काही फरक आसा गे? हॅलो, फरक आसा गे? ना जेजूचें बॅप्टिजम कितें जेजून काण गेल्लें, जेजूचें कितें प्रणाळिके आसा तें हांवें बॅप्टिजम काण गेलां आनी हे उतार म्हजे थंय आनी तुजे थंय जारी जायचे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कितें जेजू कडेन सकत आसली तितू सकत बॅप्टिजमा मारिफात म्हाका आनी तुका मेळ्ळ्या. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तर आमी देवाचें उतर परगट करूंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. कोण्याक जेजू काल्याक म्हणटा दुर्बळ्यांक म्हूण सांगता कित्याक ग्रेस्त मस्तू ग्रेस्त देवाचें उतर काण घेनात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पूण देवाचें उतर काण घेता कोण? दुर्बळ मनीस, कश्टांत आसलेलो, पिडेशिडेंत आसलेलो, निरासपणांत आसलेलो, सुलवणेंत आसलो तो देवाचें उतर काण घेता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कित्याक ताका त्या देवाच्या उतराद्वारे सुटका जावन काण घेजे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आमच्या उजव्यात परत उबारया. देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा. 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 दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट ताणे म्हाका अभिषेक केला. ताणें म्हाका अभिषेक केला. ताणे म्हाका अभिषेक केला. ताणें म्हाका अभिषेक केला. कोड्यांक दिश्ट, कुरड्यांक दिश्ट, जनसतले सवकासाय बसावंक आनी सर्वेस्पोर देवान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला. हालेलुया, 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 हालेलुया. तर जेजून केल्ली हर एक कामां हांवें आनी तुवें करियेत. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देखून एकामेका इल्लेशें पळोवन सांगया जेजून केल्ली कामां हांवें आनी तुवें करियेत म्हूण सांगा पळया. हां, सांगा सांगा सांगा. जेजून केल्ली हर एक कामां हांवें आनी तुवें करियेत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. तर आज तावन ती कामां करीचे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून आमी देवा गारिकां दिवया ही बसावणी आज आमकां देवान दिल्या पांत्यार. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आमी कोणी मनशा रुपांत आसाव पूण आमचे थंय देवपण आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कित्याक देवान मनशाक रचतना ताच्यात सारकें आसलो आनी ताच्यात स्वरुपायसो रचलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. तर आमी सगळीं देवा बरीत कित्याक ताच्यात सारक्याची ताच्यात स्वरुपायाची. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी एक कडेन देवाचें उतार सांगता ताका असलीत सकत देवान म्हाका आनी तुका दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ताका असलीत सकत देवाक कसली सकत आसा ताच्या की वरती ती सकत देवान म्हाका आनी तुका दिल्या. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 12 सांगता. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 12 जो एवांजेल 14-12 वाक्य. जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता तो हांव करता ती कामां करतलो आनी ताच्या की वरती कामां करतलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सगळ्यात आमी सांगया हांव हांव जेजूचेर जेजूचेर विश्वास दवरता विश्वास दवरता. आनी जेजून आनी जेजून संवसारांत आसतना आसतना केल्लेली केल्लेली हर एक कामां हर एक कामां म्हज्यान करूंक जाता. म्हज्यान करूंक जाता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून देवाक एक वर्त दोनी हात उबार तुमकां जाता तितले वेगळी आनी बरें करून देवाची स्तुती करया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. शंकर बाबा बरकल बरदगशा शंकर बरकर बलरकल जीसस. May the mighty God anoint us with your fire, Lord. Jesus, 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 Jesus. Holy Spirit of God, move upon them, Lord. शंकर बाबा बरक बाबा शंकर बाबा बरकल बरदगशा शंकर बरकर बलरकल बरदग शंकर बरकर बलरकल Jesus. With the mighty anointing flow upon them, Lord. The mighty power of God will come upon them, Lord Jesus. Hallelujah. You are all created as you are, Lord Jesus. You are created as Lord Jesus, as your image, Lord Jesus. I am with your image, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Glory, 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 glory. तालियां पेटून सकट बरी कर. इल्लेशे हात पाय हलोवन
तुमची पिडा आशिल्ल्या सगळी गूण जाता पळया. एक एकल्याची कितें तुमच्या हातापांय हाडाची प्रॉब्लेम आसात सगळे ह्या गीताद्वारे तुम्ही बरेंक स्तुती करता जाल्यार हर एक संगती देव तुमच्या बऱ्याक पडचें करता. रोमन्स चॅप्टर 8:28 सांगता हर एक संगती हांव तुमच्या बऱ्याक पडचें करतलो. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನೇ ಪಾತ್ರ ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನೇ ಪಾತ್ರ ದೇವ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಒಂದೊಂದು ದಿನವು ನನ್ನ ನೀನೇ ನಡೆಸಿದೆ, ಆಮೆನ್. ಸದಾ ನನ್ನ ಸುಖವನ್ನೇ ನೀ ಬಯಸಿದೆ. ಒಂದೊಂದು ದಿನವು ನನ್ನ ನೀನೇ ನಡೆಸಿದೆ, ಸದಾ ನನ್ನ ಸುಖವನ್ನೇ ನೀ ಬಯಸಿದೆ. ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. Let your fire flow, Lord Jesus. Lord Jesus, touch them, heal them, and set them free, Lord Jesus. ರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಅಳುವಾಗ ನೀ ನನ್ನ ನೋಡಿದೆ, ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸಿ ನನಗೆ ಧೈರ್ಯ ನೀಡಿದೆ. ರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಅಳುವಾಗ ನೀ ನನ್ನ ನೋಡಿದೆ, ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸಿ ನನಗೆ ಧೈರ್ಯ ನೀಡುವೆ. ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. अगर समजले हर एकल्याचे तुझी दिश्त गरजेचं, हर एकल्यांक तुझ्या पवित्र आत्म्यात भर जेजू या वेळा. तांचे ते असलेले कुडीत असले हर एक पिढा जेजू तुझ्या नावानं आम्ही सगळी ब्रेक करता, बाईंड करता, ती सगळी तुटून पडून दी जेजू. कोण पुरा ऑनलाईन हे नाईट विजील पळयता जेजू, तांच्या जिवितांत अजापणे अद्भुत या रथच्या वेळार घडोवन दित. वायटेचे सगळे शक्ती समयाचे तुटून उडोवन दी. कित्याक तुजो पवित्र आत्मा आमचे थंय आसा, आमचे थंय जियेता, आमचे भितर आसा, आमकां भलायकी दिता. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां तूं सक्तेन भरताय आनी तुज्या सक्तेन आमकां भरून आमकां भलायकी दिताय. जेजू आशीर्वादीत कर म्हणून मागता ह्या वेळार. ಆತ್ಮಹತ್ಯೆ ಚಿಂತೆಯಿಂದ ನನ್ನ ಬಿಡಿಸಿದೆ, ನನ್ನಲ್ಲಿದ್ದ ಹೇಳಿತನವ ತೆಗೆದು ಹಾಕಿದೆ. ಆತ್ಮಹತ್ಯೆ ಚಿಂತೆಯಿಂದ ನನ್ನ ಬಿಡಿಸಿದೆ, ನನ್ನಲ್ಲಿದ್ದ ಹೇಳಿತನವ ತೆಗೆದು ಹಾಕಿದೆ. ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ. ಕಾಲ
ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದ್ದೇನೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದ್ದೇನೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನೆ ಪಾತ್ರ ದೇವ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನೆ ಪಾತ್ರ ದೇವ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 May the mighty God anoint us with your fire, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We lift up your name, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise the Lord. Glory, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah. गट्ट थाली पेटून द्यावा का मेहर घ्या देऊया. थँक्यू. देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदीत असलें सुडका कोड्यांक दिश्ट धनसतलें सवकसाय बसोंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस प्रसारूंक ताणें म्हाका धाडला. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. एक उतर तुमच्या जिवितांत प्रॅक्टीस करा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. नियाळ करा, रिपीट करा. तुमकां दुसरी ती एक सकत देव तुमकां दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे तुम्ही क्लेम करून मागता जाल्यार तुम्ही आनी मुखार कोणाचेरच डिपेंड जावन जियेचे म्हणना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तुमकां खंयच्याच जिवितांत वयसाची तुमकां खंयच्याच गरज पडची ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the प्रेज द Lord. लॉर्ड. Praise the Lord. कित्याक सर्वेस्पर देव तुमकां गूण करता, आपोरता, सुटका दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. नाईट विजिलांत तुम्ही एक करसूसो वेळ आसा पळय, तो देवा मुखार मोलादीक जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आजचें तुमकां रिवड दीन आसतना देव तुमकां फाटीं धाडिना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. एकच एकल्याक तुमकां खाली हातांनी देव धाडचो ना. ही गेट उतरून तुमी कितेंच मेळनासतना फाटीं येशना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. मी पळयलां सादारण आमच्या जिवितांत, म्हज्या जिवितांत 25 वर्सांनी सादारण एक 450 नाईट विजलां आमी कंडक्ट केल्या. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. एक मनीस खाली हातांनी गेल्लो हांवें पळोवना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तर तुमी कशे हेचे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. तो तुमचो भावार्थ जायचे. हांव खाली हातांनी बिलकूल वेसन सोम्या तुजे तावन हर एक जोन कान घेवन हांव येतलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कोणगी एक हांगा मस्त मागते आसा. एक मनशाक कोणागी ब्रेन ट्युमर्स जाल्ले आसा. ल्हान जाता मात्र आतां ल्हान आसात मस्त. म्हाका एक पळय एक लायन मिनिचर घाल्ले बरी हांगा तावन हांगा ट्युमर्स देव दाखयते आसा. पूण हांगा कोणगी मागतात असले हाका पिडेस्ताक ल्हान आतां जस्ट स्टार्टींग पिरियड मात्र देव कितेंत सर्जरी नासतना गूण करता का सुटका दिता. थँक्यू.
प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमचं टाळी मात्र देवाक उणेव जाल्या जायते. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आणि एक कोणगे हांगा आसा एक बुजाचो दूख आसा सादारण एक 5 वर्सां जावन दूख आसा 5 वर्सां जावन ड्राय शोल्डर गी या बोन प्रॉब्लेम गी अशें एक 5 वर्सां जावन कोणी आसात गे हांगा बुजाची दूख. जेजू ह्या वेळार गूण करते आसा तुमकां आपडते आसा सुटका दिते आसा तुमकां प्रत्येक जावन डॉक्टरांनी तें इंजेक्शन दिवंक सांगलां गे. प्रेज द लॉर्ड सांगलां न्ही जेजू कॅन्सल करता ह्या वेळार आनी इंजेक्शनान तुमकां येता. गॉड इज गोइंग टू हील यू. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बावरतान पातये बाय तुम्ही त्या गांजाना तुम्ही हात वयर बावरतान पातये या यात घडये जेजू तुमकां आपडता आनी गूण करता. तांचे खातीर दोनी हात उबारून आमी तांचे खातीर मागया ह्या वेळार. हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. आनी कोण घ्या मागता काजर जावन 5 वर्सां जावन आतां 6वें वर्स स्टार्ट जाला पूण भुरगेचे देणे ना असले कोण घ्या हांगा एक मागते आसा. जावंक पुरो तुमच्या कुटुंबांत कोणी हांगा आसा जाल्यार तुमी मागता जाल्यार जेजू हे वर्साच्या एंडा भितर ताका प्रेग्नन्सी दिता जेजू आशिर्वाद करता ह्या वेळार. थँक्यू जेजू. कोणी आसात गे हांगा मागतेली भुरग्या खातीर हांगा आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. करेक्ट जाली 5 वर्सां कंप्लीट जावन 6th इयर स्टार्ट जालां काजार जावन. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देखून तुमी खंयच्याय टेस्टाक वचनाकात कितेंय दुसऱ्या टायपार तुमी प्रेग्नन्सीक ट्राय करनाकात म्हूण तांकां सांगा देव तांकां ब्लेस करते आसा एक भुरग्याचे देणे ब्लेस करते आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देवाच्या समकार आमी आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमकां आतां एक व्हडलो एक राय तुमचे मदें आसा म्हूण चिंतया तुमकां जाय जाल्यार इसारूंक सांगता तुमी इसारलें तो दिता की दिना. दिता. धनियासो धनी देवाचो देव वर्तो देव भयंकर देव पक्षपात करिना लॉस बिलकुल घेना. द्वितीय पुस्तक 10:17 वाक्य सांगता तसलो देव आमच्या मध्ये असताना तुम्ही मागले सगळे आज दिता कंप्लीट A to Z तुमकां मेळटा आज मगच्या भावा आनी भयणी. दॅट इज द प्रॉमिस ऑफ गॉड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the ही Lord. जावन आसा बसावणी देवाची. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कितेंच टेन्शन करनाकात कितेंच मागोंक वचनाकात तुमी जस्ट तुमी देवाची स्तुती करा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हाका कितें गरज असल्यार हांव बिलकुल मागना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise the Lord. Lord. हांवें जास्त बसून देवाची स्तुती करची अर्गानुच्या देवाक कितें 1 घंटो की 2 घंटे एक एपडी गेल्ले ते आमकां कळना खंय फ्री आसला. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. पूण स्तुती आखेर जावन दुसऱ्या दिसा म्हणटाना कितें हांवें मागलें तें म्हज्या घरा बागलार आसता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Praise the Lord. Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून आमी काले करता देवाची स्तुती करना मागण्यांत करता ना मागणें बंद करा देवाची स्तुती करा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कित्याक स्तुतेंत तुमकां शांती मेळटा मोतीक समाधान मेळटा. तुमचे कितें तुजी मागणी आसात पळय ती सगळें देवाक कळीत आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the आतां Lord. तुमी कालें पुरा मागोंक आयल्यात तुमची मागणी पुरा देवाक कळीत ना न्ही जेजू कळीत ना न्ही असात. हॅलो कळीत ना न्ही कळीत असात. असात. तर काले मागचे न्ही देवाची स्तुती करा मेळ्ळा तुमकां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सर्वेस्पर देव तुमकां अशें दितो लागी हालोवन दोलोवन बरोवन वमतोच्या मापान हांव तुमच्या लेसांनी भरतलो म्हणटा देव. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून आमी देवाची स्तुती करया देवाक आमी अर्घां दिवया. प्रेज द लॉर्ड. Praise Praise the the Lord. Lord. हालेलुया. Hallelujah. बरें आनी एक गीत आमी गावया कित्याक म्हळ्यार आमी हर एकल्यांक आज तुज्या बगले नासल्या पळय
तुवें सरकार व्हरूंक जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आतांत व्हरनाकात तुमी वचनाकात पूण तुमच्या जिवितांत तांकां सरकार तुमी पळयल्लें जायचें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. देखून आमी कशें म्हणी आतां मस्त जाणां वचूंक तयार नात तांकां कशें म्हणी आमी धक्को मारून तरी घालीचें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून केदाळाय सांगनाकात तूं वयर मात्र मेळनाका म्हण सांगनाकात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. वयर आमी सगळ्यांनी मेळाचे प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. जिंकोन पळय आलंगार आज नायट विजिलाक आयल्यांत जिंकोन पळय ऑनलायनीर पळयतात ती सगळी एक दीस सर्गींच्या राजांत सांगाता बापाच्या मुखार स्तुती करची आमकां पळोवंक जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून आमी एक बरें गीत गावया बरें एक हिंदी गीत आसा बरें एक एक्शन गीत आमी गावया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. पहले बेटो स्वर्ग की ओर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ स्वर्ग की ओर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ स्वर्ग की ओर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ स्वर्ग की ओर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ प्रेज द लॉर्ड आगे से ना धक्का मारा पयलींच्यो गाडयो आहात पळय त्यो एक एक पाटी बॅटरी फेल जाता प्रेज द लॉर्ड Praise ताका the पयले Lord. मुकल्यान इल्लेशे धक्को मारून गेर घालून पाटी लोटून मुखार लोटल्यार ती स्टार्ट जावन चलता प्रेज द लॉर्ड Praise the संत Lord. सरकार जागळता नाही आमी दुसऱ्यांक व्हरून वचचे प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून पळय एक आगे से एक धक्का आणि पीछे से एक धक्का प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आगे से एक धक्का पीछे से एक ताजी गाडी स्टार्ट जायचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून मुखार कोणाक असल्यांक हात लायनाकात खाली ऍक्शन मात केल्या पुरो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. ओके ब्रदर ओके कमा स्वर्ग की ओर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ स्वर्ग की ओर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ स्वर्ग की ओर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ स्वर्ग की ओर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ आगे से धक्का पीछे से आगे से पीछे से आओ आओ तुम भी आओ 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 तुम भी आओ ताली बजा कर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ ताली बजा कर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ ताली बजा कर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ ताली बजा कर जा रहे हैं हम आओ आओ तुम भी आओ आगे से धक्का पीछे से आगे से धक्का पीछे से धक्का आओ आओ तुम भी आओ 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 तुम भी आओ ढोलक बजा कर जा रहे हैं हम आओ
बजा कर जा रहे हैं हम, आओ आओ तुम भी आओ, ढोलक बजा कर जा रहे हैं हम, आओ आओ तुम भी आओ, ढोलक बजा कर जा रहे हैं, आओ आओ तुम भी आओ। आगे से पीछे से, आगे से पीछे से, आओ आओ तुम भी आओ, आओ आओ तुम भी आओ। बांसुरी बजा कर जा रहे हैं हम, आओ आओ तुम भी आओ, बांसुरी बजा कर हम जा रहे हैं, आओ आओ तुम भी आओ, बांसुरी बजा कर हम जा रहे हैं, आओ आओ तुम भी आओ, बांसुरी बजा कर हम जा रहे हैं, आओ आओ तुम भी आओ। आगे से एक, पीछे से, आगे से पीछे से, आओ आओ तुम भी आओ, आओ आओ तुम भी आओ। गिटार बजा कर हम जा रहे हैं, आओ आओ तुम भी आओ, गिटार बजा कर हम जा रहे हैं, आओ आओ तुम भी आओ, गिटार बजा कर हम जा रहे हैं, आओ आओ तुम भी आओ, गिटार बजा कर हम जा रहे हैं, आओ आओ तुम भी आओ। आगे से पीछे से, आगे से पीछे से, आओ आओ तुम भी आओ, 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 आओ आओ तुम भी आओ। Lord, Praise the Lord. praise the Lord, Praise the Lord. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. praise the Lord। Praise the Lord. जोर से ताली बजा के बोलो यीशु मसीह की, जय। जोर से बोलो यीशु मसीह की, जय। जोर से बोलो यीशु मसीह की, जय। हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया। Hallelujah. 40 मिनटां जाली तुम्ही उबे राहून आता बसया, प्रेज द लॉर्ड। Praise the Lord. थोडी सांगना जाल्यार पहिल्यांत बसल्यान असोन, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया। Hallelujah. इतल्यांक मात्र आमी जाणा जायचे कोणाक बळे सर्गींच्या राजाक वसोंक आसा थंय कोणाक बसोंक ना, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया। Hallelujah. एकत्र तुम्ही दिंबेर पडायचे नाजाल्यार उबे रावचे आणि देवाची स्तुती करीचे 24/7, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हाचे विशयान उगडापणाच्या ग्रंथांत सारकें सांगला सर्गींच्या राजांत कितें बरें जाता की म्हणून, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. देखून आमी सर्गींच्या राजाच्या वाटेन देखून आमी सर्गींच्या राजाच्या वाटेर आसा, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. देखून सगळ्यांक आमी आपुणोर निया, प्रेज द लॉर्ड। Praise the Lord. पण आतां सद्याक नाका, नायट विजील जावं दी पळया मागीर, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया। Hallelujah. देखून आयची टॉपिक हांवें कित्याक प्रेज द लॉर्ड स्टार्ट केलें म्हळ्यार आयची टॉपिक म्हाका दिल्ली टॉपिक स्तुती मारिफात मात्र देव आमकां आयकता, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया। Hallelujah. देखून पळय खंयचीय एक रेतीर जाताना खंयचीय मागणें जाताना पयलें प्रेज द लॉर्डशीप आसता, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्डशीप जाल्या उपरांतच मागणी आसता, वर्ड ऑफ गॉड आसता, प्रेज द लॉर्ड, Praise Praise the the Lord. Lord. प्रेज द लॉर्डशीप म्हळ्यार तुमी कोण पळया
शेतांत काम केल्ले आसात, गाद्यांनी काम केल्यात, पयलें बरें करून कसल्यार मात्र बी वंपयेत. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कशी नासतना बी वंपूंक जाय. प्रेज वर्शीप म्हळ्यार आमचें काळीज इल्लेशें कसचें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the आनी त्या Lord. काळजांत घाल्लें बी मात्र थंय रावता आनी वाडटा, किर्लता, वाडटा, फळ दिता 30 वांटे, 60 वांटे आनी 100 वांटे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून आज देवाचें उतर थोडे आमी वाचया. इतिहासाचें पयलें पुस्तक 1 Chronicles chapter 16 verses 23 to 31 मज सर. पळया, स्तुती म्हळ्यार कितें हाचे विशयांत सगळे विवर दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुम्ही घरांत मागणें करतात गे, वय स्तुती करतात गे. वय कोण 4 जाणां मात जाप दितात. आमी काय ना गेले, आनंद बापाक काडले, आमोरी सुरू केली, तेर सुरू केले, मागीर काले एक इल्लेशे वासा वाचले, ताचे खंय स्वर तें आसल्यार नियाळ सांगलो, मागणें एंड जालें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमची स्टाईल पयलें बदलिया, मागण्याची स्टाईल बदलिया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमच्या घरांत तुमी आल्तार दवरतात न्ही गे, वय. आल्तार आसा न्ही, आसा. ताका तुमी इतले बरो मान करतात न्ही, वय. थंय देव वस्ती करता म्हणणे. वय. देव केदाळा त्या घरांत आराधन करता, त्या दाळा मात्र वस्ती करता. ज्या घरांत स्तुती करता त्या घरांत मात्र वस्ती करता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. कित्याक देवाचे सिंहासन तुजी स्तुती जावन आसा. किर्तनाचो ग्रंथ 22 अध्याय 3 वाक्यान सांगता, Psalm chapter 22 verse 3 सांगता, इस्रायल पर्जन करच्या स्तुती सिंहासनाचेर हांव वस्ती करता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देखून देवाक आपले सर्गींच्या राजातान संवसाराक हाडूंक, तुमच्या घरांत हाडूंक एकच हातेर पयिल्लें स्तुती. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. तर आज तावन तुमचे मागणें बदलिया, पयिल्लें एक आराधन गीत गाया बरें करून. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. दुसरें एक बरें एक स्तुती गीत गाया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तिसरें एक पवित्र आत्म्याचें गीत गाया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the तर Lord. बापाक, पुताक, पवित्र आत्म्याक जालें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. दुसरें मागीर आमोरी करा, तेर्स करा, कालय मागणें करा. ते जाल्यार तुमचे मागणें आयकूंक कसलीच अडकळ आसची ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमच्या घरांनी मस्त जाणां तुमी भुरग्यांक ऑर्गन शिकयतात, गिटार शिकयतात, ते खंयच्याक उपयोग पडचे, तुमच्या घरांत पयले उपयोग जायचे. प्रेज द लॉर्ड. Praise त्या the Lord. भुरग्यांक बसया, आज एक प्रेज जनरेशन करया, एक कंतारांक ट्रेन करा, तांकां ट्रेन करून बरें करून एक प्रेज जनरेशन लीड करा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तुमची भुरगीं काली इगर्जेन कॉयरान मात्र वाजयल्यार पावना, तुमचें घर पयलें जायचें. देवान वस्ती करचें पयलें घर तुमचें जावन आसा. ताचे उपरांत तुमी इगर्जेंत आयल्यार देव इगर्जेंत वस्ती करता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. जर तुमी कोणी इगर्जेक येना जाल्यार हांगा दोळ्यान वस्ती करून कालें फायदो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the देखून Lord. केदाळा तुमी देवाच्या मंदिराक येतात, तुमचे सांगता देव देवाच्या मंदिराक येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमचें हजरपण नासतना, तुमचें प्रेझन्स नासतना देवाचें प्रेझन्स ना. कित्याक हांव आनी तूं हरी एकली देवाच्या सारक्याची आनी स्वरुपाची. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आज देवाचें उतर वाचया. इतिहासाचें पयलें पुस्तक 1 Chronicles chapter 16 verses 23 to 31. पृथ्वीच्या निवास्यानो सर्वेस्पराक गीत गया. पृथ्वेच्या निवाशानो सर्वेस्पराक गीत गया. आमी पृथ्वेचे निवासी गे, आतां आमी पृथ्वेर आसात गे. तर देव आमकां सांगता पृथ्वेच्या निवाशानो सर्वेस्पराक गीत गया, गीत गया. ताचे सोडवण्याची खबर दिसान दीस गाजया. ताची सोडवण्याची खबर दिसान दीस परगट करा. सांगा, भायर कळया, तुमच्या कुटुंबांनी कळया, तुमच्या वाड्यान, तुमच्या पिरगेजेंत कळया देव कसो गी म्हणून. मुखार ताची महिमा राष्ट्रामध्ये प्रगट करा. ताची महिमा राष्ट्रामध्ये परगट करा. सगळ्या पर्सामध्ये ताची असर्या वर्णिया. सगळ्या पर्जामध्ये ताची असर्या वर्णिया. वर्णिया, वर्णिया. मस्त कडेन आमी मागण्याक येता, हिलिंगान घेता, हिलिंग जोडटा आमी, देवाची काकळटांनी करपा मेळटा, पूण वगेत रावता आमी, साक्ष दिना. दॅट इज द बिगेस्ट मिस्टेक आमचे. प्रेज द लॉर्ड. तुमकां कितेंशे ल्हानशे उपकार जाल्यार ते येवन सांगा, ते थँक्स गिवींग दिया देवाक, एक साक्ष दिया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. ते दळा ते हिलिंग परमानंट उरता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. नांतर इल्ले तेंपानी ते
हिलिंग जाल्लें प्रत्येक ते प्रॉब्लेम येवंक साथ आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the देखून आमी देवाच्या उतर जेजू सांगता वसा प्रेज द लॉर्ड Praise the आनी Lord. देवान तुमकां कितें केलां म्हण तें हेरांक सांगा सांगा वगीत बसचें न्हय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून मुखार सांगता पळया तें उतर कित्याक सरेस्पोर व्हरतो कित्याक सर्वेस्पर व्हरतो ओर्तो जावन आसा सर्वेस्पर आमी चिंतले बरी सर्वेस्पर ना प्रेज द लॉर्ड आमी काले गेल्यार सर्वेस्पराक आमकां जाय जाल्ले बरी करून कान गेला तशें ना तो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. देखून संगती आमी समजून काणगेच्या मोगाच्या भावा आनी भयणी इतिहासा पयल्या पुस्तकान ओके हे मुखार वाचया आमी व्हड स्तुती ताका पावो ओड स्तुती ताका फावो इल्लीशी न्हय ओड स्तुती ताका फावो सगळ्या देवा प्रास भयंकर देव तो सगळ्या देवा प्रास भयंकर देव सगळ्या तो. देवा प्रास हां तो देव भयंकर म्हळ्यार दुसरे देव ताचे मुखार रावोंकूच साधना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पळया पोरनेसोले कडेन तुमी वाचतात जेन्ना देवाची दमपेट म्हळ्यार तातूं मान नासले 10 उपादेश आसले आनी मैजेची ती कितें बेतकाटी आसली त्या दमपेटे मुखार दाबोवन देवाची मुर्ती दवरतात प्रेज द लॉर्ड वाचलां गे तुमी बायबलांत आसा जायते पोरनेसोल्ल्यान प्रेज द लॉर्ड म्हळ्यार मस्त जाण आज काल्यांक क्रिस्तांवांक पळय हिलींग जाय डेलिव्हरन्स जाय आनी कालें बरें जाय पूण बायबल वाचूंक नाका प्रेज द लॉर्ड जंय कोण बायबल वाचिना ताका देवाची वळख ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी दाबोवन म्हणले ते देव तांचे देव ताचे मुखार दवरले बरें दुसरे दिसा सकाळी येताना ताची गोमटी एक कडेन तो एक कडेन आसा कोणें तो कापडू ना देवा मुखार दवरले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कोणेंत आपड नासतना ते सगळे कुडके जावन पडले प्रेज द लॉर्ड तशें म्हणटना आमच्या देवा मुखार खंयचेय देव रावोंक शकनात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. आमच्या देवा मुखार खंयचो सैतान रावोंक शकना खंयची माट मंत्रां पितीसपणां रावोंक शकना खंयचेच मेल्ले आत्मे तुमच्या लागीं येवंक शकना कित्याक तुमच्या घरांत देवाची महिमा वस्ती करीचे प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया देवाची महिमा केदाळ वस्ती करता म्हळ्यार देवाक तुमी घरांत स्तुती केल्ल्या मात्र प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पोरणे सल्ल्यांत एक तंब आसा मैजेन बांदलो तंब आनी त्या तंबा भितर सगळे एक दमपेट दवरतात आनी एक दीस मैजे भितर पळयता आसतना देवाचें उतर सांगता मैजेवर देवाची महिमा रावलेली देखली लोकांक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मैजेचे भितर येताना सगळे तंबा भितर देवाची महिमा ताणें देखली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी देवाचें उतर सांगता मैजेक तंबा भितर वचोंक जालें ना कित्याक भायरी देवाची महिमा भितरी देवाची महिमा तंबा वयरी देवाची महिमा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेन्ना तुमी एका निसा देवाक तुमी स्तुती करतात ते दळा तुमचे वयर देवाची महिमा वस्ती करता तुमच्या घरांत वस्ती करता तुमच्या घराच्या पाक्यार वस्ती करता एक कोटी सका तुमच्या भोंवतणी सयत येवंक शकची ना ती देवाची महिमा जावन आसा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तुमकां संतोश जावना देखून तालयो पेटिना हांव जाल्यार बोबो घालून ताटयो पेट्टालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पळया मगच्या बाबा आनी भयणी जेन्ना तूं देवाची स्तुती करताय देवाचे आशिर्वाद तुका मेळटा तुज्या घरांत शांती मेळटा समाधान मेळटा तुज्या घरांत असले वायटाचे सत्य सगळ्यो पळापळ घेतात कित्याक तूं देवाची महिमा तुजेर लोकांक पळोवंक मेळटा तुजे भितर ती पळोवंक मेळटा तुज्या भायल्यान ती पळोवंक मेळटा तुजे वयर रावलेली पळोवंक मेळटा तुज्या घरा भितर रावलेली पळोवंक मेळटा घराच्या पाक्यार रावलेली पळोवंक मेळटा देवाची महिमा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हे गुड न्यूज तुमकां गुड न्यूज घट्ट तालयो पेटून देवा गारगा दिवया स्तुती प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आमकां कितें करता म्हळ्यार सैतान येवन आमच्या जिवितांत पुरा नाका जाल्लें पुरा घालून देवाची स्तुती करनासतना रावयता कित्याक ताका गोत आसा देवाची स्तुती केल्यार तूं देवा बरी जाताय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून तुका स्तुती करूंक सडिना आज बंदरे सगळे तुटून पडचे तुमच्यो आज तावन तुमच्या घरांनी हर एकल्यानी देवाक स्तुती जायचे देवाक महिमा जायचे ते दाळ ती महिमा तुमच्या घरांत रावता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. ते मुखार आमी वाचया राष्ट्रांचे देव कांयच नाही
राष्ट्रांचे ते देव काहीच नाही. काहीच नाही. राष्ट्राचे त्यांच्या ज्या राष्ट्रांत त्यांच्या ज्या देव आहेत ते पण आमच्या देवामार्ग काहीच नाही. सर्वेस्परान रचलो सर्ग सर्वेस्पर देवान रचलो सर्ग. तेज आणि वैभव ताचे समोर त्याच्या पदवी आणि संतोष ताच्या पवित्र स्थानांत. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 पळया पृथ्वेच्या निवासानं त्याच्या मुखार थरथरा. 30 वाक्य पळया. पृथ्वेच्या निवासानं त्याच्या मुखार थरथरा. संसार ताणे थीर केला तो हालना. प्रेज लॉर्ड. Praise the तूं त्याच्या जिवितांत आयलाय जाल्यार देवाच्या जिवितांत तूं मेतेर जालाय जाल्यार त्याच्या जिवितांत तूं आयला जाल्यार तुजें कुटुंब बिलकुल हालना कित्याक तें थीर रावता. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आज तुझ्या कुटुंबाक खंयचें बंद पासूंक तयार आसचें ना कित्याक ते तुजे देवाची महिमा तुझ्या घरांत आसतली. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. वर्सेस 31 सांगता सर्ग संतोषू पृथ्वी उल्हासू राष्ट्रामध्ये सांगा सर्वेस्पर राजा म्हज्या घरा आयला. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. एक पयले कंतार आसलें न्ही, एक कोंकणी कंतार आसलें बरें. सर्वेस्पर देव म्हज्या घरांत आयला. प्रेज लॉर्ड. Praise the हालेलुया. Lord. ते Hallelujah. कंतार मात सिंगाताल भितर मात नातुरलो आसतलो. आसता ते कंतार जारी जाय आमच्या जिविना. तो आमच्या भितरी आसा जे आमच्या भायरी आसा जे आमच्या घरांत आसा जे आमच्या कुटुंबांत आसा जे आमच्या घराच्या पाक्या वयर ताची महिमा घासायची. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. इतलें तुमी करशात जाल्यार तुमची जिवितांत बदलावण येतली. तुमी वैजा फाटल्यान धांवचें म्हणना. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. सकाळी ब्रेकफास्ट जाल्ल्या उपरांत इतल्यो गुळयो खाणगेचे म्हणना. सगळें देव आमकां पेकवणी दिता, गुण करता, सुटका दिता. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पळया मगच्या दानियेलाचें प्रवादी पुस्तक, दानियेलाचें पुस्तक 2रो अध्याय ते आमकां सांगता. डॅनियल chapter 2 verse 20. chapter 2 दानियेलान verse म्हळें देवाचें नांव दानियेलान सदैव म्हळें देवाचें नांव जावं. सदैव जावं. देवाचें नांव सदैव जावं. ससनाच्या ससना. ससनाच्या ससनाक ताचें नांव सदैव जावं. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. कित्याक जाणवाय आणि जानवाय पदवी आनी ताची. पदवी आमकां मेळची जानवाय आमकां मेळची पदवी ती ताचे जावन आसा. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेजून आमकां सांगला, जेजून आमकां सांगला वसा पिडेस्तांक गूण करा, देंवसार धांवडाया आनी पुक्याक तुमकां दिलां पुक्याक तुमी कोडकारांक गूण करा. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आमींत पयले गूण जायचे मागीर न्ही हेरांक गूण करचे आमी. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. जर आमकांत गूण जावना, आमकांत तो भावार्थ ना, तर दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी मागल्यार बरें जाता गे? ना न्ही, सादत ना तें, सादत ना. पयलीं हांवें बरें जायचें. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. म्हजें कुटुंब बरें जायचें. हांव म्हजी बायल म्हजी भुरगीं सारकीं आसल्यार मात्र तुमच्या कुटुंबांत येवन हांवें कांय तुमकां एडवायस दिवयेत, बरें कांय सांगयेत. प्रेज द लॉर्ड. Praise the जर Lord. आमी ते एकामेका झगडटा, आमचे तर भुरगीं आमच्या कडेन कॉन्टॅक्टार ना जाल्यार तुमच्या कुटुंब हांवें सारकें करचें कशें? तें फटकीर पडनाय. हॅलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the ते Lord. फटकीर पडनाय. पहिले कोणी तुम्ही कावन्सिलिंगाक कोणाक येत आसतना या कोणाय कडेन मागोवंक येता आसतना तुम्ही पळया तो मनीस कसो आसा, ताच्या बायले कडेन ताच्या भुरग्या कडेन तो सारको आसा गे, ती एका स्त्रिये कडेन येताना ती खंयच्या मनीस सारकी आसा गे, खंयचेय कोणाय की पळया ताचे थंय पवित्र आत्म्याची फळां आसात गे, पवित्र आत्म्याची देणी हर एक लाड्यान असतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तुमचे कडेन हर एक लाड्यान पवित्र आत्म्याची देणी आसात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the पूण Lord. देणी आसलो सर्गा वचोंक साधना, पवित्र आत्म्याची फळां आसलो गॅरंटी सर्गाक येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून पवित्र आत्म्याची फळां आमी फळां घालची. मोग, संतोष, समाधान, सस्निकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासन, बळेपण, स्वधमान. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. खंय बरोवन आसा ते गलतकारांचे पत्र 5 अध्याय 22 आनी 23 वाक्या. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ती फळां आमचे ते रुता जायचे. आमच्या जिवितांत तुम्ही आणि आमी पळयल्ले एक दोगां मनशां आसात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the ती आतां Lord. संवसारांत नात. एक मदर तेरेसा आनी एक आमचो पाप साहेब जुआंव पाल दुसरो.
हांचे कडेन ती फळां पळोवंक मेळ्ळ्यांत लोकांक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देखून तांकां जिवंत आसतना ते सांतीन सांत म्हणून म्हणटाली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ताच्या मागीर आसा जावंक पुरो पूण आमच्या दोळ्यांनी अर्ली दोगां मनशां आमी पळयल्यात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मदर तेरेजाक तुमी पळयलां आसतलें न्हय, जुआं पॉल दुसऱ्याकी पळयलां आसलें न्हय, तांचे तें केदळ म्हणी एक कांय इश्यू जाल्लो खंय म्हणी पळयला गे तुमी ना, कित्याक ही पवित्र म्हणजे फळां तांचे थंय आसली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मदर तेरेजान कांय व्हडली अजाप आनी अद्भुतां करुणा जावंक पुरो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the पूण Lord. तिचे ते असले कलतेपण, तिचे ते असलो मोग, तिचे ते असलेलो पवित्रात्मा दिल्लो संतोष आमकां संतोष कोणी दिना, पवित्रात्मा मात्र आमकां संतोष दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. शांती दिता पवित्रात्मा मारिफात. देखून आमी चड आनी चड पवित्रात्मा कडेन मागोवंक शिकचे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. दानियेलाक सिंहाच्या दोलीन घाल्ले. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी थंय तावन तो कीर्तन गायता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवाचें उतर सांगता देवाच्या दुतांनी येवन सिंहाची तोंडां बांदली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. बांदली म्हणच्या की हांवें म्हाका समजोवचें अशें म्हळ्यार पळया जेन्ना दानियेलाक सकयल घालो ताका मागीर वयर सोडूंक जाय, एक ट्यूबान तांकां सकला घालचें. प्रेज द लॉर्ड. Praise मागीर the ताका Lord. वयर येवंक ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the वयर Lord. येवंक म्हळ्यार शिवानी पडच्या पयल्यान काणूच जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise आनी the Lord. दानियेला घालच्या पयले 7 दीस कांय शिवांक दिवना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the आतां Lord. दानियल थंय पडटा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. शिवानी बरें सांगलें आसतलें अळे हाका आपड नाका हो देवाचो पूत सांगला आसतलें न्ही तांणी. हॅलो चिंतला की तुमी. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. सकट शिवांक म्हळ्यार एक लिडर आसता न्ही, लिडर आसता. हरिय काका मनसाती तांकां एक लिडर आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the शिवांत Lord. एक लिडर आसा. शिवानी दुसऱ्यांक सांगलें आसतलें अळे हाका आपड नाका हो देवाचो पूत. आज तुका तशें सांगत गी तें शिव, म्हाका सांगत गी तशें. प्रेज द लॉर्ड. Praise the तर Lord. दानियेलाचो भावार्थ पळया. दानियल स्तुती करतालो दिसाक 3 पटी, सकाळीं दनपारां सांजेर तो मागणें करतालो, स्तुती करतालो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the देखून सिंहाच्या दोलीन ती कांयच करूंक जालें ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the मागीर Lord. शद्रक मेशक अबेदनेगो उज्याच्या आगट्यान घालतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आनी नेबुकदनेझर राय सदांय तापच्या की 7 वांटे चड तापयता तें उजो तितले डामार घालतात, लाळ घालतात, आनी पुरा घालतात आनी पेटयतात. ताका ओवून येयल्ले मनीस दंड मानाय सयत ते उलपून मरतात. पूण हांकां उज्यांत घाल्ल्या वेळार उज्यांत देव तांचे सांगत आसलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेन्ना नेबुकदनेझर राय पळयता ते जाल्यार इसार्थ आमी घाल्ले तेगांक चवथो एकलो देवाच्या पुता बरी दिसता. कोण तो? त्याच टायमार जेजू येवन तांकां राखला. शद्रक मेशक अबेदनेगो स्तुती केल्ल्या बरी मगाच्या भावान पयली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. जर तुम्ही ह्या संवसारांत देवाची स्तुती करता जाल्यार, देवाक अर्घ दिता जाल्यार, देवाक महिमा दिता जाल्यार खंयचो तूं उजो तुमकां उलपावंक शकचो ना. आनी तूं इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत 43 अध्यायान सांगला तूं न्हंयतल्यान पाशार जाता जाल्यार न्हंयो तुका बुडोवच्यो नात. प्रेज द लॉर्ड. तूं उज्यांतल्यान चलशी जाल्यार उजो तुका लासून सोडचो ना, कित्याक सर्वेस्पर देव हांव तुजे सांगता आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हळ्या त्या उज्याने सांगले आसतले अळे हे देवाचे तेग दूत पळयले तूं तांच्या लागीं वचनाका म्हणून. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. उज्यान भोंवतणी पेट्टालो पूण तांकां मदें सगळे उज्याचे आकटे वयर काडले. सर्वेस्पर देवान तांकां थंड वारें वळाशें केलें आनी थंय थावन देवाची स्तुती करतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. दानियेलाच्या तातूंत दानियेलाच्या बुकांत तुमी 3रो अध्यायान थंय आमकां सगळें कीर्तन वाचूंक मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. एटलिस्ट तुमकां स्तुती करूंक जायना म्हूण सांगया. असलीं कीर्तनां जेरेमाया प्रवाद्यांत, दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आनी जायतीं आमच्या बायबलांत आसात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. बरें करून तें तरी वाचून देवाक स्तुती करियेत न्हय. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देखून आज तावन पळय इल्लेशे मागण्याची बूक इल्लेशे देगेन दवरा, बायबल हातांत काण घेया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. पयलें पुरा म्हाका सुरवेर 2000 त
99 2000 पुरा म्हाका कोणी आराधनाक आपयताले आज प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हांव इतले बूक व्हरतालो पयले ते पुरा जेरोसांत वचोन गी त्या जम्मेन कोग वचोन गी पुरा आराधनाचे बूक कोणें पुरा बरयल्ले कोणें पुरा काण घेवन इतले आट्टी व्हरतालो तातूंत पुरा कागदां दवर हांवें आराधना चलोवचें आहलें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. कित्याक ते दाळा पवित्र आत्मा म्हजे थंय नातुरलो हांव म्हज्या सक्तीन करतालो ते दोळमुसर तुका बुकाची गरज आहा जेन्ना पवित्र आत्मा तुका कंट्रोल काण घेता तुका बायबली एक पुरो दुसरो खंयचेय गरज ना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. अजूनही पळया जर आतां गल्फान पुरा इतले पुरा काय जातात आतां मागण्या पयला तुमकां मागोंक गेल्यार तुमी पयल्यान रेडी करून काले म्हणे हाडटात न्ही गे हॅलो ते वाचून सांगचे न्ही गे पवित्र आत्मा तावण येताय ते प्रेज द लॉर्ड Praise the तुका वाचून सांगायची गरजच ना तुका पवित्र आत्मा तुजे थंय आसा जाल्यार थंय दोळमुसर तुमकां गरज आसा जितना पवित्र आत्मा तुजेर कंट्रोल काण घेता पवित्र आत्मा तुजे तावन उलयता ते जाल्यार बायबली एक मात्र पुरो दुसरें कांय गरज ना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. जेजून सांगलेली उतरां मतीन दवरा कशें आनी कितें तुमकां मागोवंक कळनातलें बरं म्हजो सर्गीचो बाप आपल्या पवित्र आत्म्याक तुमचे थंय धाडटलो आनी तो पवित्र आत्मा आस्कार सुस्कारांनी बापा लागीं विनंती करतलो खंयचेय बूक रेफर करून खंय बायबलान सांगो ना बायबल मात रेफर करा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. पूण त्या मट्टाक येता म्हणसर तुमी बूक यूज करा प्रेज द लॉर्ड Praise the हांव बूक यूज करूनच मुखार आयिल्लो प्रेज द लॉर्ड Praise the आज Lord. म्हजें तें बायबल सोडल्यार दुसरो खंयचोच बूक हांव रेफर करना कित्याक सगळें जाय जाल्ल्यान तातूंत वाचा बरें करून वाचा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून स्तुती करतना पळया देवाचें उतर देखून आमच्या जिवितांत मुखार आमी वाचून पळया देवाचें उतर द्वितीय नियम पुस्तक 10 अध्याय 20 आनी 1 वाक्य तोच तुझे स्तुती गीत तोच तुजो देव तोच तुजो देव ताणे तुझे पसत ओढ आणि भयंकर कृत्य केल्यान हां ताणें तुजे बसत पळय ओढ आणि भयंकर कृत्य केल्यान केल्यान तोच तुजे स्तुती गीत देव तो तुजे स्तुती गीत जेजू तो तुजे स्तुती गीत पवित्र आत्मा तो तुजे स्तुती गीत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया आणि पवित्र आत्मा तुजे स्तुती गीत जाता आसतना मुखार सांगता देवाचें उतर तुजो देव तोच तुजो देव ताणें तुजे पासत ओढ आनी भयंकर कृत्यां केल्यान आनी तुवें ती तुज्याच दोळ्यांनी पळयल्याय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. मस्त अजापाने अद्भुतान जाताना तुमी दोळ्यांनी पळोवना गे हॅलो पॅरलायज जाल्ले हातपांय बोळ नातले बेड्डार हाडले ॲम्ब्युलन्सार पुरो आहले उठोन येवचे पळोवना गे टीव्हीर पळोवना गे हॅलो पळोवन रावतात गी तुमी बरें जातात पळोवच्यात आनी करच्यान मस्त फरक आहा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आमकां आज कितें म्हळ्यार थोडे आमी मागण्याक त्या टेलिव्हिजनाक एडिक्ट जाल्ले आसा आमी प्रेज द लॉर्ड Praise the मस्त Lord. जाणां म्हणटा हांव ताचें मागणें पळयता दनपारां थंयचें पळयता म्हणजे युकेचें पळयता लोगसाचें पळयता पुरा पळोवन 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 तुमी मागचें घेताळा हॅलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आतां तुमी मस्त जाणांक आवय आसात तुमकां भुरगीं आसात ल्हान भुरगे तुमच्या हातांत आसा जाल्यार तुमी ताका इसार नासता ताणें कांय करना डायरेक्ट तुमी पोटाक दिते येतात की तुमी ना न्ही ते रडता न्ही तुमकां रड कळटा ताची रड काल्याक पोटा खातीर भुके खातीर रडटा की काल्या खातीर रडटा म्हण कळटा तुमकां न्ही हॅलो तशेंच तुमचें तोंड उक्तें जाल्लें देव आशेता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तुमी पळोवन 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 तटस्थ जायनाकात पुरो प्रेज द लॉर्ड Praise ते the Lord. आमकां ते दाळा दिल्लें कित्याक म्हळ्यार कोविडा टायमार आमकां दिल्लें आमकां इगर्जेक वचोंक नासलें पुरो आतां थोडीं वचोन त्या टीव्हीर मीस पळयतात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आतां ते गुमगार काडून घेवन तेंत मागणें घेतात आज इगर्जे ओपन आसात की ना मागणी ओपन आसात की ना कॅरिझमॅटीक ओपन आसा की ना तुमच्या कुटुंबांनी तुमच्या घरांनी मागणी आसा की ना ते पुरो न्ही मागीर काल त्या टीव्हीचे सगळो दीस बसोन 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 प्रेज द लॉर्ड Praise the पोर Lord. एकली म्हणटाली म्हाज्या कडेन हांव तुज्या घरा गेल्लो तिका इतलें हुशार ना म्हणून प्रेज द लॉर्ड सकाळीं उठोन मागणें करता गे मागणें म्हळ्यार टीव्हीर प्रेज द लॉर्ड
मीस भेटयता मीस भेटयता सकाळचे प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. ओके तिका तितली बोलाय की ना तिका म्हळ्यार कोणें आपोवनारो जय गरजे कशें जालें प्रेज द लॉर्ड Praise ओके the मीस पळोवन प्रेज द लॉर्ड Praise the मागीर दनपारायकांचे सकाळीचे मागीर मागणें पळयता गे ताच्या मागीर दनपारायक मागणें पळयता गे सांजेर एक मागणें पळयता गे राती मागीर युकेचेर मागणें पळयता गे इतलें पुरा पळोवन पोटाक सारकें काय ना हांवें म्हणलें पोटाक काय ना म्हाका गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आनी इतलें पुरा पळोवन एक गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम क्लियर जावना जाल्यार प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तुम्ही चिंतून पळा हांव खंयच्याय विरोध न्ही पूण तुमी वाडजे म्हूण देव आशेता प्रेज द लॉर्ड Praise the एक Lord. भुरगें कशें जल्मल्या बरा ते बोब मारीचें म्हणून आशेता डॉक्टरांनी आवय प्रेज द लॉर्ड Praise ते the Lord. एकेदाळ रडना जाल्यार ताचे पांय वयर काळोवन फाटीक मारन कशें म्हणी कर रडयता हॅलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तुमकांय मागीर देव तो शांत करता बोव मारना जाल्यार पळय देवाची स्तुती करना जाल्यार येदोळ तो टीव्हीर रावून तुमी तातच जाता जाल्यार प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. ताका अवकाश दिनाकात प्रेज द लॉर्ड Praise the तोंड Lord. आमचे उक्ते करी आनी देवाक स्तुती करी आनी देवाक अर्घ दिया देवाची महिमा आमी वाखणया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. ते जाल्यार तुज्या घरांत स्तुती केल्ल्या वेळार म्हज्या घरान समाधान येयलें ते संत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. 98 आमी गांवाक आयल्या उपरांत सदांनीत आमी देवाची स्तुती करूंक सुरू केलें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. सकाळीं 5 उठून सादारण 4 वरार उठतल्या 4 तावन 5:30 म्हणसर देवाची स्तुती कर मागणें करतल्या प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आनी हर एक दीस कितें संदेश मेळटा ते डायरीन बरोवन दवरतले आमी प्रेज द लॉर्ड Praise ताच्या the मागीर Lord. 5:30 उपरांत कामाक येतल्या संजेर येतल्या संजेर परते मागणें करतल्या राती न्हिदतना आमी सांगता दोगांय सांगता मेळून मागणें करतल्या भुरग्यां वटांनी पुरो मागणें करतल्या पूण देवाची स्तुती करतल्या मस्त प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आमचे कडेन कांय नातलें आमकां गल्फात हांव येताना आमचे कडेन सगळे नाश जावन गेल्ले कितेंच आमच्या आतां कांय नातलें एअरपोर्टात हांव घरा येवंक टॅक्सीचे पयशे जायत नातले सगळे लुटून गेले आमचें सगळें जिवीत पूण गांवांत येता आसतना म्हाका मेळ्ळें एक मागणें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. डेली हांव मागण्याक वचून सुरू केलें एडोरेशन मनासून बसचें 1 वर 1.5 वर मागणें करचें ताच्या उपरांत हांवें कामाक येवचें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया अशें Hallelujah. करून देवान इतली बेसांव दिली की आज सायकलाची गरजना जाय जाल्यार सगळें देवान दिलां प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तुमी चिंती नाकात बेश्टें तरी आमकां मेळ्ळां म्हणून तितलेंत आमी टायम जेजू सांगता करसिला प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. बेस्ट टायम देवाक स्तुती करचो सकाळींचे 4 तावन 6 वरां म्हणसर प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तुमकां हर एकल्यांक बेस्ट टायम न्हिदचो न्ही प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तुम्ही पवित्र आत्म्याक ओबे जातात जाल्यार पवित्र आत्म्यान सांगलें आयकता जाल्यार राती न्हिदतना पवित्र आत्म्या कडेन मागा तुका केदाळा जाय ते दाळा म्हाका तूं उठय हांव मागणें करता तितलें सांगू धैर्य आहा तुमकां पळय एकले समोर हात वयर येवन दी पळया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. स्टार्ट करा हांवें मागचें तशें पवित्र आत्मा म्हाका केदाळा जाय तूं त्या दाळा उठय हांव उठता मागणें करता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. थोडे पटी 2 वरार उठयता अलार्म दवरना उठचे सोडचे सोडा नाका पवित्र आत्म्याक भेटोवन दिया प्रेज द लॉर्ड Praise the पवित्र Lord. आत्मा केदाळा संवसारान कितें घडीत आसा जाल्यार तुका उठयता मागण्याक प्रेज द लॉर्ड Praise the खंय Lord. एक एक्सिडेंट जावचे जाल्यार देव तुका उठयता पवित्र आत्मा तुका उठयता आनी ताका म्हणचे प्रॉफेटीक इंटरसेशन म्हणून प्रवादपणाचें मागणें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आनी तें तुका उठयता तूं उठय म्हाका एक फावटी 2 वरां उठयता 3 वरार उठयता एक फावटी 4 वरार उठयता एक फावटी 5 वरां म्हणसर न्हिदना आमी 4 वरां उठता आमी केदाळ प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. बेस्ट टायम मागणें तुमी न्हीद आसा पळय तें पुरो आसा तें पुरो सोडा देवाक टायम दिया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. अल्तार म्हणून तुमी एक अल्तार जाया ते जाल्यार तो देव तुमचे भितर वस्ती करता तुमचे सांगता वस्ती करता तुमी एक अल्तार तुमी देवाचे हजरपण तुमी देवाचे मंदिर देव तुमचे भितर वस्ती करता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. त्या देवाक महिमा दिया त्या देवाक महिमा दिया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हे जाल्यार तुमच्या घरांत शांती येता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. दुसरे कोणेक सुनेक शांती काडल्या पावना ती शांती न्ही शांती देवान दिवची
प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आज हर एकल्याच्या घरांत समस्या आसात प्रॉब्लेम आसात कित्याक आमी फावो ते पर्यंत देवाक दिवचो मान दिवना गौरव दिवना आमी देवाक दिवची स्तुती आमी दिवना कित्याक देव आमचे तावन स्तुती आशेता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पळया मुखार सांगता जरमया प्रवादी 20वा अध्याय 13वें वाक्य जरमया चॅप्टर 20 वर्सेस 13 सर्वेस्परा गायन कर सर्वेस्परा गायन कर सर्वेस्पराची स्तुती करा सर्वेस्पराची स्तुती करा कित्याक कित्याक? ताणें दोपल्याचो आत्मो नश्टाच्या हातांतलो निवारला तुम्ही जेन्ना स्तुती करतात तुमचो आत्मो नसत्यांच्या हातांतलो निवारता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ना जाल्यार हो खोटो सैतान हे देवस्तार तुमकां टेम्पटेशन घालता आनी कितें करता न्हीद हाडयता मागण्या वेळार जेवण हाडयता हे पुरो सैतान करता जेन्ना तुमी देवाची स्तुती करतात तुमी त्या सैतानाचेर जैत व्हरतात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. क्लियर सांगता जरमया प्रवादीचें पुस्तक पळया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. सर्वेस्पराक गायन करा सर्वेस्पराक गायन गायन करा. सकट आमी सांगया सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक गायन करा गायन करा सर्वेस्पराची सर्वेस्पराची स्तुती करा स्तुती करा कित्याक ताणें दुबळ्यांचो आत्मो दुबळ्यांचो आत्मा नसत्याच्या हातांतलो निवारला नश्टांच्या हातांतलो निवारला आमी कितले ग्रेस्त जावंक पुरो ओडली आस्त बदीक आसा जावंक पुरो पूण देवा मुखार आमी भिखारीत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. देवा मुखार आमी दुर्बळेत प्रेज द लॉर्ड Praise the देखून Lord. जेजून सांगले दुर्बळे ते भागी प्रेज द लॉर्ड Praise the खंयचे Lord. अंतस्करणी दुर्बळे प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आस्त बदकीन दुर्बळे म्हण सांगू ना अंतस्करणान दुर्बळे म्हळ्यार देवाची आशा देवाक म्हाका पळयचे देवान म्हजे उलयचे देवा स्वताळो हांवें आयकचे देवा सांगता हांवें जियेचे ती आशा जेन्ना म्हणसर तुका आसा पळय तेदोळ म्हणसर सैतान तुजेर हात लावंक शकना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आमकां दुसरीच आसाचे आशा घर बांदीचे तें जायचे घरांत वस्तू येचे घरांत वस्तू म्हळ्यार कांय ना आतां पुरा लॉनाक मेळटा जाय तितल्या हाडून घालतात घरा भितर गरजनातल्यो वस्तू घरांत आसात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. अशें आमी आसोवं नजो केदाळे आमकां कितें गरज आसा तें देव आमकां दिता प्रेज द लॉर्ड Praise the ताचें Lord. की सर्तीक आसलें तें दुबळ्यांक दिवचें तुजें न्हय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. थोड्यांनी दुबळ्यांक म्हळ्यार थोड्यांनी पोरणे वस्तू रान दिवचे पिंदिल्ले आनी काले बरा प्रेज द लॉर्ड Praise the कित्याक Lord. म्हाका गोत्ता हांवें एक आश्रम चलयता आनी थोडे पटी वस्तू हांवें म्हळ्यार मस्त वस्तू कोणेचे आमी काण घेना वस्तू प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हांव पोरणे वस्तू बिलकुल म्हज्या आश्रमांत कोणें कितें ना हर एक नवेंत हाडून तांकां दिवचें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देखून कित्याक म्हळ्यार आमी पळोवंक गेले आमी बिदराक पयलें कलेक्शन करतले वस्तूर मागीर खंय आमी त्या एल्लापुरांत थोडे सिद्धी आसात मस्तू लोक आसा भितर म्हळ्यार ट्रायब्स आदिवासी जी येतात रानामोल्यांनी तांकां पुरा वस्तूर कलेक्ट कर आमी व्हरतलो आमी एक लोड कलेक्ट केल्यार तांतूं एक काल्दो लोडी म्हाका जाय जाल्ले वस्तूर मेळना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. मागीर इल्लेशे वस्तूर दिवचे मागीर आश्रमाक वस्तूर दिले म्हणून ओगलो दोंगर पावसो थंय तुमकां कांय इना म्हणा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. देवाचें उतर सांगता तुज्या उजव्या हातांत येतना तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं दी प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आज आमी इगर्जेंत दान धर्म करता पाद्र्यापान मनी एखाद्या नांव सोडून गेल्यार गत वाडत्या पाद्रीची प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. कशें पुरा ताका चलता म्हूण आमी नेना प्रेज द लॉर्ड Praise the हर एक Lord. आमी दिल्ले मार्बलाच्या पात्रांनी जायचे तुमची नांवां सर्गींच्या राजार बरयल्यार पुरो ह्या पात्रांनी बरोवंक सोडी नाकात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कोणी दान धर्म दिता जाल्यार देवाच्या महिमे खातीर दिया प्रेज द लॉर्ड Praise the तुमच्या नांवा खातीर नाका तुमच्या वडवे खातीर नाका प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. देवाक अर्घां दिया देवाक स्तुती करया हें पुरा ह्या संवसाराचें पुरा मेळेपण कान्नुडया तुमच्या घरांत हांव तुमच्या कुटुंबांत हांव तुमच्या जिवितांत हांव प्रेज द लॉर्ड Praise ते the राग मोसोर हागे जिद्द स्वार्थ मानबे तंड पोजडेपण बेबदेपण पानसव ही पुरा सैतानाची फळां ही असले कोणूच देवाच्या राज जोडी सोना म्हणून सांगता गलतकारां बरयल्ल्या पत्रांत प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हांचे विशीं तुमकां पयलें सांगलां आनीकय हांव सांगता जीं कोण हें करता तीं सर्गींचे राज जोडिशेनात म्हणटा गलतकाराचें पत्र 5 अध्याय
19:21 वाक्य. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आमचे ते राग आसा गे कोणी सांगनात म्हळ्यार हर एकला ते आसा न्ही आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मोसोर आमच्या क्रिस्तवांचो आसलो मोसोर खंयच्या धर्मांत ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आमकां मागणी चड, मिसां चड, आराधना चड, बलिदान चड, पुरा आमकां मोसोरी चड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the हांव Lord. गल्फांत आसतना आमकां मंगळूरकारांक कशें आपयताले गोता की त्यो इंडियन कुर्ल्यो म्हणटाले. इंडियन क्रॅप्स. कित्याक क्रॅप्स म्हणटात? कुर्ल्यो एका मोडक्यान घाला आनी ताका दांगणेन दाखनात एकच ती कुर्ली भायर वचना. एक वयर येताना आनी एक सकला घालता. तलेत न्ही कॅटेगरी आमची थोड्यांची. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मोसोर आल्लो मनीस देवाचें उतर सांगता ताच्या बागलार सैतान पारो कोण रावता गे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आमच्या बागलार कोणें पारो कोण रावचे आसले? देवदूतांनी. प्रेज द लॉर्ड. Praise the कित्याक Lord. देवदूत धाडटा देव आमच्या घराचो पारो करूंक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the पूण Lord. हांगा कोण आसा सांगा नाका, ताचें नांव काडनाकात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आमच्या घरांत जर स्तुती करता जाल्यार आमचे तावन राग पयस येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मोसोर पयस येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हागें पयस येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the जिद्द Lord. पयस येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the हर Lord. एकल्यांक बोगसूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आतां पळया कोणाचेर तुमी रागार रावा. कोणाचेर? बाबाकर, बहिणीकर, गोवा कडेन, बायले कडेन, आवय बापाय कडेन कोणा कडेन तुमी रागार रावा. सकाळीं उठून मागणें करा. जेजूच्या फोटो मुखार तर जाल्यार रावा. पयलीं तुमकां कोणाचें मुखामळ दिसता? मुखामळ न्ही तोंड. मुखामळ देवाचें. कोणाचें? त्या दुस्मानाचें न्ही. तुमकां मागणें करूं जाता गे? हॅलो ना. जाता गे? साथ दितना. साथ दितना ताका बक्षिके ताका तुज्या जिवितांत पयस कर. ताका बक्षी, ताका सोड, ताका रिलीज कर. मागीर पळय मागणें करूंक कशें जाता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. वडल पळय पाद्रेपान थोडे सांगती न्ही कपटीपण म्हणून. ह्या क्रिस्तांव तुमकां न्ही ह्या क्रिस्तांवांक हायेस्ट कपटीपण. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हायेस्ट आसता. देखून हांवें तुमकां न्ही म्हूण सांगलें तुमी अशें करनाका. तुमकां न्ही. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. कपटीपण आसल्यार आसता सोडा. देवाकार गांदिया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the और Lord. एक ही सैतानीची फळां तुटून पडतात तुवें देवाक महिमा दितना. प्रेज द लॉर्ड. Praise और the एक Lord. सैतानाचे प्रॉब्लेम तो राग मोसोर हागे जिद्द स्वार्थ मानाबे तंड पोजडेपण बेबदेपण पानसव माटमंत्रा पितिस्पना नाडीगडी सकत ही सगळी तुटून पडटा देवाकार गांदीत आसतना. पळय पावलान आनी सिलासान जैलांत बंदेन कसले. प्रेज द लॉर्ड. Praise the आमी Lord. बंदेत आसले म्हळ्यार बंदेत आतां घाले ताका सांकळीनी बांदून घाल्ले. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. टोटल सांकळीनी बांदून घाल्ले. प्रेज द लॉर्ड. Praise the या Lord. हातातून त्या पायाक, या हातातून त्या पायाक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड. Praise the आणि Lord. त्या पायातावन खांब्याक, या पायातावन खांब्याक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आणि एक ताका गमट्याक फोळें घालून थंय तावन सांकळी दोन पायाक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. तितल्या सांकळीनी बांदून गेल्ले ते राती मोद्यान रातीर उठून देवाची स्तुती करतना तांच्यो सांकळी तुटून पडल्यो. तांच्यो मात्र न्ही जैलांत असल्या हर एकल्यांच्यो सांकळी तुटून पडल्यो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आज तुमच्या कुटुंबांनी तुमच्या घरांनी जर देवाक स्तुती करता जाल्यार तुमकां मात्र न्ही तुमची कुटुंबाची सगळीं कोण आसात भायल्या गांवांनी असो खंय असो न्ही तांच्योय सांकळी तुटून पडतात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जैलाची बागलां उक्ती जाली म्हणटात म्हळ्यार सर्गीच्या राजाची बागलां तुमकां उक्ती जाता स्तुती करतना. देवाची महिमा तुमचेर देवान येता. देवाची खाकूळ तुमचेर देवान येता. देवाच्या भक्षणी तुमचेर देवान येता. देवाची सगळी कृपा तुमचेर देवान येता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. स्तुती करतना मात्र सर्गीच्या राजाची बागलां उक्ती जातात. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देखून देवाक संवसारी हाडचे बऱ्यांतलें बरें कार्य म्हळ्यार आमी देवाची स्तुती करची. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कीर्तनाचो ग्रंथ 75 70 आनी 5 कीर्तनाचो ग्रंथ अशें सांगता. तुका अर्गां दितां देवा, तुका अर्गां दितां. तुका अर्गां दिता देवा, तुका आमी अर्गां दिता. तुजें नांव उलो मारता. तुजें नांव आमी उलो मारता सर्वेस्परा. तुजी विस्मितां परगडटा. तुजी विस्मीत हांव परगडटां.
प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कीर्तन गीत पळया तुका अर्गां दिता हांव देवा तुका आमी अर्गां दिता हांव सगळीं सांगया तुका अर्गां दिता हांव देवा तुका अर्घन दिता हांव देवा, तुका आमी अर्गां दिता हांव तुका आमी अर्घन दिता हांव. देवा तुका देवा तुका आमी अर्गां दिता हांव आमी अर्घन दिता हांव. तुजें नांव तुझे नाव उलो मारता हांव उलो मारता, तुजी विस्मिता तुझी विस्मिता हांव परगट करता प्रगट करता. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. देखून स्तुती तुमच्या घरांत आसोनी प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. तुमची तोंडां उक्ती करा देवाचें उतर सांगता जेन्ना तुजें तोंड उक्तें करताय तेन्ना हांव तुजें तोंड भरतलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कसल्यान भरतलो देवाच्या उतरान भरतलो देवाच्या खाकुलतीन भरतलो देवाच्या दामाशेन जी कृपा तो मोग तुमच्या काळजांनी भरून ओमतोच्या मापान दितलो तुमच्या तोंडांत हांव भरतलो देखून आमची तोंडां उक्ती करया प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. परत आदल्या आयतारा हांवें एका रेतीरेक गेल्ल्या एक ल्हानशें म्हळ्यार आदिवासी रावंचो जागो प्रेज द लॉर्ड Praise the थंय Lord. चड जावन कोणी रेतीरेक बरो वचनात म्हळ्यार दुबळो लोक प्रेज द लॉर्ड थंय Praise व्हडली the Lord. कुटुंबां नात एका इगर्जेंत ल्हानशें एक चापल म्हळ्यार कांय ते दें आसात बलकांव आसा म्हळ्यार ते दें आसात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हांकां एक 28 कुटुंबां आसात प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. आनी त्या बाद्रेपण आमकां आपयलें आमी गेल्या आनी थंय रेतीर दिली म्हळ्यार तांकां देवाच्या विशयानंत कांय कळीत ना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. पयलें थंय पाद्र्यापे नातल्ले इतलीं वर्सां लागीं 40 वर्सां आयताराक एक मीस मात्र एक याजाक खंय तावन हिंगे भेटयतलो प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. तांकां ती पयली रेतीर मेळ्ळी देवाची वळख मेळ्ळी देवाची स्तुती करूंक लागले आनी थंय आयिल्लीं हर एकली पिडा शिडा गूण जावन फाटीं गेली प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. एकली बायल मनीस आयली दोनी पांय सुजल्या तिचे चलोवंक जायना एक बायल मनीस आयली आनी तिका एक संदेश आयलो गूण जाता म्हणून आयली मुखार आनी तिणें मागणें केलें सगळे लोकांनी तिचे खातीर मागणें केलें तक्षणांत सूज सगळी कंप्लीट घेवन सोलून गेली प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आमी कोणेय ताका टच सयत करूं ना प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. देखून देव आमचो बरो करता कितें जाला देवाक आमी स्तुती केल्ल्या वेळार देवाक आमी अर्गां दिवचें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. एक मनशाचे तुमी एक 1 लाख रीण विचारूंक येता आसतना त्या मनशाक डायरेक्ट रीण विचारतात गी पयल्यान तुमी सांगता तूं बरो तुवें तशें केलां तुवें अशें केलें बारी वयर दवरता ताका न्ही गे 1,000 कान घेवचें न्ही 1 लाख कान घेवचें न्ही देखून 1 लाखाचें न्ही 10 लाखाचें तुमी सांगता ताचे विशय प्रेज द लॉर्ड Praise the तो Lord. खुशी जावन तुका 1 लाख दिता देवाक ही खुशी जाय जाल्यार तुमी देवाक अर्गां दिजा स्तुती दिजा त्या वेळार म्हणटा सरेस्पर देव मला के ग्रंथात हांव सर्गीचें राज उक्तें करतलो आनी दरबस्त म्हजी आशिर्वादां तुमकां बरोवन वंथुच्या मापान हांव तुमकां दितलो म्हणटा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. देखून सगळीं आमी उबे रावया मागच्छन देवाची काकुळतांनी कृपा मागोवंक आमकां पवित्र आत्मो जाय पवित्र आत्मी सकत आमचे थंय देवण येचें देखून सगळे जेजूच्या अमलीक रगत तुमच्या माथ्याचो पांयचो तळमसर काण घेवया सगळे जेजू कडेन मागा सोम्या जेजू सगळे आमी मागया मगळा जेजू बळा जेजू, तुज्या अमलीक रगत तुझे अमलीक रगत म्हज्या माथ्याच्या तळवे तावन म्हज्या माथ्याच्या थाळवेर पांयाच्या तळवे म्हणसर पायांच्या तळवे तुज्या अमलीक रगत हांव काण घेता तुझे अमलीक रगत सोम्या हांव जेजू सोम्या जेजू, म्हज्या घराचेर म्हज्या घराच्या पाक्याचेर म्हज्या घराच्या बुन्यादीचेर म्हज्या घराच्या वस्तूंचेर आमी उपयोग करच्या आमी उपयोग खाणा जेवणाचेर खाणा जेवणाचेर, उदकाचेर उदकाचेर, आमच्या कंपाउंडाचेर आमच्या कंपाउंडाचेर, आमच्या वेकलांचेर आमच्या वेकलांचेर, तुज्या अमलीक रगत हांव काण घेता सोम्या जेजू तुज्या अमलीक रगतान आमकां धुवन नितळ कर आमकां पवित्र कर तुज्या महिमे खातीर तुजी स्तुती करूंक तुका अर्गां दिवंक तुका महिमा दिवंक म्हाका उपयोग कर म्हज्या कुटुंबाक उपयोग कर सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत तुका स्तुती करूंक तुका अर्गां दिवंक तुजें उतार वाचूंक म्हाका येवच्यो अडखळ्यो म्हाका येवचे डिस्टर्बन्स ह्याच वेळार
नांवार जेजूच्या नांवान हांव फरमायता ते सगळे म्हजे तावन म्हज्या घरांत तावन म्हज्या कुटुंबांत तावन भायर वचों दी, भायर वचों दी, भायर वचों दी. जेजू तुजी काकुळट, तुजी कृपा, तुजो मोग, तुजे बोगसाणे, तुजी दया माया आमचेर देवून येवं दी, आमचेर देवून येवं दी, आमचेर देवून येवं दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. शंदर बरकल ब्रदगशा, शंदर बरकल बरकल चीजा. थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. प्रेज द ग्लोरी, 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 ग्लोरी. मायटी गॉड, मायटी गॉड, मायटी गॉड, मायटी गॉड. वर्शिप यू, वर्शिप यू, वर्शिप यू. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळी ह्या वेळार मागया, सगळे ऑनलायन आसले सगळीं ह्या वेळार मागा. तुम्ही जाता जाल्यार उबे रावा आनी सगळीं ह्या वेळार आमी मागया. दोनी हात आमचे उक्ते दवरया आनी जेजूच्या अमलीक रक्तान आमी नितळ जावन आमकां आसलेली सगळी पिडा आशिल्ला ती गूण जावच्या खातीर आमी मागया, सुटका मेळच्या खातीर मागया. तुझे रग सौम्या म्हाका जिवी दिता, तुझे रग सौम्या आत्म्यातान बागयता, तुझे रग सौम्या पातळ धुवन तें काडटा, नितळ निर्मळ म्हाका करता. तुझे रग सौम्या म्हाका जिवी दिता, तुझे रग सौम्या आत्म्यातान बागयता, तुझे रग सौम्या पातळ धुवन तें काडता, नितळ निर्मळ म्हाका करता. अमोलीक तें रग जीसस सौम्या मुझे सार, अमोलीक तें रग सौम्या मुझे सार. होवे तुझे रग सौम्या मुझे शेणा, होवे तुझे रग सौम्या मुझे शेणा. सगळे आमच्या दुश्मनांक भेटोवन दिया, तुमचे कोण विरोधी आसा तांकां भेटोवन दिया, तुमचेर कोणाने कोर्टाची केस केल्यार कंप्लेंट केल्यार तांकां भेटोवन दिया. ताका बक्षिया मगच्यान ह्या वेळार बक्षिया. जेजू हांव खंडी जावन ताका बक्षिता, म्हाका एक अवकाश दी जेजू. तो म्हज्या मुखार मेळटा आसतना जेजू हांव ताका बक्षिता. म्हजी कोर्टाची केस हांव फाटी काडटा. मागा तुमी मागा, खंयची कोर्टाची केस देवाक मानवना. मगच्या भावानी बहिणी तुमकां कितलो जागो सोन सोडा कांय ना, देव तांचे तुका त्या जाग्याचे की 100 वाट्यांनी चड जागो दिवंक शकता. सोड सोडा, झगड नाका, केस घाल नाका, सगळे फाटी काडून जेजू खातीर आज सगळे करूंक प्रयत्न करा. दुश्मनाक बक्षिया. तुमच्या जिवितांत देवाची काकुळतांनी करपा मागा. तुज्या दुश्मनाक बक्षी आनी ताच्या खातीर माग. जेजू म्हज्या दुश्मनाचेर तुजे आशिर्वाद मागता जेजू. ते कितें करतात म्हणून नेना जेजू. तुजी ताका वळख ना पूण म्हाका तुजी वळख आ जेजू. तूं म्हजे सांगत आसाय जेजू. जेजू तांच्या सांगत तूं राव जेजू. तांकांय मोती उजवाड दी. त्यांनी आमचे कितें दुश्मन काय आसा जेजू सगळे काडून उडय जेजू. आशिर्वादीत कर जेजू म्हणून मागया. तुझे रग दुश्मनांतों सुटका, तुझे रग सौम्या नव्या जीवन भरता, तुझे रग जिन येसूजान जैतला वयता, मुझे रक्षण सदांच करता. तुझे रग दुश्मनांतों सुटका दिता, तुझे रग सौम्या नव्या जीवन भरता, तुझे रग जिनी झुजान जैतला वयता, मुझे रक्षण सदांच करता. थँक यू लॉर्ड. अमोलीक त्या रक्तान तेलाय म्हाका सौम्या, अमोलीक त्या
नितर तू कर सोमिया होवी तुझ्या रक्तात नितर तू कर सोमिया Alleluia, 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 Thank you, Lord. Alleluia, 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 Hallelujah, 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 hallelujah. सगळं त्याला स्तुती करा. बंधने सगळे तुटून घालतील यावेळा. याची सगळी दुश्मन काय दासावून यावेळा समेत. सगळं राग मसर हागे जिद्द स्वार्थ मानवे तंड बसले पण धंदे पण सगळे तुझ्या नावात फुटत पडून यावेळा. In the name of Jesus Christ. सगळं आम्ही दिव्य पडूया. जेजूगू या सक्रामेंतांत आम्ही स्वीकार करूया. ओकाकोळती सो वेळ मगच्या भाव आणि बहिणी ओकाकोळ तुम्ही मागली सगळी तुमकां आज मेळटा. या रातच्या वेळार 3 वरांचो वेळ तुम्ही कोणी जर राती 3 वरार उठून मागणें करतात काकोळचो तेर्स करता जाल्यार ते गॅरंटी तुमकां गीट घालून मेळ्ळे बरी मेळटा. आज मागया आमी. हो वेळ जावन आसा आराधनाचो वेळ. हो वेळ जावन आसा काकोळतीचो वेळ. सगळे आमी दिंबेर पडून देवाची काकुळतांनी कृपा मागून त्या निसा देवाक आराधन करिया. तो खरोच ह्या सक्रामेंतांत हजर आसा. ताचें देवपण आनी मनशापण लिपोवन दवरून आमचे मुखार सदां हजर जाता. आमी भायर आसल्या देवाक आराधन करिना आमच्या भितर आसल्या देवाक आमी आराधन करता. देखून आमचे भितर तो आसा. हे सक्रामेंतांत तो आसा. जाता जाल्यार तुका साश्टांग नमस्कार कर. तुझे पाय सगळे बागोवनी तुझी दिवी बागोवनी तुजी तकली धरणे मुसर बघून त्या देवाक आराधन तुका आराधन सोम्याच तुका महिमाच जेजू मोगाळा आराधन तुका आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येशोर वंदरा आराधन तुका जेजू मोगाळा आराधन बापा आराधन तुका कालते बरी तुका नमस्कार करता बाबा. जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येशोर वंदरा आराधन तुका जिवीत असो उंडो जावन सोमी आमच्या मुखार हजर आसा. ताका ह्या संवसारांत असाध्य जाल्लें कितें दिसना. आज आमी मागोवंक येतले हांव संवसारांतल्या सगळ्या समाधाना खातीर गल्फ राष्ट्रांनी तुमची कोणी भुरगीं आसा जाल्यार तुमची वडिलां कोणी आसा जाल्यार तांकां सगळ्यांक भेटोवन दिया. ह्या वेळार अमेरिकांत कोणी आसा जाल्यार इस्रायलांत कोणी आसा जाल्यार आनी खंयच्याय राष्ट्रांनी थंय झूज जाता. युक्रेन रशियामध्ये खंयची स्टुडंटां तुमची भुरगीं भायर शिकोवंक गेल्ली आसा जाल्यार सगळ्यांक ह्या जेजू थंय भेटोवन दिया. जेजूची काकुळतांनी करपा मागा. ह्या वेळार देव तुमच्या भुरग्यांक सुरक्षीत राखून फाटीं हाडटलो. तांची कामां बिलकूल वेची नात. आज मागा तुम्ही
तुम्ही केल्ले मागणे देव आयकता ताच्या जरपणा म्हाका आमी आसा उंड्या रुपार तूं लिपोन आसा दैवी तुजो मोग वांटून आसा उंड्या रुपार तूं लिपोन आसाय देवी तुजो मोग वांटून आसाय कृपेन तूं आमकां नेटून आसा पोवी सांगा तुजो देवून आसा कृपेन तूं आमकां नेटून आसाय पोवी सांगा तुजो देवून आसाय जेजू मोगाला आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका येसोड बोंदारा आराधन तुका हे पवित्र तू ह्या घडी हांगा हजर जाल्ल्या सगळ्या म्हज्या भावा भयणीच्या देवानी सगळ्यांचे कश्ट तूं पळय जेजू तांची काळजाची दूख तूं पळय जेजू तांचे ते असली पिडा आशिल्ल्या तूं पळय जेजू तांच्या कुटुंबांनी असले कितें करून नासमाधान जेजू तूं पळय सगळें सारकें करून तूं एकलो मात्र सकताय जेजू तुजेर विश्वास दवरलेल्या बिलकुल तूं निराशी करिनाय आज जेजू सगळी रात तुज्या संगता करसूंक घे आमची भाव भयणी हांगा आयल्यात जेजू भायर थावन खंय थावन पुरो आयल्यात जेजू जे सगळ्यांक तुज्या पांया तळा भेटोवन दिता जेजू तुजी एक दयाळाची दिश्ट तांचेर घाल जेजू कोणाक ती खाली हातांनी वसोंक दिनाका जेजू तुज्या आशिर्वादांनी एकल्यांक भर जेजू जेजू तांची पिडा दागून कर जेजू तांच्या घरांत समाधान दी जेजू तांच्या भुरग्यांक बरी भलायकी दी जेजू समाधान दी जेजू गल्पान आसल्या तुज्या खंयच्याय भुरग्यांक जेजू कितें वायट घडणांतले बरी ह्या झुजा वरवीं ताका राखून व्हर सांबाळ जेजू आशिर्वादी तांची कामां सुरक्षीत राख आनी सांबाळ जेजू आशिर्वादी कर मागता जेजू ह्या वेळार स्वादी जेजू तूं आमचो आसरो तुझे विना जेजू मोगाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागरा
जेसु आराधन जेसु हालेलुया यीशुवे हालेलुया यीशुवे जेसु आराधन आराधन जेसु गलाब जेसु आराधन जेसु शदल बल बल ल ल या हला हला हालेलुया हला हला हालेलुया हालेलुया यीशुवे जीसस हालेलुया यीशुवे जेसु हालेलुया आमी काकोळती सोतीर्स ह्या वेळार आमी भेटूया कोणाक तुमकां बसूंक जाल्यार बरें करून बसा आनी सक्कर सांगता म्हणया सत म्हणटा देवाक सर्वतर बाबा सर्गांनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या ग्लास पुत्रा आमच्या समिया जो पवित्र आत्म्याने गर्भे समवलो अंकार मरेताल जल्मलो पोंच पिलेत काल तांणी कस असले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो ताका आनीक वेलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गांत चडलो सर्वतर बाबाच्या पुजया बसला थंय तांची सगळे घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एककार पथकांचे बक्षणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जीवित आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता ते संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यात पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिया कृपेन मरलेले समितीचे सांगता स्त्रियम तेर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या गुस्सो जेजू भगवंत मरिये देवाचे माये आमकां पापी खातीर कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिया कृपेन मरलेले समितीचे सांगता स्त्रियम तेर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या गुस्सो जेजू भगवंत मरिये देवाचे माये आमकां पापी खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरिया कृपेन मरलेले समितीचे सांगता स्त्रियम तेर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या गुस्सो जेजू भगवंत मरिये देवाचे माये आमकां पापी खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशे आतां आनी सदां सर्वदा आमेन हो पयलो कान आमी भेटोवन दिया सगळ्या गल्फ राष्ट्रां खातीर तुमचे कोणीय कुटुंबाचे असल्यार तांकां वखण भेटोवन दिया इस्रायला खातीर अमेरिका खातीर जॉर्डन आनी सर्व थंय असलेल्या लोकां खातीर इस्रायलांत असलेल्या लोकां खातीर मागया आमी प्रत्येक जावन आनी फलस्तीन गाजा युक्रेन आनी रशिया आनी तशेंच जायते कडेन भितरले भितर झुजां चलतात सुडानांत आनी तशेंच नायजेरियांत क्रिस्तांवांक दुगदोनी आसा इराकांत भितर क्रिस्तांवांक मस्त दुगदोनी आसा आमचे भारत राष्ट्र हांगा थंय हांगा समाधान नासतना लोक जियेता सगळे आमी समर्पण करून दिवया देवाच्या काकूळतांनी कृपा सगळे समाधान ह्या राष्ट्रांचेर येवच्या खातीर शांतीचे समाधानाचे राजवडगी समियाची राजवडगी ह्या संवसारांत स्थापीत जावच्या खातीर आनी सगळ्या लोकांनी माये मोगान एकवटान जियोवच्या खातीर ही झुजां थांबोवच्या खातीर झुजाची मोडां सगळें पयस वच्या खातीर तांचें मन परिवर्तनाच्या खातीर तांणी राज्यसंधान जावच्या खातीर आमी सगळीं तांचे खातीर मागया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती म्हज्या पुताची आमच्या समिया आनी स्वतंत्र जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बलवंता ये भगवंता अमरा
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. समयांचे जो काकूळ जे तेच तुका भेटून दिता, सगळ्या संसाराचे शांती समाधान रास करून दिले. हालेलुया, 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 हालेलुया. हे तर बरे कलवरे देवे शांत कर बरे कर बरे कर जीसस. थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड, ग्लोरी प्रेम माइटी गॉड. हालेलुया. वर्शिप लॉर्ड जीसस, जीसस, जीसस. थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. दुसरं कारण मी भेटवून दिया या वरस भुरग्यांच्या वरस युवजनांक आणि भुरग्यांक सगळ्या समर्पण करून दिया. तुमच्या कुटुंबाने असल्या सगळ्या भुरग्यांक भेटवून दिया. युवजना खातीर मागा ह्या वेळार सगळ्यांच्या जिवितांत जेजूचें येणें जावं दी. तांच्या भुरग्यांचें जिवीत परिवर्तन जावं दी. तांचे सगळो फुडार बरो जावं दी म्हणून मागा. खंयच्याय रितीच्या घुसपूट गोंधळाक तांणी सांपडून पडन अशें अवघडाक अनवराक ती बली जायनातले बरी देवान राखून व्हरच्या खातीर प्रत्येक जावन कोणीय तुमी आवय बापाय तुमच्या भुरग्यांक देवाक समर्पण करून दिया. तुमच्या भुरग्यांक देवाची योजना जारी जावं दी म्हणून मागा. कोणी तुमच्या भुरग्यांक केदांळय देवाच्या कामाक येताना आडय नाकात. आडयतात जाल्यार तुमी देवा विरोध बेती आसात. देखून तांकां एक एनकरेज करा देवाचें काम करूंक. भुरग्यांनी युवजनां आजकाल आमी पळयता जायते युवजनांक जेजू आपडते आसा. जायते युवजनांक परिवर्तन करते आसा. जायते युवजनांक देवाच्या कामाक आपयते आसा. देखून आज आमी मागया सगळीं तुमच्या भुरग्यांक समर्पण करून दिया. जेजू तुमच्या युवजनांक भेटोवन दिया. जेजू तुजी खुशी म्हज्या भुरग्यां थंय जारी जावं दी मागा. तुमची खुशी न्हय. तुमकां जावंक पुरो इंजिनियर जावचें पायलट जावचें सोड सोडा तें पुरा देवाक समर्पण करून दिया. देव कितें जाय तशें करता. तांकां जाय जाल्ले बरी देव तांकां जाय जाल्ले बरी पळयता. तांकां सगळें पळयता सगळें करता. भुरग्यांची कंत करची सोड सोडा देवाक भेटोवन दिया. देवाक समर्पण करून दिया. आनी ह्या वेळार सक्कड आमी भुरग्यां खातीर युवजनां खातीर आमी मागया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या देवाच्या पुताची आमच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्माने देवपण आमच्या आपत्कांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या आपत्कांच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिपात अब्बा बापा आमची भुरग्यांची युवजनांची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिपात अब्बा बापा आमची भुरग्यांची युवजनांची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिपात अब्बा बापा आमची युवजनांच्या भुरग्यांची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिपात अब्बा बापा आमची युवजनांच्या भुरग्यांची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिपात अब्बा बापा आमचे भुरग्यांची आनी युवजनांची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिपात अब्बा बापा आमची युवजनांचे भुरग्यांची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिपात अब्बा बापा आमची भुरग्यांची युवजनांची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिपात अब्बा बापा आमची भुरग्यांची युवजनांची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिपात अब्बा बापा आमची भुरग्यांची युवजनांची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशाव मरिपात अब्बा बापा आमची भुरग्यांची युवजनांची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता अमरा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. समयाच्या सगळ्या भुरग्यांक तुका भेटून दिता. युवजनांक भेटून दिता. जेजू तांचे जीवित परिवर्तन कर. वायटांच्या सत्तेंतल्या तांकां निवार जेजू. अवघडांतल्या अनवरांतले निवार जेजू. आशीर्वाद दे. तांचे एज्युकेशन कंप्लीट करूंक आदार दी. कृपा दी जेजू. हालेलुया. तिसरो कारण आमी मागीर प्रत्येक जावन जायतीं भुरगीं एग्जाम बरयतात. 10th एग्जाम बरयतले सगळ्या भुरग्यां खातीर. आनी PUCची कितें मुखली एग्जाम आसात. कोणे पुरा कॉलेजीचो मुखल्या पुरा एग्जाम आसा. कोण पुरा प्रत्येक जावन ऑनलायन क्लास कान घेवन एग्जामां बसता. तांकां सगळ्यांक भेटोवन दिया. तुमच्या कुटुंबांनी कसलीं असलीं भुरगीं आसा जाल्यार एग्जाम मुखल्या दिसांनी ह्या म्हयन्यांत येवच्या म्हयन्यांत एग्जाम आसा जाल्यार तांकां सक्रमेंतांत नासल्यार जेजूक भेटोवन दिया. तांकां मोत उजवाडाय म्हूण मागा. देवाची येवजण तांचे थंय जारी कर म्हूण मागया. जॉन चॅप्टर 14 verse 26 क्लेम करा. देवाचें उतर सांगता
म्हजो बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो आनी तो पवित्र आत्मा तुमचे सवय सदां काळ आसतलो आनी जें कितें संवसारांत हांवें शिकयलां तें सगळें तुमच्या उडासा काडटलो. तुमच्या भुरग्यांनी कितें बरें वाचलां तें सगळें उडासा काडटलो आनी बरें करून तें एग्जाम बरोवंक जाली कृपादार त्या भुरग्यांक युवजनांक आनी सगळ्यांक मेळटली म्हणून आमी भरोसो दवरया आनी सगळ्या मुखल्या दिसांनी एग्जामां बरयतल्या भुरग्यां खातीर विशेश तरान आमी मागया. सस्नाच्या बापा हांव तुका आपटयता तुज्या ती म्हज्या पुताची आमच्या सुमी आनी स्वतंत्र राज्याचो क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकांच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या आपशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या आपशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या आपशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या आपशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या आपशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या आपशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या आपशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या आपशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या आपशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या आपशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर. हालेलुया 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 शद्धर बरे कलवर दग शद्धर बरे करवल कल जीसस थैंक यू लॉर्ड थैंक यू लॉर्ड थैंक यू लॉर्ड प्रेज द ग्लोरी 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 हालेलुया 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 हालेलुया. चवथोकन आमी भेटोवन ह्या सगळ्या ऑनलायनीर जायतीं सणां 6:30 वरांत ऑनलायनीर आसात मागणें करतात तांचे खातीर आमचे मागणें बसावया. प्रेज द लॉर्ड. तांचे खातीर मागया आमी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तशेंच हांगा जायते जाण याजक आयले आज आनी की याजक येवंक आसात सगळे याजकां फादर दीपक फादर विन्सेंट आनी फादर अब्राहम आनी फादर मॅल्विन हांकां समर्पण कर दिवया. हांगा जायते म्युजिशियन आयले क्रिस्टोफर आयलो आनी विलियम आयलो. आतां आमचे सांगत आसा प्रत्येक जावन ह्या भावाक आमी मॅक्सीक समर्पण कर दिवया. तशेंच दिव्यवाणी 24 आवर्स म्हळ्ळे बरी वावर करतात सुवार्ता परगट करतात तांचे खातीर मागया. प्रत्येक जावन आदल्या वर्सा आमी नायट विजील करतना विनोद गंगोळी आमचे सांगता रावून रेकॉर्ड करतालो. दुसरे दिसा ताचें मरण जालें. आज ताच्या खातीर मागया. ताच्या आत्म्याक ससान विशव मागया. तसो उडास आमी काडया. कित्याक म्हळ्यार सगळी नायट आमचे सांगता रावून ताणें रेकॉर्ड केले आदल्या वर्सा आनी आज परतेक तेंचे नायट विजील आमकां एक मेन सांदो आमचो ना देखून खंडीत जावन आमी दूख पावता. ताच्या आत्म्याक ससान विशव मागता आनी त्या कुटुंबाक प्रत्येक जावन अविनाश आनी प्रत्येक जावन धाकट्या भावाक सगळ्यांक आमी अनुपाक आनी अविनाशाक ताची आवयकी तो दुखास सो कितें तांकां भोगलां तें सगळें विसरून देवाच्या महिमे खातीर सगळें मुखार काम करूंक जाय. कृपादार तांकांय मेळोवन दी म्हणून मागया. आनी तशेंच हे नायट विजील आसा केला फादर मेल्विनान हांगा सविगार प्रत्येक जावन मस्त मेहनत करून हांगा वावर करता. मस्तूच हांगा मस्त प्रोग्रामां करता बरे बरे कन्वेन्शनां करता आनी सगळें हांगा जाता ह्या कालांगार फिरगजेन. देखून तांचे खातीर आमी मागया आनी सगळ्या याजकां खातीर धर्मिका खातीर आमी मागया. ह्या मूड भितर वारोडय सगळो समर्पण कर दिवन सांगात आमी मागया. सस्नाच्या बापा हांव तुका आपटयता तुझ्या ते मगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सोडणारा जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पथकाच्या परीक्षणा बसोन जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मारिफात अब्बा बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां अब्बा मारिफात बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां अब्बा मारिफात बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मारिफात अब्बा बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां अब्बा मारिफात बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण
कठीण कष्टांच्या पाशामारी अब्बा बाबा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामारी अब्बा बाबा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामारी अब्बा बाबा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामारी अब्बा बाबा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशामारी अब्बा बाबा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. ये हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळ्यांची जी मागणी ते स्वीकार करते. तू हांगा बरेच साजर साजे तुझी येवजण विशेष साजे आशीर्वादित कर. सारी एकल्या जेजू विनोद गांगुली ससना सविशोला बाई जेजू त्यांच्या कुटुंबाक बाबा उजवण पाठी जेजू आशीर्वादित कर. दिव्यवाणी सगळे बाबा हे चॅनल बऱ्यात आणि सोलोंक जायली कृपा आदार तांकां दी जेजू. सगळे आशीर्वादांनी भर जेजू. हांगा असल्या एका याजकांक धार्मिकांक कोण पर हांगा आयल्यात, कोण पर म्युझिशियन आसात, कोण पर ऑर्गनायज करतात, कोण पर दान धर्म केला, तांचे सगळ्यांचेर आशीर्वाद घाल म्हणून मागता जेजू. हालेलुया. पांचवकान आमी तुमच्या खातीर भेटोवन दिता. तुमच्या खातीर मागा, तुमच्या कुटुंबा खातीर मागा, तुमच्या भुरग्यां बाळा खातीर मागा. कितें तुमची इंटेन्शन आसात पळय, कितें विनवण्या काणगेवन आयल्या ह्या सक्रामेंता भेटोवन दिया. सक्रामेंतांतले जेजूक भेटोवन दिया. आनी सगळे वखण भेटयतना तुमचे कितें गरजो आसात, कितें तुमकां पिडा शिडा आसा, कितें निरासपण आसा, सलवणी आसा, कितें रिणाचे भार आसात, जेजूक भेटोवन दिया. हाचे भशेन खंयचेय कंत करनाका. देव तुका हर एका दिशेन तुका पावता, सांबाळटा. देखून कोण पुरा बसना, सगळीं आकाना वेळार उबे रावया आनी सगळीं उबे रावन वखण आमी सगळे तुमच्या हर एका कुटुंबा खातीर, तुमच्या गरजां खातीर, हांगा कोण पुरा धार्मीक भयणी आसात तांच्या कॉंग्रिगेशना खातीर, तांच्या वावरा खातीर, सगळ्यां खातीर आज आमी मागया. कोण पुरा पिडेस्त आसात, तुमच्या कुटुंबांनी कोण पुरा पिडेस्त आसात, बेड रिटर्न जावन आसात, तांच्या खातीर मागा. देवाची काकूळ तांणी करपा तांकां मेळोवन दी म्हणून मागया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता, तुज्या ती मोगाच्या पोटाची, आमच्या सोन्या आनी सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या पलीपणा पासून जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपा आमची आनी सगळ्या संसाराची कापळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपा आमची आनी सगळ्या संसाराची कापळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपा आमची आनी सगळ्या संसाराची कापळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपा आमची आनी सगळ्या संसाराची कापळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपा आमची आनी सगळ्या संसाराची कापळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपा आमची आनी सगळ्या संसाराची कापळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपा आमची आनी सगळ्या संसाराची कापळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारिपा आमची आनी सगळ्या संसाराची कापळूत कर. जेजूच्या
जीवनाच्या कठीण कष्टाच्या पाशाभामारी आमची आणि सगळ्या संसाराची कापलूत कर. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता मारा कापलूत आमची हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता मारा कापलूत आमची हे भाग्यवंता देवा हे भाग्यवंता बळवंता हे भाग्यवंता मारा कापलूत आमची हालेलुया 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 हालेलुया. सगळी पिढा शिडा गुण जाऊ दे, गुण जाऊ दे. आपण ओ राबा बारे खबर शदा हे राबा बारे कलवर दिशा शंदर बारे करपले. थँक यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. थोड्या स्त्रियांक युट्रसाचे प्रॉब्लेम आसात, गर्भकोशाचे प्रॉब्लेम, फायब्रॉइड्स या ब्लिडिंग सर्ज जाता असले का 4-5 जाणां स्त्रियांक संपूर्ण तरां जेजू गूण करता ह्या वेळार, आपडता ह्या वेळार, सुटका दिता ह्या वेळार. थँक्यू जीसस, थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. दोगांक अँकल पेन आसा, अँकल पेन पांयाची सकयली गांठ, अँकल पेन इल्ले ट्विस्ट जाल्ले बरी जाला आनी केदाळे सोलोंक इल्ले भोंग जातात असले एक 2 जाणां आसात. तांकां जेजू गूण करती आसा ह्या वेळार, आपडता सुटका दिती आसा ह्या वेळार. थँक्यू जीसस, प्रेज लॉर्ड, ग्लोरीफाय मायटी गॉड. एकल्याक मस्त टेन्शन म्हळ्यार खंय काले मनी करून काणग्या म्हळ्यार मस्त पटी चिंता बेता असले एक स्त्री आसा. असले एका स्त्रियेक जेजू संपूर्ण तरान सुटका दिता ह्या वेळार. मानसीक वत्तड पडल्या तिका, त्या बहिणीक सुटका दिती आसा ह्या वेळार. काकुळत दाखयती आसा त्या कुटुंबाचेर जेजू. हालेलुया, थँक्यू जीसस, प्रेज लॉर्ड, ग्लोरीफाय मायटी गॉड, हालेलुया, वर्शिप लॉर्ड जीसस. आनी एक कोणगी ऑनलायनीर आसा, ब्लू टायपार, ब्लू आनी वायट डॉट्स घाल्ले आसात आनी असले एका ड्रेस घाल ही मागणी ह्या वेळार आयकते आसता. ती काकुल ती तेर सद्या तिका सारक्या रितीन पांयांक बोळ ना, या फाटीच्या कना कितें बोळ ना, असले एका स्त्रियेक जेजू ह्या वेळार आपूण गूण करती आसा, सुटका दिती आसा ह्या वेळार. थँक्यू जीसस, थँक्यू जीसस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तुमकां सगळी कितें पिडा आसता एक घडी भर भेटोवन दिया जेजू कडेन. खली पिडा आशिल्ली आसा सगळी भेटोवन दिया. एकले कोणाकी फर्स्ट स्टेज कॅन्सर आसा, मागती आसा कोणग्याक, त्या व्यक्तीक संपूर्ण तरां गूण करती आसा ह्या वेळार. संपूर्ण तरां मोतीची पिडा, एकल्याक एक्झिमा, पांयांक कोरोज आसा, मस्त कोरोज आसा, मस्त वखद केले गूण जायना ह्या वेळार जेजू त्या व्यक्तीक गूण करता, आपडता, सुटका दिता ह्या वेळार. मागा मागा मागा. थँक्यू जीसस, थँक्यू जीसस. एकल्याक गुमटीची दूख आसा, गुमटी सारक्या रितीन हालोवंक जायना, एक पाटो दिल्लो आसा केदाळे घालतात थोडे परी आज घाल येवं हांगा रेतेरी कायल्यात नायट विजिलाक आयल्या असल्याचे गुमटीची दूख जेजू गूण करते आसा, आपडते आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. ह्या वेळार आमी पुरुशां येताल्या ती मांडावळ पाद्र्याक तुमकां सांगतलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देखून इकडे पुरुषां आतां आमी पुरुशां करता. पुरुषां करतना एक कूड आसता बरा, 3 इरादे मतीन दवरा, 3 इरादे. एक पयलो इरादो आमच्या गल्फ राष्ट्रांत उपसरली झुजांची मोडां सगळीं तळ जावंक थंयसर शांती स्थापन जावच्याक हांगासर आयका कोणी उठून येचें न्ही, वॉशरूमाक आनी बरो मागीर वचा. आतां पुरुशां पळय पयलें पुरुशांक तुमी आयटी जाया झुजाक झूज रावच्याक आनी गल्फांत शांतीचें एक वातावरण रुपी जावच्या बसूत अमेरिका, इराण, इस्रायल मदें जावचें झूज थंय रावच्याक गल्फांत कांयच समस्या बाधक जायनासतना आमच्या भाव भयणीक सुरक्षीत सांबाळचे बसूत कामांत भद्रती मेळचे बसूत विशेश करून मागया. दुसरें परिक्षा बरयतात भुरगीं धवेची तशेंच PUCची त्या सर भुरग्यां पातळ आमी मागया. तिसरें आमचें कुटुंब, आमचें कश्ट कंत दूख बेजाराई जी इरादे दिवन दवरून आमी आराधन करता. जावं बरोबर भुरग्यांचें देणें, सेरिकेचें देणें, कामाचें देणें, विजाचें देणें, मतीसाच्या समाधानाचें
डिप्रेशनांतून सुडवण खंयचें आमी मागता तें सगळें आमकां फावो जावं दी म्हणून मागया. पुरसांवाची मांडावळ अशी आसा. पयलें दुंपू आनी दुंपेली खंय आसात? तुमकां हांगा राव सांगलें न्ही रे, खंय आत रे? दुंप आनी दुंपेली पयले वेतात सकयल्यान वच. दुसरें कुरीस, ते रवा मदें लो. 2 वाती वसा पोर्टिगो. उपरांत सगळ्या लोकांनी वेचें सिस्टेन वेचें. थंय वेता आसतना तुमच्या हातांत वात दितात आनी वात पालवनांतले बरी लोटो घालून दितात. त्यो वाती तुमी जळोवच्यो. बेन्नाम पोर्टिगोन रावा रे, पोर्टिगोन हलवी थंयसर बेन्नामाक सांग, फ्रांसिसाक सांग, फ्रांसीस रोड्रिगेसाक हेणें वचून इंटरलॉकांतल्यान वचून स्टेजी वयल्यान वचून इस्कलाच्या सकयल्या ग्रावंडांतल्यान त्या आंब्यारू कमळांतल्यान येवन ग्रावंडांतल्यान अशें इगर्जी घेवचें. कळ्ळें गी? मैदाना भितरच, भायर न्ही. सकाळीं मेटां काडीचें आनी सकाळीं वयचें, धांवचें न्ही, आमसोरचें न्ही. ह्या वेळार तुमी इतलेंच मागचें कितें? सर्गेच्या बापा आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. इतलें मागून वचा. समजगी? आब्बा बापा आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. आब्बा बापा आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूळट कर. अशेंच मागून वचा आनी ती काकूळट तुमचेर, सगळ्या संवसाराचेर, राष्ट्रांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर वचतली. निमाणें याजक सक्रामेंत घेवन समकता. ह्या जगाच्या बगलेन सक्रामेंताच्या कुशीन 2 वाती आनी एक खांपीण वाजोवन निमाणें ह्या सक्रामेंत येतलो. आनी सक्रामेंत सगळ्या सर्व राष्ट्रांचेर, सर्व जनांगांचेर, सर्वांचेर आशिर्वाद सक्रामेंत जेजू घालतलो. ह्या भक्ती पुरसांवाक तुमकां हांव आपोवणें दितां. हांगासर ब्रदर मॅक्सिम हांगासर सूक्त गायन गायतलो, तें आमकां आयकतलें. येस. गोडी परिशदेच्या संदांनी कोण मुखेली आसात तांणी थंयसर पुरसांवाची मांडावळ करची. स्तुति सिंहासन वस्ती करसो देव तू पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुति सिंहासन वस्ती करसो देव तू पवित्र देव. तू पवित्र देव, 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 तू पवित्र देव.
दोन लाईन करा, दोन लाईन मध्ये गॅप द्या. बरोबर आहे. पुरी बोल मुखार नाही. सगळा सुद्धा सगळ्या संसाराची कापूस सगळ्या संसाराची
आबा बाबा आमची आणि सगळ्या संसाराची कापून कर. आबा बाबा आमची आणि सगळ्या संसाराची कापून lagi lawan sekas lawan lawan agak Bapak amcan Israel memberati kawasan apa Bapak amcan Israel memberati kawasan Bapak amcan Israel memberati kawasan Bapak amcan Israel ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪಾರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಅಬ್ರಹಾಮನು ದೇವರಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಟ್ಟಾಗ ಪಾರಂಪರೆಯ ಬಂಧನವೆಲ್ಲ ಮುರಿದು ಹೋಯಿತು. ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಯೆರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಇಸ್ರೇಲ್ ಮಕ್ಕಳು ಆರ್ಭಟಿಸಿ ಆರಾಧಿಸಿದಾಗ ಯೆರಿಕೋ ಕೋಟೆ ಮುರಿದು ಬಿತ್ತು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರ್ದೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂಥ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂಥ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂಥ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಹನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಾಮುವೇಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವ. ಹನ್ನ ಕಣ್ಣೀರಿಂದ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಲು ಸಾಮುವೇಲ್ ಬಾಲಕನನ್ನು ಕೊಟ್ಟನು ದೇವ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲ ಬರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವ. ಎಲಿಷನ ಶಿಷ್ಯನ ಸಾಲ ಬರವ ಎಣ್ಣೆಯಿಂದ ತೀರಿಸಿದ ಯೆಹೋವ ದೇವ. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಬೇಡಿದರೆ ದೊರೆಯುವುದು, ಹುಡುಕಿದರೆ ಸಿಕ್ಕುವುದು, ತಟ್ಟಿದರೆ ತೆರೆಯುವುದು ಮುಚ್ಚಲ್ಪಟ್ಟ ಬಾಗಿಲು. ಆರ್ದೆಯಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚದಂಥ ಬಂಧನವಿಲ್ಲ, ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಬೀಳದಂಥ ಕೋಟೆ ಇಲ್ಲ,
ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯಲ್ಲಿ ಆಗದಂತ ಕಾರ್ಯವಿಲ್ಲ, ನೀ ನಂಬಿದರೆ ನಡೆಯದ ಅದ್ಭುತವಿಲ್ಲ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೇ खऱ्या भावार्थान आणि भरवशान आमची मागणी सोम्याते उबारया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आणि सोम्याची बेसावा जोडुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. खऱ्या भावार्थान आणि भरवशान आमची मागणी देवाते उबारया. खऱ्या भावार्थान आणि भरवशान आमची मागणी देवाते उबारया आणि देवाची आशीर्वाद आम्ही जोडूया. हेच मोगाच्या नाव काल संजेर तावन सगळी रात आम्ही रातीच्या जागरणांत आमी समियाच्या हजरपणांत आमचो वेळ करसून आसा. मोगाच्या न्हू देखून ताळयो पटोवन देवा करका आनी होगलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होसाना. हालेलुया. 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 कळमीत नातलेली स्तुती जोडून दिता सर्गींची शांती. आतां आमचो भाव एलियास कोयल्लो आनी तेज्या सांगात्यांनी मोगाच्या आमकां खळमीत नातली शांती करूंक तांणी मुखेलपण घेतलें आनी गेल्या त्या 2 वरां तावन खळमीत नातली मोगाच्या नांव आमी स्तुती केली आनी सर्गींची शांती सर्गींचें दैवीक समाधान आमी जोडून घेतलें. आमच्या भावा एलियास कोयल्लो आनी तेज्या सांगात्या बसोन दी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. होसाना. सर मोगाच्यान आमी सगळीं उबे रावया. आमी बरें करन जेरिकोचें मागणें आमी केलें. आमच्या ह्या पवित्र देवळाच्या आवरणांत भायर सगळ्यांनी एक पुरशांव आमी काडलो आनी त्या पुरशांव वेळार आमी काळजांत तावन मागलें, बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची सांगात मोगाच्यान सर त्या सांग खातीर आमी मागलें. कित्याक थंयसर इराणांत झूज आसा ताचे वरवीं जायत्या आमच्या गांवच्या लोकांक जायत्या तरान कश्ट संकश्ट उब जाल्यात. गल्फांत आसात आमचो लोक, इराण, इराक, सिरिया आनी थंयसर जॉर्डन, फॅलिस्तीन आनी थंय इज्रायलांत तरी आमचो लोक जायतो आसा. तशेंच अमेरिकाचेरय प्रभाव पडला, थंयसरय आमचो लोक आसा. वय अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भारत देशांतय आमच्या लोकांक ह्या LPG गॅस आनी वेगीन्स डिझेल, पेट्रोल ह्या इतर इंधनाचें मोलय वाडटलें आनी जायत्या दरान मोगाच्या आमकां तो प्रभाव पडटलो ह्या झुजाचो. आनी दुबळीकाय वाडटली, जायत्या तरणाट्यांक कामां उणें जातलीं. आमच्या थंय मोगाच्यान एका तराची भिरांत खावजेणी उब जातली आनी सगळ्या संवसारार इतर देशांचेरय जायतो प्रभाव पडटलो. देखून आमी काळजांत तावन मागूंक आसा, बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. बापा आमची आनी झुजान सांपडलेल्यांची काकूत कर. बापा आमची आनी इराणांत कश्टातल्यांची काकूत कर. आमची आनी इस्रायलांत आसलेल्यांची काकूत कर. आमची आनी भियाच्या वातावरणांत आसलेल्यांची काकूत कर.
असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी कुवेटांत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी कुवेटात असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी सौदी अरेबियांत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी सौदी अरेबियात असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी दुबईत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी दुबईत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी मस्कातांत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी मस्कत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी दोहा कटारांत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी कटारांत असलेल्यांची आमच्यानी बहरेनांत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी बहरेनात असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी गल्फाच्या देशांत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी गल्फाच्या देशात असलेल्यांची आमच्यानी युक्रेनांत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी युक्रेनात असलेल्यांची आमच्यानी रशियात असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी रशियात असलेल्यांची आमच्यानी त्या अमेरिकांत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी अमेरिकात असलेल्यांची आमच्यानी साऊथ अमेरिकांत असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी साऊथ अमेरिकात आमच्यानी सर ऑस्ट्रेलियात असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी ऑस्ट्रेलियात असलेल्यांची आमच्यानी न्यूझीलंडात असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी न्यूझीलंड आमच्यानी सिंगापुरात असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी सिंगापूर आमच्यानी हाँगकाँगात असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी सगळ्या संसारात असलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी आमच्या कुटुंबादारांची काकूत कर. आमच्यानी आमच्या भुरग्यांची काकूत कर. आमच्यानी बोर्ड एक्झाम बरयल्यांची काकूत कर. आमच्यानी ग्रॅज्युएशन शिकतेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी परीक्षा बरयतल्यांची काकूत कर. आमच्यानी पिडेस्तांची काकूत कर. आमच्यानी भुरग्यांचे देणे नातलेल्यांची काकूत कर. आमच्यानी सैरीक आशेताल्यांची काकूत कर. आमच्यानी उत्तर प्रायस्तांची काकूत कर. आमच्यानी अनाथांची काकूत कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर. आम्हा समेस्तांची काकूत कर. हालेलुया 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 हरगान तुका हुकलाम तुका जय जय तुका हरगान तुका मोदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 ही एक आमकां वरती रात. ही एक आमकां वरती रात. ही एक आमकां वरती रात. उल्हासाची रात. वय की न्ही वय की न्ही बगल्या नासल्या सांगा ही एक आमकां वरती रात. सांगा उल्हासाची रात. प्रेज द लॉर्ड. थोडा संतोषान आमी म्हणचें जायत गे बापाय सक्रांती हजारपणान आनी मदें मदें मागचें कोणा खातीर मोगाच्यान तुमच्या कुटुंबांत तुमी जाणा तुमच्या वळखीच्या मदें कोणाक कितें गरज आसा. कोणाक सेरीक गरज आसा. कोणाक एक काम गरज आसा. कोणाची कुटुंबाची कोणी थंयसर गर्भेस्तीन आसा गल्फांत आवयक या कोणी एका बाळतेर बसतेलांक थंय वसोंक जायना. तांकां गांवाक येवंक हांगासर डेलिव्हरी जायची आसली डेलिव्हरी जावंक जायना. कोणाकी सर्जरी जायची आसली कोणी म्हाका म्हळें दोंपराकांडीची सर्जरी हांगासर सगळी दीस फिक्स केल्ले पूण गांवाक येवंक जायना. कोणाकी काळजाची सर्जरी जावची आसली ती जावंक जावना. आनी कोणाकी आपल्या भुरग्यांक सांगता कॅनडा वचोंक आसलें तें जावना. आनी कोणाकी कॅनडाची गांवाक आयिल्लीं दुबय वचोंक आसलें आतां दुबयंत शिरकाल्यांत गांवाक येवंक जायना. भायल्या गांवाक कॅनडा वचूंक जायना. कितले कश्ट आसा सगळ्या संवसारांत वय की न्ही. पूण मोगाच्यान आमकां देवानी हे भाग फाव केला. येदे व्हडले वय व्हडलो एक जोमो हांगासर एक कुटुंब कशें आमी सांगाता म्हणून सोम्याच्या हजारपणांत आसा. आमकां तरी भोव अपुर्बेचें वातावरण आसा. राती आमकां दिलां प्रशांत वातावरण वय की न्ही. तर ताळी बेटान देवा गर्गा आनी होगळा दिया. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. या वातावरणात मोगाच्यान सांगाता मेळोन एक कुटुंब जावन आमी मागणी करतना सगळ्या संवसाराच्यान या लायव्ह या प्रसारीत जाल्ल्या वरी जायते लोक आमच्या सांगाता मेळटा. हजारांनी हजार लोक तांच्या खातीर आमी विशेष तरान आमी मागया. तांच्या खातीर मोगाच्यान ताळी बेटान आमी देवा गर्गा आनी होगळा दिया. हालेलुया होजान्ना हालेलुया. तर आमी संतोषान आमी गावया. ही एक आमकां वरती रात उल्हासाची रात. दोनी हात वयक. आमकां वरती रात. ही एक आमकां वरती रात. ही एक आमकां वरती रात. उल्हासाची रात. ही एक आमकां वरती रात. ही एक आमकां वरती रात. ही एक आमकां वरती रात. उल्हासाची रात. सल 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 उजवाडा. सल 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 उजवाडा. सल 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 उजवाडा. जेजूच्या उजवाडा. सल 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 उजवाडा. सल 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 उजवाडा.
सल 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 उजवाडा जेजूच्या उजवाडा. आमी अंधकारांतल्यान उजवाडाक चलया, पातकांतावन पवित्रपणाक आमी चलया. नाच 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 उजवाडा, नाच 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 उजवाडा, नाच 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 उजवाडा जेजूच्या उजवाडा. नाच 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 उजवाडा, नाच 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 उजवाडा, नाच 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 उजवाडा जेजूच्या उजवाडा. ही एकांका वरती राग, ही एकांका वरती राग, ही एकांका वरती राग उल्हासाची राग. ही एकांका वरती राग, ही एकांका वरती राग, ही एकांका वरती राग उल्हासाची राग. तळियो पेटून उल्हासान, तळियो पेटून उल्हासान, तळियो पेटून उल्हासान जेजूक महिमा दिव्या. तळियो पेटून उल्हासान, तळियो पेटून उल्हासान, तळियो पेटून उल्हासान जेजूक महिमा दिव्या. तळियो पेटून उल्हासान, तळियो पेटून उल्हासान, तळियो पेटून उल्हासान जेजूक महिमा दिव्या. एकामेका मोकळ्या, एकामेका साथ धरा. एकामेका मोकळ्या, एकामेका मोकळ्या जेजूच्या मोगात चलया. एकामेका बक्षिया, एकामेका बक्षिया, एकामेका बक्षिया, एकामेका बक्षिया जेजूच्या मोगात चलया. एकामेका बक्षिया, एकामेका बक्षिया, एकामेका बक्षिया, एकामेका बक्षिया जेजूच्या मोगात चलया. हालेलुया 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 हाले हालेलुया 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 हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया कोणी पैसे भायर दिल्यात ते पैसे फाटी येचे म्हण आशेतात. रीण दिलां या कोणी विचारलेल्या खातीर पातयेन दिल्ले पैसे फाटी येवनात. तूं हांगासर मागता आसतना तूं जे पैसे बेगीनच देव फाटी मेळ अशें करता आनी तूं हांगासर येवन ह्या रोजार सेपरेच्या पिरगजेंत बाळोक जेसूच्या मानाक येवन तूं साक्ष दिताय. तुवें दिल्ले ते पैसे अजापानी विजमितांनी फाटी मेळ्ळे म्हणून ताळये वाटून देवा गरगान योगलापया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. मोगाचें नांव आतां आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा
खरो भावार्थ आनी भरवसो आमकां बरी भलायकी जोड दिता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. म्हज्या उपरांत सांगा खरो भावार्थ खरो भावार्थ आनी भरवसो आनी बरवसो आमकां बरी भलायकी जोड दिता. आमकां बरी भलायकी जोड दिता. हालेलुया. हालेलुया. आनी आज मोगाचें आयतार आनी हो आयतार आमकां प्राचिताच्या काळार 500 आयतार वय मो प्राचिताच्या काळार 500 आयतार. आनी ह्या 500 आयतारा वांजेलांत आमकां लाजराक जेजून परतून जीव करचे आमी वचता. मेल्ल्या लाजराक जेजू कितें करता? जीव करता, जिवांत उठयता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आनी ताणें उठोवच्या पयलें जेजू मार्ताक आनी मरिये कितें म्हणटा? 40व्या वळीर जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 समी जेजू मरियेक मार्ताक आनी जुदेवांक म्हणटा, तुमी सत मानल्यार तुमी देवाची महिमा देखतेल्यात. जेजू कितें म्हणटा? तुमी सत मानल्यार देवाची महिमा देखतेल्यात. तुवें सत मानल्यार, भावार्थ दवरल्यार, भरवसो दवरल्यार देवाची महिमा तूं देखतलोय. देखनासल्यार सांगा, कोणाक समजोना जाल्यार सांगा, तूं सत मानशी जाल्यार सांगा, तूं सतमानशी जाल्यार समाधानाच्या काळजारी गाजे सांगा, तूं सत मानशी जाल्यार, तूं सतमानशी जाल्यार तूं पात्यशी जाल्यार, तूं पात्यशी जाल्यार तूं भावार्थ दवरशी जाल्यार, भावार्थ दवरशी तूं बरवसो दवरशी जाल्यार बरवसो दवरशी जाल्यार देवाची महिमा देवाची महिमा पात्यणी नासतना केल्या जायना. सांगाचे देवाची महिमा, देवाची महिमा देवाची महिमा देवाची तूं महिमा देखतली, तूं देखतली, तूं देखतलोय. देखतलोय. पूण जेजून सांगूंक ना गे. सांगा, जेजून सांगूंक ना गे. कोणाक गोत्तो ना जेजून सांगला म्हणून. सांगा, जेजून सांगूंक ना गे. होय जेजून सांगलाय जेजू. सांगा, होय जेजू तुवें सांगलाय. होय जेजू तुवें सांगलाय. हांव तुजी महिमा देखतलो, हांव तुजी महिमा पळयतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर मोगाच्यान बसा. जायतीं घडितां आमच्या जिवितांत घडटात मोगाच्यान. आमी सत मानल्यार, आमी बरवसो दवरल्यार, आमी पाती येयल्यार, आमी संपूर्ण तरान विस्वास दवरल्यार घडटात. हांव एक SVD आसा, फादर एब्राहाम डिसोजा. म्हजी वळख आसा न्ही तुमकां? आबो फादर आबो म्हणटात न्ही गे. SVD आसा मोगाचें न्हू. सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन आमकां परतो एक सांत जावन आसा. कित्याक ताणें SVD सभा घडलेली 1870 आनी 5 इसवेन 1875 म्हणजे 150 वर्सां जालीं. तो आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जालो. कसो सांत जालो? तो मरण पावलो 1909 इसवेन 1909 गेल्या त्या शतमानांत. आनी तो मेल्या उपरांत तो भाग्यवंत जावन आसलो. तो सदां न्हीत पवित्र पुस्तक वाचतालो, सदां न्हीत सदांय. आनी विशेश जावन जुआंवच्या वांजेलांत पयलो अध्याय. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवय आसलो, शब्दच देव जावन आसलो. वेळा काळा पुर्वीच तो देवा सवय आसलो आनी तो देवच जावन आसलो. ताका रसोंक ना. सर वस्तू ताच्या मारिफात रचन जाल्यो. रचलेली सर वस्तू ताचे जीव जोडलो. आनी तो जीव मनशा कोणाचो उजवाड जावंक पावलो. आनी तो उजवाड काळोखांत सांगा प्रकाशता. आनी ह्या संवसाराच्या काळोखा निमती ताका आटापंक जालें ना. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. सतान आनी कुरपेन भरलेली ताची महिमा आमी देखली. देवाच्या एकाच पुताक सहज जाल्ली ती महिमा. हें आदी वचन ह्या जुआंवच्या वांजेलाचें सुरविल्लें वचन तो निरंतरी वाचतलो आनी निरंतरी दीस आनी रात तो सांगतलो. आनी अग्रेक ताच्या काळजांत हांवें भायर सरलेलें एक भोव अपुर्बायेचें मागणें, भोव अपुर्बायेचें मागणें. कितें तें? पत्कासो काळोख आनी बेविश्वासाची रात नपयस जायचय. पत्कासो काळोख सकट सांगा. आनी बेविश्वासाची रात देवाच्या उतरां समोर आनी पवित्र आत्म्या समोर नपयस जायचय. आनी देवाचें काळीज आनी जेजूचें काळीज समेस्तांच्या काळजांनी वस्ती करी जाय. आमेन. कितलें अपुर्वेचें मागणें मोगाचें. देवाच्या उतरांत सुद्दां इतलो मोग आयलो की देवाच्या उतरांतय हरी एक काळोख नपयस जाता, हरी एक अंधकार उजवाडान बदलता आनी जेजूचें काळीज सगळ्यांच्या काळजांत वस्ती करता. देखून मोगाचें तो वावरलो. देखून ताच्या जिवितांत वर्ती अजापां जाली. तो मेल्या उपरांत कोणाक एक सांत म्हूण पासारीची जाल्यार एक वर्तें अजाप जायचें वय की न्ही. हां, तो सांत म्हूण पासारच्या खातीर जाल्लें एक अजाप जावन आसा फिलिपिन्सांत. थंयसर एकली तरणाटी चली आसली, टिनेजर म्हळ्यार एक 15, 16, 17 वर्सांची तरणाटी चली. तेजें नांव जावन आसा पामेला आवेलनोसा. पामेला आवेलनोसा म्हणलें एक फिलिपिन्साचें कॅथलीक तरणाटें भुरगें. तें सायकलाचेर व्हडा वेगान वता आसतना सायकलांतल्यान पडलें.
ताच्या तकलेक मार जालो आनी तकले मार जाल्यार तुमकां तुमी जाणा तकले भितर कितें जाता रगत गेटो जाता ब्लड क्लॉट जालें तकले मोतीर नासतना आस्पत्रांत आसलें आस्पत्रांत तांणी सगळें MRI स्कॅन आनी सगळें पळयतना व्हडले सयत रक्ताचो गेटो आसा आनी ताका आतां मोतीर ना ऑपरेशन करीचें डॉक्टरान म्हळें ऑपरेशन करीत आतां तें मोतीर नासतनाच ऑपरेशन करीचें पडटा ऑपरेशन केल्यार सांगूंक जायना तें 3-4 म्हयने मोतीर येवचें ना ऑपरेशन केल्या उपरांत आनी मोतीर आयल्यार ते एका खंयच्या एक वेजिटेबला बरी कितें म्हणटात तरकारी म्हणटात मनशां ती बरी न्ही हात पांय हाले नासतना न्हिदल्या लागीं आसतलें पूण जीव आसतलें अशें डॉक्टरांनी सांगलें जावन आसा आनी त्या वेळार थंयसर फिलिपिन्सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचे विशेश भक्तीपण आसलें देवाचो सेवाक भाग्यवंत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें भक्तीपण आसलें आनी देखून थंयसर सगळ्यांनी मागोवप सुरू केलें आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या मजतीन आनी तशेंच आर्नॉल्ड जॉन्सन सांज जायचें भाग्यवंत जायचें आल्तारीचो मान मेळा जाय म्हण मागोन आसली आनी अशें मागता आसतना मोगाचें न्हू अजापानी म्हणल्या बरी तें पामेलाची आवेलानॉसाची सर्जरी जाली ब्रेनाची सर्जरी जावन एक 6 तावन 12 वरां जायचें जाल्यार पामेला मोतीर आयलें आनी मात न्ही तें संपूर्ण तरान बरें जालें तें जानेवारीच्या 15 तारखेर 2003 इसवेंत 2003 जेन्ना आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें वार्षिक परब जावन आसा ताच्या फेस्ताचो दीस जावन आसा जानेवारीच्या 15 तारखेरच पामेला मोगाचें मोतीर आयलें मात न्ही त्या दिसा सावन आज पर्यंत तें संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत आसा आतां बरो फुडार तें बरें जिवीत तें जीवन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया भावार्थ बातयेणी मोगाचें तूं भावार्थ दवरशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतलें तूं बरवसो दवरशी जाल्यार देवाची महिमा तूं तुज्या जिवितांत जें कितें तूं मागून आसाय देव तुका दिवन आसा आर्थीक आशिर्वादा खातीर कोणी मागून आसात तुमचे मोगाचे मनशां खंय कॅनडांत आसात ह्या दिसांनी जायते जाणां कॅनडांत काम ना आनी कोणी जर्मनी गेल्या थंयसर शिकतात पण थंयसर रावपाचें जाल्यार पर्मनंट विजा मेळत जाल्यार पर्मनंट रेसिडेन्सी मेळत जाल्यार काम आसा जें सबार भुरगीं थंयसर आसात कामाक काम ना तांकां तुमी मागून आसात देखून ऑनलायन आमच्या मोगाच्यान ह्या रातीच्या जागरणांत जर्मनीचे तरणाटे सयत मोगाच्यान आमचे सांगाता मेळोन आसात फ्रांसाचे थंयसर शिकोवंक गेल्ले आयर्लंडांत आसली इंग्लंडांत आसली सगळ्या संवसारांनी गल्फांत आसली खंडी जावन आमच्या सांगाता मेळोन आसात कित्याक आमी तांच्या खातीर मागासय जेजू मोगाच्यान म्हजो तुजो मोग करता जेजू म्हजो तुजो मोग करता आमकां तरी मोगाचें कितलें अपुर्बेचें वातावरण आसा आमकां कांय भिरांत ना आसा की कसली भिरांत आहा की कांय भिरांत ना कितले अपुर्बेचे फॅन आसात कितलें अपुर्बेचें वातावरण आसा आनी आमी ह्या रोजार सायबिणीच्या भोव अपुर्बेच्या पुण्य क्षेत्रांत आमी आसा जेजू बाळकाचें मोगाच्यान भक्तीपणान कसर चलोन आसा देखून आमी उबे रावया येसू ने हमसे प्यार किया म्हण आमी गायन करया संतोषान आनंदान येसू ने हमसे प्यार किया सकट मंगा ओ बोय सक्रामेंत पळोवन सांगा येसू ने हमसे प्यार किया सांगा यीशु ने हमसे प्यार किया अशें करूंक कळटा की तुमकां कळटा न्ही अशें म्हळ्यार कितें प्यार म्हळ्यार मोग कोणें केला आमचो मोग जेजून आमचो मोग केला जेजूक आमी कितें जावन आसा मोलादीक जावन आसा देखीक नासल्यार पळया कोणी न्हिदल्यान जाल्यार सांगा जेजून तुजो मोग केला सांगा जेजून तुजो मोग केला जेजून तुजो मोग केला तूं जेजूक मोलादीक सांगा जेजूक तूं मोलादीक देखून न्हिदोन पडा नाका सांग न्हिदोन पडा नाका सांगा न्हिदोन पडा नाका लज दिसता की हांवें येवन सांगायचें की हांव सांगता ना जाल्यार तुमी सांगा न्हिदोन पडा नाका आनी जेमे नाका जेजू तुजो मोग करता आमी जेजूचो मोग करया येसू ने हमसे प्यार किया तो हम गाएंगे तो हम नाचेंगे कैसे धिनक दिनक दिनता धिनक दिनक दिनता धिनक दिनक दिनता धिनक दिनक दिनता रेडी भावार्था सगळी तुमची मागणी आनी देसावा कसलोच खंत हुस्को दवरी नासतना समयाक समर्पण दिया तो तुमची जतन घेता यीशु ने हमसे प्यार किया यीशु ने हमसे प्यार किया तो हम गाएंगे तो हम नाचेंगे तो हम गाएंगे तो हम नाचेंगे कैसे दिनक दिनक दिनता दिनक दिनक दिनता दिनक दिनक दिनता दिनक दिनक दिनता दावीद राय देवाच्या हजरपणात संतोषान नासतालो समयाच्या हजरपणात संतोषान नासून सगळे आमचे खंत हुस्को ताजेर आमी घालुया
शैतान यीशु से हार गया, हार गया। शैतान यीशु से हार गया, हार गया। तो हम गाएंगे, तो हम नाचेंगे, तो हम गाएंगे, तो हम नाचेंगे। कैसे? दिनक दिनक दिन था, दिनक दिनक दिन था, दिनक दिनक दिन था, दिनक दिनक दिन था। शैतान के सर को कुचल दिया, कुचल दिया। पाहिले दड्या पाय दडी शैतान के सर को कुचल दिया, कुचल दिया। तो हम गाएंगे, तो हम नाचेंगे, तो हम गाएंगे, तो हम नाचेंगे। कैसे? दिनक दिनक दिन था, दिनक दिनक दिन था, दिनक दिनक दिन था, दिनक दिनक दिन था। यीशु ने सबसे प्यार किया, प्यार किया। एकामेकाचे हात धरा। यीशु ने सबको प्यार किया, प्यार किया। तो हम गाएंगे, तो हम नाचेंगे, तो हम गाएंगे, तो हम नाचेंगे। कैसे? दिनक दिनक दिन था, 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 दिनक दिनक दिन था। Praise the Lord. Hallelujah. Sembilan Yesus. Bawartan kami magtao. Viswasan kami magtao. Hatyanen kami magtao. Irana Yesus sompai. Irana Yesus sompai. अरब्याच्या देशांनी शांती स्थापन कर. गल्फाच्या देशांत संरक्षण दी. आमच्या लोकांक संरक्षण दी. आमच्या भारत देशात शांती स्थापन कर. आमकां जाय आसलो LPG गॅस मेळा शंकर. आमकां कसल्याच संकटीचो तातवार जावंक सोडी नाका. आमच्या तरणाट्यांक बरें काम मेळोवन दी. आमची भुरगीं परिक्षेनी पास जावं दी. आमच्या भुरग्यांक बरे रिजल्ट्स मेळोवन दी. तरणाट्यांक बरी सैरीक मेळोवन दी. भुरग्यांतल्या भुरग्यांचे देणे लाभोवन दी. समेस्त पिडेस्त बरें जावं दी. हांगासर असले हरी एक पिडेस्त बरो जावं दी. हांगासर असलो हरी एक पिडेस्त बरो जावं दी. हरी एक कॅन्सर पिडेस्त बरो जावं दी. हरी एक हाडांची पिडा गुण जावं दी. हरी एक जिरवण्याचे समस्या गुण जावं दी. हरी एक रक्तस्रावाचे पिडा गुण जावं दी. हालेलुया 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 हालेलुया. हरी एक जाग्याचे समस्या पयसरून दी. हरी एक जाग्याचे समस्या पयसरून दी. हरी एक आर्थिक योजने बंद पावून दी. हरी एक योजनेचेर आशीर्वाद घाल. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दयाकन बसात मगाच्यान आमी मागणी करता आसतना भावार्थान मागणी करीसे. देखून जाकोबाच्या पत्रांत मगाच्यान देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. तुमच्या लागीं पयत पुस्तक आसल्यार उक्त करा. जाकोबाचो पत्र. सबार जाणांनी पयत पुस्तक हाडला की ना? हाडला की ना? थोडी जाणां हात्यार हाडनासतना येतात. होय, कामार आचार्याचें काम करूं येतात. कितें हाडणे नात? इरणे हाडणे नात. घराघास हाडणे नात. कितें हाडणे नात? हातोडे हाडणे नात. आनी कितें हाडणे नात? कितें तांकां माप करूंक आसा घालें स्केल आनी परत जायचे, टेप आनी जायचे की नाका? हय, सगळे हाडणे येतात. पेन्सील हाडणे नात. कानार दवरूंक जायचे न्ही. हांगा दवरूंक जायचे न्ही. कानार दवरतात पळयलां? हां, ते हाडणे नात. जाता की तांकां बरोवंक न्ही? हां, जायना. सगळें जायचे की नाका? हां, कितल्या जाणांनी पयत पुस्तक हाडला पळय? कितल्या जाणांनी हाडला? वयर दाखयचे. हात दाखयल्या जायना. अशें दाखयचे. व्हेरी गूड. हां, कोणें हाडून थंय दोनी हात वयर करून ताळयो पेटा पळय जोरान.
व्हेरी गुड. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका ताळये पेटले न्ही गे. हांवें पळय पुस्तक हाडला. इल्लो जड जाल्यार हाडला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून जावंक बरो हांगासर येता आसतना मोगाचें नांव जायते अडकळ येतात पळय की न्ही. रातीचें जागरण म्हणटा आसतना एकल्याक भारी मोसर जाता. कोणाक कोणाक? त्या सैतानाक भारी मोसर जाता आनी तो कितें करता? जायते अडकळी करता. हांव आनी आमचो मॅक्सिम मोरास सांगता येता आसतना थंय विद्यागिरी म्हळ्यार कोता तुमकां थंय विद्यागिरीतावन वयतावन जेजून पळय देंवसा तोंडयता आसतना ते व्हडले व्हडले दुकोर वचोन तळ्यान पडोन मेले. तशें जायते पेटे वयता झगडे करनासले कोणाक साबण पडनासले सांगता सगळो जावन आयले आनी आमी वचनासले कारार. तितलो स्पीड नासलो जाल्यार सगळे येवन कारां कापताले आनी कारां कापताले आनी चाल्ला पयली जाले आनी बोब मारूंक लागले. आमी तितलें कितें जालें कोणा पूण कार बरें आसलें देखून मुखार आयलें. मुखार येवन इल्लें मुखार येता आसतना कारार पी म्हणून सुरू जालें. म्हळ्यार कार कितें जालें म्हण कितें जालें कोणा म्हूण कारांत हांव देवलो. हांव लोबारत आसलो पूण देंवता आसतना पेट्याचो पांय दिसता भायर. पेटो मुखल्यान काराच्या भितर रिगला. पळया आनी ताका कशें ओडचें ओडल्यार येवंक आयकना. हांवें धन ओडूंक पळयलें. मागीर मॅक्सिम आनी सांगाता मेळून ओडता आसतना पेटो थंयच तकली उरली आसता ताच्या भितर रिगला तो काराच्या भितर आनी ओड भायर घालें. म्हाका दिसता त्या रेडिएटराक आनी सगळें मार जाला ताचें उदक देवलें आनी आतां बरें सेन्सार कारां देखून कार आतां मुखार वचना. म्हळ्यार देंवसाराची सैतानाचो मोसर हांवें वचोन वचो थंयसर रातीच्या जागरणाक हांवें वचोन वचो म्हण पूण वगाचें न्हू देवान फाव केलें. तक्षण थंयसर लगीनच एक रिक्षा आसा रिक्षावाल्याक आपयलें त्या रातीच्या जागरणाक वचूंक आसा इगर्जी वचूंक आसा अशें कार जाला म्हणटाना तो म्हणलो कांय भियेनाकात फादर. पळया तो आमचो क्रिस्तांव न्ही जाल्यार तो म्हणलो कांय भियेनाकात फादर. आमी फोन करया म्हण कोणाकी फोन केलें. हांगासर मुखारच आसा थंय गेलें आमचें लिफ्ट करचें टोवींग मशीन आसा हांगासरच आसा पळय ताका ताणें फोन केलें आनी तक्षण तांणी म्हळें हांगासर येया म्हण. तांणी रिक्षार आमी हांगासर आयल्या. काराची चावी दिली. तो म्हणलो आतांच राती तें कार उखल तें टाटा गराजी कोडयाळ व्हरून आमी दवरता आनी 2 दिसांनी ते रिपेर करून दितात फादर. कांय भिये नाका म्हणून त्या रिक्षावाल्यान हांगासरान पायलें. मोगाच्यान सुरक्षीत हांगासर येवन पावलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कडेबडी मोगाच्यान आमकां कश्टा वयर कश्ट येतात. आवरावरी येतात आमच्या जिवितांत कश्ट. आवरावरी कश्ट येता आसतना सर्वेस्पोर देव मोगाच्यान ताचो दांडो उबारता. कितें उबारता? ताचो दांडो उबारन देंवसारा सैताना धांवडयता. देंवसारा सैताना कितें गरजे? तुमी फूड करा तो तुमच्या तावन कितें करतलो? धांवतलो. देंवसारा सैताना भियोवचें न्ही. कितें गरजे आमी? आमचो दांडो. खंयचो तो दांडो? आमचो कुरीस. प्रेज द लॉर्ड. आमचो कुरीस उबारी जाय. आमचो पयत पुस्तक उबारी जाय आनी देंवसार सैतान कितें जातलो? धांवतलो. देंवसारा सैताना पळोवन भियोन वचो. ती सुणी पेट्या आनी आसात पळय तांकां पळोवन तुमी भियान धांवल्या कान करतात ते धांवन येवन चापतात. ते तुमच्या वरन स्पिडार धांवतात. तुमी चिंती नाकात पेट्या वरन सुण्या वरन तुमकां फास्ट धांवूंक जाता की म्हाका जायना तुमकां जाता ताजे बदला काल करचें पयसर पेट्या म्हणचे पयसर पेटा म्हणटा पेटो भियेता. वाग जाल्यार सिंह जाल्यार आमी बेश्टेले एक फुटी भियान म्हणी फाटी धांवतात. धांवशा जाल्यार तुमकां तें गरज घालतालें. सिंह कोणाक केदाळा गिळचें म्हण सोदून भोंवन आसता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देंवसारा भियोवचें न्ही मोगाच्यान ताच्या बदलाक देंवसाराक मोगाच्यान आड येवंक आमी मागणें करचें. देंवसाराक आड रावंक मागणें करता आसाय तुमकां सगळीं सांगता सांग्यांगी ज्वरान सांग्या हांगासर कोणाकी जेम येता जाल्यार न्हीद येता जाल्यार आनी कोणाकी जांबो येता जाल्यार देंवसार सैतान आयला म्हण अर्थ जायत की तांकां येवंक सोडी नाकात. एकामेका पळया कोणी एकली मोगाच्यान जांबो येकना म्हाका भारी संतोश जालो. ताळी वाटोन देवा करता आनी भारी बरें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर सगळे आमी सांगता म्हणया श्रेष्ठ भडव्या भाग्यवंत मिंगेली आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां तूं सांबाळ. देंवसराच्या खोटेपणाचेर आनी पासांचेर आड येवंक आमकां आदार दी. सोमी देव ताका फर्मावन दी म्हण आमी लाल येवन मागता. आनी तूं सर्गीच्या फौजीच्या कुवारा आत्मे विबाडूंक संवसारार भोंवच्या सैतानाक आनी ताच्या खोट्या दुतांक यमकोंडाक लुटून उडय. यमकोंडाक लुटून उडय. आमेन आमेन. देवा गाल्या बडव्या सर्गीच्या राखण्या देवा गाल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या तापेन म्हाका
राख सांभाळ आणि सलय आमेन प्रेज द लॉर्ड आता मगाच्या ना पवित्र पुस्तक हातीन घेऊया सगळी हातान घेया आपल्या पवित्र पुस्तक कॉन्सेक्रार करीचे पवित्र पुस्तक असल्यार पावना कितें करीचे कॉन्सेक्रार करीचे सांगा पवित्र पुस्तक कॉन्सेक्रार करीचे सांगा जोरान सांगा पवित्र पुस्तक कॉन्सेक्रार करीचे पवित्र पुस्तक कॉन्सेक्रार करीचे कित्याक करीचे गुत्ता साय तुमकां हांव म्हाका गुत्त नासलें ह्याच दिसांनी म्हाका ते एक सत उगडापे जालें पवित्र पुस्तक खंयसर प्रिंट करतात त्या कारखान्यान प्रिंट करतात न्ही गे हां थंय प्रिंट करतना कोण असतात क्रिस्तांवांचेच असतात गे हेरांची असतात आणि ती पेपर कट करतना ह्या पेपर येतात आनी खंयच्या फॅक्टरी जावन थोडे फावटी चायना जावन येतात आनी थंयसर कोणी अक्रिस्तांव असल्या काल करतात तांच्या मिशिना काल करतात लिंबो बांदतात आनी कोणी कितें म्हणतात मिरसांग बांदतात आनी कोणी कुंकम घालतात आनी कोणी आनी केले पितेचपणाची संगती करतात तांचे मशीन तांची फॅक्टरी देवसारा समर्पितात आनी उपरांत प्रिंट जावच्या जाग्यारय तशेंच थंयसरी देवसाराची सैतानाची पुजा करतात देखून म्हाका पयस पुजा खाण गेल्या पावना काल करीचे खाण गेल्या उपरांत तुजें पयलें नांव बरयचें कितें बरयचें नांव आनी फोन नंबर तुवें सांगूंक जायना म्हाका म्हज्या बायलेक भुरग्यांक सगळ्यांक एकत्र पयस पुस्तक जाता गे जायना तुमी एकत्र वस्तर घालतात की घोव बायल भुरगीं आब व्हडली माय हर एकल्यांक एक बूक आसाचे इंग्लीश जावं दी हिंदी जावं दी तुका जाय जाल्लो कन्नडा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी नांव बरयचें कितें करचें नांव बरयचें सगळ्यां घालून बरयचें तुजें फोन नंबर या गांव बरयचें एड्रेस बरयचें प्रेज द लॉर्ड आनी म्हणा जाय हो म्हजो पवित्र पुस्तक सकट सांगा हो म्हजो पवित्र पुस्तक हां हांगा ना जाल्यार घरा असल्यार मोतीन तो पवित्र पुस्तक नियाळ कर आनी म्हणा हो म्हजो पवित्र पुस्तक हो म्हजो पवित्र पुस्तक म्हजो देव बाप ह्या पवित्र पुस्तका मारिफात म्हजे लागीं उलयता म्हजे लागीं उलयता देव म्हजो बाप तो म्हजो मोग करता देव म्हजो बाप तो म्हजो मोग करता हांव ताच्या मोगाचें बाळ हांव ताच्या मोगाचें बाळ तो म्हज्या पक्षेन आसा तो म्हज्या पक्षेन आसा देखून देवसराची सकत देखून देवसराची सकत म्हाका कितेंच वायट करूंक सकना म्हाका कितेंच वायट करूंक सकना हांव कोण जावन आसा म्हूण देवाचें उतर सांगता तें हांव जावन आसा हांव कोण म्हूण देवाचें उतर सांगता तें हांव जावन आसा कितें हांवें जावयेत म्हण देवाचें उतर सांगता तें हांव जावंक शकता कितें हांवें करियेत म्हण देवाचें उतर सांगता तें हांवें करियेत म्हजें साल्वासावंस देवाची खुशी पयलें हरदें पडे आनी म्हणा म्हजें साल्वासावंस कोणी न्हिदला जाल्यार हालोवन सांग अशें बडें सांग म्हजें साल्वासावंस देवाची खुशी सांगा परतून म्हजें साल्वासावंस थोडे पडोवंक तयार नात म्हजें साल्वासान दुसऱ्यांचें साल्वासांव म्हजो सोरो सणना म्हजें तें स्मोकींग सणना म्हजें तें करचें आसलें तशें ना जायना बडें हांगा म्हजें साल्वासावंस देवाची खुशी हेरांक हांवें देवा लागीं हाडी जाय म्हज्या सगळ्या कुटुंबान बाच्यावी जोडी जाय हेंच म्हजें मिसांव दोळे धांपून मोगाच्यान तुमच्या कुटुंबाच्या खंयचे सांदे मिसांव वचनात वो कोण ते हय कुमसार जायनात कोण ते कोणतासो तेर्स करिनात कोण देवातान पयस केल्यात खंयच्या पंगडा गेल्यात आनी कोणी नास्तीक जाल्यात काजर जायनासतना जी येतात ह्या लिव्ह इन रिलेशनशिपार देवातान पयस केल्यात तांकां देवा लागीं हाडची म्हजें येवजण वो देवान म्हाका दिवचें मिसांव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या सगळ्या कुटुंबान बाच्यावी जोडी जाय सांगा म्हज्या सगळ्यान कुटुंबान बाच्यावी जोडी जाय म्हज्या सगळ्या कुटुंबान नायट विजील करी जाय सगळ्या म्हज्या कुटुंबान मोरये लागीं ये जाय हेंच म्हजें मिसांव आमेन आमेन प्रेज द लॉर्ड तर मोगाच्या आमी बरवशान भावार्थान कशें मागणें करी जाय तर घेयात तुमी जाकोबाचें पत्र पयत पुस्तक उक्तें करा जाकोबाचें पत्र काडा अध्याय 5 15 16 वळ कितें म्हणटा मोगाच्यान आमी वाचया जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 15 and 16 भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ता बरें करता सकट म्हणा भावार्थान केल्लें मागणें पिडेस्ता बरें करता एकामेका सांगा थोडे फावटी सांगा भावार्थान केल्लें हें मागणें पिडेस्ता बरें करतलें आनी समिताका
परत्यान भलायकी दितलो आदारलेली खंयची पातकां आसा जाल्यार ती ताका बगसतली देखून तुमची पातकां एकामेका उसान सांगा एकामेका बसत मागा तवळ तुमकां भलायकी मेळटली बऱ्या मनशान केल्लें मागणें बऱ्या मनशान केल्लें मागणें चड सत्यवंत आनी फळादीक आनी फळादीक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होसान्ना हालेलुया बावार्थान मोगाच्यान मागोन आसतना कोणाक सैरीक जायनातल्याक सैरीक जाता तुमच्या कुटुंबांत कोणाक सैरीक जावना आनी सैरीके खातीर मागोन आसा मोगाच्यान तूं ह्या घडये ह्या नायट विजलाच्या कुरपेच्या बळान माग ताका बरी सैरीक जाता कोणी काजार जावंक आयकनातले तरणाटे कोणी आसा प्राय जाल्यार ताका प्राय उतरल्या 30 वर्सां उतरल्यान काज जावनात काजार जावंक ती ओपतली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान तुवें भावार्थान केल्लें मागणें भोव फळादीक जाता हाका कितें गरजे पळय पुस्तक म्हणटा तुमची पातकां उसारून सांगात कितें म्हणा तुमची पातकां उसारून सांगात आनी की जोरान सांगा तुमची पातकां उसारून सांगात पूण देगे नासल्या पळय आनी सांगा म्हजी पातकां सांगाना म्हण सांगा पातकां सांगानाका जायत गी कोणा लागीं सांगाचें पाद्रापा लागीं मात्र जायत गी मागीर न्हिदेंत अर्दे अर्दे आयकोन पाद्रापान सांगलें म्हजी पातकां सांगूंक सांगलें आनी तिणें सगळ्या संवसाराक एर इंडिया रेडियो बरी सांगून सोडली हां प्रेज द लॉर्ड कोणाकी पातकां सांगूंक वचनाकात एकामेका पातकां उसारून सांगा म्हळ्यार कितें आपूण पातकी म्हण वळखून घेया कितें म्हण वळखून घेया आपूण पातकी म्हण एकामेका सांगा हांव पातकी म्हण सांगा हांव पातकी म्हाका न्हीद येता सांगा एकामेका सांगा ना म्हाका न्हीद येना म्हळ्यार न्हीद वेग्गी येता सांगा एकामेका सांगा म्हाका न्हीद येता हात येयले आल्या हात अशें करा हात येयले हालोन सांगा म्हाका न्हीद येता सांगा म्हाका झेम येता सांगा म्हाका न्हीद येता म्हाका झेम येता हांव अस्कत सांगा हांव अस्कत हांव अस्कत देखून म्हजे हात वयर करीचे दोनी हात वयर कराचे केल्यार मात्र हांवें व्हडल्यान मागणें करीचें सांगा हांवें व्हडल्यान मागणें करीचें हांवें व्हडल्यान देवाचें उतर सांगाचें हांवें जिम येर पडाचें हांवें हात जोड मागाचे हांवें कुर्साची वाट करीचे जेजूचे कस नियाळीचे मरियमायेचो तेर्स करीचे दैवी काकुतीचो तेर्स करीचे कळनासतना मागाचे हांव अस्कत जावन आसा एकामेका सांगाचें हांव अस्कत जावन आसा तुमच्या भुरग्यांक सांगाचें हांव अस्कत हांव वचकत म्हाका सोरो पिया म्हण जाता म्हाका सिगरेट ओडया म्हण जाता भुरग्यांक ल्हान थाम सांगाचें देखून हांवें कितें करचें दिंबेर पडून हांव मागणें करता देखून हांव बोपय सक्रांतीचें आराधना वयता रातीच्या नायट विजला वयता भुरग्यांक सांगल्यार भुरगीं शिकता भुरग्यांक जोर करचें न्ही तूं तें करताय हें करताय पकरी कोणाक बापायन आवयन सांगाचें आमी अस्कत आमी जर तर भावार्थान जियेता जाल्यार कशें जियेता कोण तसो तेर्स केल्ल्या वरवीं आसा गी कोणता घेतात आसा गी नाजाल्यार सांगाचें पडटा कोणतो असो तेर्स केल्ल्या वरवीं दैवीक असो तेर्स केल्ल्या वरवीं म्हाका न्हू एक भयण आनी तिचो घोव ऑस्ट्रेलियांत आसात BSc नर्सींग तांणी केलां आनी ताणें इंजिनियरींग केलां पूण ती म्हाका म्हणटात ती सदां न्हीद मीस वयतात कित्याक वयतात सदां न्हीद मीस अजाप म्हाका सदां न्हीद आनी मिसाक येताना चलोन वतात कार आसल्यार थंय ऑस्ट्रेलिया हांगात हांव सुरू केल्या गई ताची सवय कित्याक ती म्हणटा ती नर्सींग करता आसतना नायट विजीला वयतली थंय सेंट जॉन्सन शिकतली थंयसर नायट विजीला गेल्ल्याक थंयसर पाद्रापानी शिश्रांनी ताका समाजोर केलें तूं नायट विजीला गेलें तूं BSc नर्स अशेंच न्ही सायन्स शिकोंगा तूं परीक्षांत आतां फेल जाता आतां 2 दिसांनी एग्जाम आसा तूं नायट विजीला गेलाय तें गोवच रावलें न्ही आनी म्हणे गे म्हाका थंय नायट विजीला गेल्यार जेजूचो अनुभव जाता कोणाचो अनुभव जाता आनी जेजू म्हाका दिसता पळय सक्रामेंतान आनी म्हाजो जेजू जावन आसा ताणें एक शब्द वापरता ते सेगुल्ला म्हाका तो शब्द म्हाका बारी बरो सेगुल्ला सकट सांगा सेगुल्ला म्हळ्यार कितें हांवें खंय गेल्यार सांगचें सेगुल्ला म्हळ्यार कितें रसगुल्ला न्ही रसगुल्ला कोताय तुमकां रसगुल्ला म्हळ्यार कितें सकाळच्या तोंडार हांसो येतात रसगुल्ला म्हणटा रसगुल्ला म्हळ्यार कितें रसगुल्ला म्हळ्यार तें तोंडान घाल्यार पुरो तें खायचें म्हणून ना आयस्क्रिमा बरी दामल्यार पुरो जिबेन थंयच पिकळटा आनी पोटाक वयता बरें वा कितलें तोंडांत जिबेंत वोंटांत सगळ्यान इतल्यान गोड गोड जाता पोटाक गेल्या उपरांत ती खुशी जाता थंड जाता प्रेज द लॉर्ड ताका कितें म्हणटात रसगुल्ला तशेंच सेगुल्ला म्हळ्यार कितें डार्लिंग म्हण अर्थ कितें सांगा डार्लिंग आतां तुमच्या तोंडार कितलें हांसो वाव न्हिदली चैत जागी जाली डार्लिंग म्हणटा वाव कित्याक मोगाचें स्वीट हार्ट म्हणटा ताका कितें म्हणटात स्वीट हार्ट म्हळ्यार कितें स्वीट हार्ट म्हळ्यार कितें गोड गोड काळीज गोड गोड काळीज म्हणटा एक हांसो येतात न्ही कोण तुमचे गोड काळीज
कोण एक इश्टीन मम्मी डॅडी भाऊ बहिणीक तुम्ही म्हणतात माय डार्लिंग माय स्वीट हार्ट माय काळ काय म्हणटात रायकुवर न्हू म्हजें काळीज म्हणटात की तुमी मोगाचें नांव देव म्हाका तुका म्हणटा तूं म्हजें काळीज तूं म्हजो सेगुल्ला कोण म्हणटा देव म्हणटा आनी देखून आमी देवा कितें म्हणा सई तूं म्हजो सेगुल्ला आनी ती म्हणटा तिणें म्हणचें जेजू म्हजो सेगुल्ला जेजू म्हजो सेगुल्ला आनी अशें सांगतना तिका विशेश अनुभव जाता देखून ती नायट विजीला वयता आनी उपरांत एग्जाम आयली एग्जाम जाल्या उपरांत रिजल्ट येवच्या वेळार सयत पात्रापान शिशान म्हणे हाडे तूं थंय हांगासर लेखा व्हरते मागणें करताय लेखा व्हरते नायट विजील करताय कोणताचो तेर्स इल्ले चड करताय आमी सगळीं 5 कण तेर्स मात करता न्हय संतोशाचो मिस्तेर केल्यार संतोशाचो मिस्तेर दुखेचो मिस्तेराक दुखेचो मिस्तेर आनी कितें उजवाडाचो मिस्तेराक उजवाडाचो मिस्तेर ही भयण तशें न्ही चारीय मिस्तेर म्हळ्यार कितले जातात 20 कण तेर्स सद्दां कितले आनी दैवीक असो तेर्स 2 फावटी सकाळीं एक फावटी सांजेर फावटी 2 फावटी दैवीक असो तेर्स आनी उपरांत जे सदांचें पवित्र पुस्तक वाचता जाल्यार सायन्स शिकता आनी उपरांत MSc केलें ताणें MSc सयत केली तिणें आनी उपरांत PhD केली पूण मोगाचें मागणें उणें करना आनी रिजल्ट आसतना पयल्यान सांगलें पात्रांवांचें तुका मार्क्स उणयता मागीर म्हाका रिजल्ट येवच्या दिसा अजाप कित्याक सेंट जॉन्सन मातनी सगळ्या कर्नाटकांत फर्स्ट रँक आयला नर्सिंग तिका त्या वेळार ताळये बटन देवा कर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी ती म्हणटा जेजू म्हजो सेगुल्ला सगळें म्हाका वदाक सोन दिता जेजू म्हजो सेगुल्ला सगळें म्हाका वदाक सोन दिता आनी ती म्हणटा हांव आनी म्हजो आतां तिका पूत आसा काजो जाला सुनी बरी माकड्यांची मेळ्ळ्या नात्रां आसात ती म्हणटा सगळीं आमी आमच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर आसा करूंक देवसरांत खोटेपणांत आमी सुरक्षीत रावूंक आमी केदाळे मागणें करता आमी अस्कत मोगाचें नांव परतून हांव सांगता आमी अस्कत आमी पातकी म्हणून वळखून घेवया सांगा आमी अस्कत आनी आमची भुरगीं मात्र अस्कत न्ही आमी अस्कत व्हडा अस्कत देखून आमी हांगासर रातीचें जागरण करचें रातीक मोगाचें नांव ताळण्यो चड वय की न्ही रातीक ताळण्यो चड चिंता चड देवसराचो वेळ तो आमी रातीक जागरण केलें देखून ताळये बटन देवा गर्गा आनी होगळाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाचें नांव राती जागरण केल्ल्या वरवीं सगळीं तुमची पातकां बगसतलीं सगळीं आमची पातकां बगसलां ताळये बटन देवा गर्गा आनी होगळाप दिया प्रेज द लॉर्ड आनी तेन्ना तुमी एकामेका खातीर मागता आसतना तुमचें मागणें कितें जाता बळादीक आनी फळादीक जाता बळादीक आनी फळादीक जाता तर मोगाचें नांव उबें रावया आमी निरंतरी मागणें करया सांगत आस मोगाचें नांव आमी गितां गावया जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव जिवितांत कसलें वारें वादळ आयल्यार मोगाचें नांव जेजू सांगत आमी रावता आसतना मागण्याच्या तारवांत जेजू सांगत आमी सुरक्षीत आसतले देखून आमी म्हणया जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजादार जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजाता जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजें तुजें दरबार जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजाता जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजें तुजें दरबार शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूनातलें वादळ उठुल्लें शिसा सांगाता दर्यांत आसतना चिंतूनातलें वादळ उठुल्लें उण्या भावार्थ्यांक तुवें वासयलें जेजू म्हाका तुजेर भरवसो उण्या भावार्थ्यांक तुवें वासयलें जेजू म्हाका तुजेर भरवसो जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव उक्तें तुका म्हजें काळजाता जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव चलय म्हजेर तुजें दरबार दोनी हात वयर कर आमच्या हस्कात हात वयर मारया मैजे बरी
आरोना बरी, हुरा बरी, योशुआ बरी. दोन्ही हात वयर कर. देवा मुखार आम्ही उभे राहूया. जैत देवसारा तुका नाताना जेजू तुवें जिखून दाखयले. जैत देवसारा तुका नाताना जेजू तुवें जिखून दाखयले. मुजेर पातकांची मोडा मारतना जेजू म्हाका तुजेर बरोबसो. मुजेर पातकांची मोडा मारतना जेजू म्हाका तुजेर बरोबसो. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्ते तुका म्हजे काळजांत. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चले म्हजे तुजे धाडबा. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्ते तुका म्हजे काळजांत. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चले म्हजे तुजे धाडबा. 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 हालेलुया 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 हालेलुया. तुका हुकळा तुका खेळ खेळ तुका स्तुती तुका धाम तुका मोती तुका महिमा. हालेलुया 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 हालेलुया. हर गान तुका हुकळा तुका खेळ खेळ तुका हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. कितल्या अपर बहन मोगाच्यान आमकां सर्गीचो अनुभव जावन आसा. म्हाका तरी सर्गुक्त चल्लो अनुभव. वय रोजार सायबीन आमकां पळयता तसलो अनुभव तुमकांय मरी आय पळोवन आसा. मोगाच्यान जेजू बाळोक हात वयर करून तुमचेर आशिर्वाद घालून आसा. ताळयो भेटोवन देवा घरगान येवया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. कोणी भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोन आसा, दुये खातीर या सुने खातीर या कोणाच्या वय कुटमातारान कोणाकी भुरग्याचे देण्याना तुमी मागिल्ल्या वरी मोगाच्यान भुरग्याचे देणे लागला. ऑनलायन या हांगासर रावुल्ल्या पैकी तुमी मागोन आसात. वय बेगीनच तुमी हांगासर या इगर्जी घेवन हांगासर नवें जाता हर एक हप्त्यान त्या वेळार येवन साक्षी तेतल्यात. येवंक जायना जाल्यार फोन करून तरी साक्षी तेल्यात. वय जायत्या वर्सां जावन भुरग्यांचे देणेनातले देवान ते फावो केलां. गेदे वर्तें अजाप विजमी जावन आसा मोगाच्यान. हालेलुया होजाना. प्रेज द लॉर्ड. जायकान बसात मोगाच्यान. मोगाच्यान आमी मागता आसतना कशें आमी मागा जाय. वय जेरम्या प्रवादीच्या बुकांत मोगाच्यान आमकां देवाचें उतर शिकयता कशें आमी मागा जाय गे म्हणून. प्लीज बी सिटेड. जेरमाय चॅप्टर 17 वर्स 14. जेरम्या प्रवादीच्या बुकांत अध्याय 17 वड 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. सर्वेस्परा म्हजेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या व्यापार वैवाटाचेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या संपत्तीचेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या शिकपाचेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या येवजणेचेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या हाताच्या वावराचेर आशिर्वाद घाल. म्हज्या शेता भाटांचेर आशिर्वाद घाल. आनी हांव आशिर्वादीत जातलो. हांव आशिर्वादीत जातलो. म्हजें तारण कर. म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. हांव तुजेर पात येता. हांव तुजेर विश्वास दवरता. हांव तुजेर भरवसो दवरता. प्रेज द लॉर्ड. आमी देवाची स्तुती करीची. देवाक अर्घ होकलाप दिवची. देवाचेर सुपात्यनी दवरीची. मोगाच्यान ह्या दिसांनी हांवें चड आनी चड वाचलें एक वर्तें अजाप. ह्या विजमीत ह्या असरिया ह्या एक वर्ती तरान एक पिडा गुंजावची. ती एका तरणाट्याची. ताचें नांव पीटर श्रिश. तुमी आयकलां जावंक पुरो. तुमकां सांगूंक हांव आपयतां, कित्याक ह्या दिसांनी तुमी वाचतल्यात आयकतल्यात हें नांव. सक्कट सांगा. पीटर श्रिश. पीटर श्रिश. हें श्रिश सांगूंक गेल्लें कस सांगूंक पुरा, कित्याक अमेरिकांत हें नांव SRSICH बारीक कश्टांचें येयलें. SRSICH. ताजेल्या गुगला वचून इंटरनेटार वचून तें नांव घाला. पीटर श्रिश. हो 19 वर्सांचो जावन आसतना ग्रॅज्युएशन करनासलो थंयसर अमेरिकान.
तर बळ्या साद्या कुटुंबांत जल्मल्लो देखून ताका एक आशा हांवें शिकपांत बरें करून शिकायचें तकडांक आसा न्ही ह्या दिसांनी परीक्षा बरयल्या 10व्या भुरग्यांनी बोर्ड एग्जाम PUCच्या भुरग्यांनी एग्जाम बरयल्या तांकां एकच आशा आतां कितें हाय डिस्टिंक्शन हेजें कितलें हेजें 90 पावता गी आजकाल 90 पावना 95 96 98 99 म्हणल्यार बारी बरें 100 म्हणल्यार बारी बरें प्रेज द लॉर्ड तशेंच मेळोन न्ही मोगाच्यान ताळी भेटोन आमी मागया हांगासर तुमी आसात मोगाच्यान तुमी जेमे नाकात तुमच्या कुटुंबांत कोणी भुरगीं शिकता जाल्यार कितें करनाकात जेमे नाकात जागे रावन मागणें करा जागे रावन मागणें करा तुमच्या मागण्या वरवीं मोगाच्यान कोणी भुरगीं हाय डिस्टिंक्शन काडून पास जाली बरो फुडार करता जाल्यार मोगाच्यान तुमकां मोगाच्यान सरकार व्हरतें इनाम आसतलें प्रेज द लॉर्ड आनी हो पीटर श्रेष्ठ मोगाच्यान आशा ताणें बरें मार्क्स काडी जाय ताणें जिवितांत आनी बरें रिजल्ट येवचे आनी ताजे उपरांत हायर स्टडीज करी जाय बरें काम करी जाय जायते पयशे करी जाय कुटुंबाक एक आशिर्वाद जायचे बेसांव जायचे महिमेचें जिवीत जियेचें आनी उपरांत काजर जायची आनी भुरगीं जायची कुटुंब जायचें जायती आशा आसली ताका आनी देखून तो शिकोनासलो पूण कितें जालें ताका हद्यांत दूख येवंक सुरू जाली उस्वास काडूंक कस जालो डाक्टर लागीं वता आसतना डाक्टरान म्हळें कितें गी सोडवणें आसा तुज्या हृदयांत ह्या तुज्या लांग्सांत परीक्षा करया MRI स्कॅन करया जाल्यार ही पिडा ती कळना तितल्यार तांणी चिंतलें हो ताका पेट CT स्कॅन आनी पुरा करया तें करतना तांकां कळलें ताका ट्युमर्स आसात काळजांत आनी तशेंच लंग्सांत आनी तें जावन आसा लिम्फोमा कॅन्सर लिम्स म्हळ्यार आमच्या कुडींत वळ आसतात वळ म्हणटात पता गी हांगा काकयेक आसतात आनी पांयांच्या पट्ट्यांत लागीं आसतात मात ती सगळ्या कुडींत हे वळ म्हणले आसतात वळ ते गांठी म्हणटात तांतू कॅन्सर लिम्फोमा आनी तें कॅन्सर काळजा लागीं आसा लंग्साच्या वयर आसा तेनेच आसा देखून ऑपरेशन करून काडूंक जायना तें ट्युमर कित्याक काळजा लागीं आसा रेडिएशन दिवंक किमोथेरपी दिवंक डेंजर मात न्ही हो अस्को जालो घडये भितर सारकें चलोवंक जायना डाक्टरांनी म्हळें 4th स्टेज कॅन्सरांत 1st स्टेज 2nd स्टेज 3rd स्टेज आनी 4th स्टेज आसा म्हळ्यार आनी कांय करूंक जायना सगळ्यांनीतल्यानी स्प्रेड जावन आसा कुडींत सगळ्यांनीतल्यानी ते वळ आसात गांठी आसा थंयसर कॅन्सर स्प्रेड जावंक सुरू जाला देखून कांयच करूंक जायना कुटुंबाची सगळीं सांगात आयलीं आमी कितले जाल्यार पयशे घालता ताका कशें म्हणी गुण करया त्या आस्पत्रे व्हरया ह्या आस्पत्रे व्हरया तें वखद करया हें वखद करया हर एकल्यांनी सलाह दिली पूण मोगाचें न्हू डाक्टरान म्हणें तो चड तें वाचना देखून ताका आतां कितें पसंद आसा तें ताका फावो करा ताका कितें पसंद आसा वॉट एवर ही लायक्स लेट हिम बी हॅपी म्हणून देखून ताचेच कडेन विचारलें पिटर श्रीशा लागीं तुजी कितें आशा आसा ताका निराश जालो तो खंयचोय डाक्टर आपणाक गुण करूंक शकना तर हांव तर आतां रोमाक म्हणी वेतलो रोमांत देवाचो प्रतिनिधी आसा थंयसर जेजूचो प्रतिनिधी आसा पाप साहेब आसा त्या पाप साहेबा लागीं वचून हांव मागणें करतां पाप साहेब म्हज्या माथ्यार हात दवरून मागत जाल्यार हांव बरो जातलो ही एक आशा ताची देखून तें सांगता आसतना सगळ्यांनी पयशे सांगाता घाले ताका आनी ताज्या आवय बापायक आनी कुटुंबाच्यांक रोमाक धाडलें सगळीं सांगाता मेळोन रोमाक आयलीं आनी तेन्ना ताका चलोवंक सारकें जायना देखून व्हील चॅराचेर ताका व्हरतलें आनी थंयसर रोमांत पाप साहेब लोकांक मेळटा थंयसर सांत पेद्रूचें आंगण म्हण आसा तें आंगण आसा कुशीन पाप साहेबाचें घर आसा तो माळयेर तावन थोडे बडी पाप साहेब पळयता सगळा सयत येना हप्त्यांत एक फावटीन तो सकला येवन थोडे जाणांक मेळटा थंयसर लोक कुडसाता सगळ्या संवसाराचो थोडे फावटीन 10,000 खंडीत जावन आसता थोडे फावटीन 20-30 हजार लाखा वयरी लोक आसता आनी पाप साहेबा सगळ्यां मेळोंक जायना आनी सगळ्यांचेर हात धरूंक जायना थंय वचोन थोड्यांच्या माथ्यार हात धरता आनी वेतेत रावता आनी पाप साहेब आयलो उक्त्या त्या जिपार उक्त्या त्या कारार ताणें पाप साहेबांनी येवचे थोडे फावटीन देंवन थोड्यांच्या माथ्यार हात दवरता नाजाल्यार पयस जावनच बेसांव घालता तो सकला देवलो थोड्यांच्या माथ्यार हात दवरता आसतना त्या सांत पेद्रूच्या आंगणांत सेंट पिटर्स स्क्वेअर म्हणटात थंयसर व्हीलचॅराचेर आसल्या ह्या पिटर्स शिश्यान चिंतलें म्हज्या माथ्यार हात दवरून पाप साहेब मागोवन दी आनी तितल्यार केदाळे तो अशेंच मागतालो पण कित्याक म्हळ्यार ताका चड भावार्थ चड पातयेनी चड विस्वास नासली केदींच तो कॅरिस्मेटीक आमच्या कॅरिस्मेटीक मागणें केल्ल्या बरी हात वयर केल्लो मनीस भुरगोय न्ही हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणलोय न्ही ताचें कुटुंबूय तशें न्ही पूण पाप साहेब येता आसतना ताणें एकाच परा ताका कितें एक बोगलें मागासे आपणान हात वयर करून मागासे म्हण दोनी हात वयर केले तांणी पयले पटी हालेलुया हर गांव जेसू होगळाप जेसू जय जय जेसू तुजो प्रतिनिधी पाप साहेबान म्हज्या माथ्यार हात दवरी जाय म्हज्या हृदयाचेर हात दवरून म्हाका जाय आनी हांवें बरें जाय जाय हांव बरो जाल्यार जेसू हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता म्हजें जिवीत तुका समर्पण दिता तुज्या राज्या खातीर समर्पण दिता अशें ताकाच कळोना तो कितें मागता गी म्हणून आनी ताका विशेश दैवीक अनुभव जालो पाप साहेब सगळ्यांच्या माथ्यार हात दवरून मागो नासलो ताचे लागीं येता आसतना एकाच परात पाप साहेबा कितें बगलें कोणना ताणें पिटराच्या हृदयाचेर खंय ताका पिडा आसा थंय हात धर मागलें आनी पिटराक अशें बगलें गे माथ्यार तावन पांयां पर्यंत एक इलेक्ट्रीक शॉक दावरल्या बरी एक विशेश दैवीक अनुभव जालो सगळ्याच्या कुडीन शिरशिरो दावरल्या बरी जालें
आनी ताका विशेष गूण जालो अनुभव जालो व्हडा संतोषान हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हर गांव जेसू होगळाप जेसू आय लव यू लॉर्ड आय प्रेज यू लॉर्ड आय अडोर यू लॉर्ड आय वर्शिप यू लॉर्ड आय ग्लोरिफाय यू लॉर्ड आय शॅल प्रोक्लेम यू लॉर्ड आय सरेंडर माय लायफ टू यू हालेलुया हालेलुया होसाना म्हणून गावंक लागलो हांव बापायक अजाप जालें हो कित्याक इतल्या व्हडा ताळ्यान बोब मारता हालेलुया म्हणटा घेवन आसोंदी भुरगो न्ही मोर्सो भुरगो आनी हे सड्ड म्हळ्यार 5-6 म्हयने सड्ड म्हळ्यार वर्सां भितर तो मोर्सो आसोंदी अर्घ आनी होगळाप दिवन म्हण तांकां सोडलें उपरांत ताका फाटीं आपण हाडलें आनी तो तांकां सांगूंक लागलो म्हाका दैवीक अनुभव जालो म्हाका सर्गुक्त जालो अनुभव जालो थंयसून म्हाका आपडलें बापसाहेबांनी जेजून बापसाहेबा द्वारे म्हाका आपडलें आनी तो अर्घ आनी होगळाप दिवंक लागलो आनी ताच्या उपरांत ताची भलायकी इल्ली बरी जाल्ली तांकां कुटुंबाक कळ्ळें मागीर फाटीं आयल्या उपरांत तो दिंबेर पडोवन मागणें करूंक लागलो हात वयर करून मागणें करूंक लागलो आनी आवय बापायनी आडवना कित्याक पिडेस्त मरता पडना बायबल वाचूंक सुरू केलें ताणें कुमसार जावंक सुरू केलें म्हयन्या कुमसार जावंक सुरू केलें दैवीक सतेस करूंक सुरू केलें आनी एक विशेष भक्तिमानाचें मिसाव येता म्हणून मिसाक सयत वचूंक लागलो कॉलेजीक कशें ताका वचोंक जायनातलें पिडा आसतली देखून आनी ताणें मिसाक वचोंक सुरू केलें आनी अशें बदललो दीस वेताना बरो जालो आनी उपरांत डाक्टर लागीं वचून परीक्षा करतना डाक्टरान म्हणे ताची पिडेची लक्षणां उणें जावन आसात ताचें कॅन्सर आतां ट्युमर्स उणें जावन आसात आनी डाक्टरांक अजाप जालें पूण डाक्टर म्हणाले आमच्यान कांय सांगूंक जायना ती पिडा परतून वाडटा या देंवता कोण सांगूंक जायना पूण आमच्या पयलींच्या सगळ्या रिपोर्ट्सा प्रकार तो आनी 5-6 म्हयने मात्र तो वाचता पूण दीस वेता बरो जालो मात न्ही मोगाच्यान एका वर्सा भितर संपूर्ण तरान बरो जावन तो कॉलेजीक वचोंक लागलो आनी डाक्टरांनी म्हळें हे एक अजाप शिवाय दुसरें कांयच न्ही एक वर्स तो वाचलो मात न्ही पयलीं आसलें ते कॅन्सरांनी सगळें नपयस जाल्लें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पीटर श्रिश्याचें कॅन्सर नपयस जाल्लें मात न्ही तो म्हणूंक लागलो हांव म्हजें जिवीत देवाच्या राज्या खातीर समर्पण दिता ग्रॅज्युएशन जाल्लेंच सेमिनारी गेलो आनी सेमिनारीन तो शिकलो हें घडिल्लें 2012 इसवेन 2012 आनी 2022 इसवेन म्हाका 10 वर्सां उपरांत तो 2019 इसवींतल्याक तो सेमिनारी गेलो आनी 22 इसवेन मोगाच्यान तो पाद्र्याप जालो पाद्र्याप जावन ताका वोर्ड मेळ्ळी आतां तो रेवरेंड फादर पीटर श्रिश्य जावन आसा देवाच्या राज्या खातीर वावूरन आसा मोगाच्यान हें व्हडतें अजाप रेकॉर्ड जालां कित्याक तो पाद्र्यापी परतून ताची आतांय परीक्षा करतात पयलींचे रिपोर्ट्स आनी सगळे आसात आनी तो पापसाहेब ताच्या माथ्यार हात दवरलो पापसाहेब जावन आसा पयलींचो नांवार्थी थियोलॉजीन जोसेफ राटसिंगर तो पापसाहेब जाल्ल्या वेळार ताणें घेतिल्लें नांव जावन आसा बेनेडिक्ट 16वो आनी ताका मोगाच्यान बेगीन सांत म्हूण पासारतले ह्या एका अजापाद्वारे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून तुमी वाचा मोगाच्यान तुमी वाचतना कळटलें आनी बेनेडिक्ट 16 ते मोगाच्यान तुमचें भक्तीपण वाडटलें ताचे विनवणेन कितली वर्ती अजापा विजमीत जातात हांवें तुमकां सांगलें सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या मजतीन वय थंयसर पामेला आवेला रोजा मोगाच्यान तें मोतीर नातलें डाक्टरांनी आशा सांडलें ताणें म्हणलें तें वाच जाल्यार एक वेजिटेबला बरी वाचतलें म्हण पूण मोगाच्यान सर्जरी जावन थोड्याच वरां भितर तें उठलें आनी उलोवंक लागलें आनी ताचे उपरांत चलोवंक लागलें आतां संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत आसा ताका ब्रेनाचे ते ब्लड क्लॉट आसले म्हणल्यार कसलेच मोगाच्यान निशाणी म्हणली ना कित्याक भावार्थान तूं देवाक उलो मारताय आनी म्हणटाय सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो म्हजें तारण कर आनी हांव तारण जडटलों कित्याक सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतां देखून मोगाच्यान आमी स्तुती करीची आमी स्तुती करता थोडे फावटी आमी म्हणटा हांवें जायती स्तुती केली हांवें जायतें मागणें केलें कित्याक म्हाका बरेंपण लाभना थोड्यांनी सांगचें आसा हांव ह्या दिसांनी सांगता कित्याक तुमच्या फिरगेचीन थोड्यांनी पळयत पुसता सगळो बरयला गे न्ही गे हय सगळ्यांनी बरयला आनी थोड्यांनी देवाचीं उतरांय बरयल्या थोड्यांनी म्हाका म्हणचें फादर हांवें जायतें देवाचें उतर बरयलें हांवें जायती स्तुती होगळाप दिली पूण म्हज्या जिवितांत कित्याक अजापां जायनात थोड्यांनी विचारच्या तुमी विचारतात की थोडी म्हणटा हांवें इतलें मागलें इतलें दान धर्म केलें इतलो त्याग सॅक्रिफायस केलो हांवें उपास केलो हांवें नायट विजील केलें म्हाका काय जावना म्हाका न्हीदच येता आनी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका न्हीद मात्र येता दुसरें कांय म्हाका बरेंपण लाभना अशें सांगतली आज कित्याक मोगाच्यान हांव भावार्थान मागणें करचें म्हळ्यार कितें साम पेद्रूचें पयलें पत्र काडा 1 Peter chapter 2 verse 24 कितें सांगता म्हळ्यार साम पेद्रूचें पयलें पत्र अध्याय 2 ओळ 20 आनी 4 आमी पातकाक मरोन पवित्रपणाक जियोवच्या खातीर कुर्सायल्ल्या आपल्या कुडींत ताणें आमची पातकां व्हांवयलीं ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी बरें जावचें कशें ताच्या गाया वरवीं आमी बरें जावचें कशें आमी कशें बरें जावचें कशें ताच्या गाया वरवीं आमी बरें जाता केवल कुर्साचेर दीस घाल्यार पावना सक्रामेंताचेर दीस घाल्यार पावना आमी पातकाक मारा जाय सांगा एकामेका सांगा कोणी न्हिदल्या जाल्यार सांगा तुवें पातकां मारा जाय सांगा
हांवें पातकां माराजय सांगा आम्ही पातकाक मोराज सांगा हांवें पातकां माराजय आम्ही पातकाक मोराज आणि पवित्रपणाची येजय आणि पवित्रपणाची येस देखून कुरसायले आपल्या कुडींत देखून कुरसायले आपल्या कुडींत आपल्या सोम्या जेजून सोम्याची सून म्हजी पातकां होवयली म्हजी पातकां ताच्या घायांतय हांव बरो जाता ताच्या घायांतय हांव बरो जाता तेतेलेस्ताय सांगा तेतेलेस्ताय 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 म्हळ्यार कितें एकल्यार म्हाका तेतेलेस्ताय म्हाका हे बूक दाखयलो 10,000 पावटी बरयला जाल्यार कितले पावटी 10,000 पावटी वय तेतेलेस्ताय तेतेलेस्ताय म्हळ्यार जेजून कुर्सार सांगलेलो अकरेसो शब्द कितें तेतेलेस्ताय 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 संपतलें कितें संपतलें नायट विजील जालें म्हजी न्हीद इल्ली जाली न्ही मदें मदें इल्ली जाली प्रेज तेंगी संपतलें जेजून सांगलें मोगाचें नांव हांवें रीण फारीक केलें कितें म्हळें तेतेलेस्ताय म्हळ्यार शब्द अर्थ संपतलें म्हळ्यार जालें समाप्त जालें म्हणून न्ही कितें जालें हांवें रीण फारीक केलें कितें फारीक केलें ऋण फारीक केलें कितें फारीक केलें ऋण फारीक कसलें ऋण पातकाचें ऋण सांगा कसलें ऋण पातकाचे ऋण आतां आमच्या पातकांतावन आज पर्यंत आमी सगळ्यांनी केल्ल्या पातकाचें ऋण आनी आमच्या मुखल्या संततीन भुरग्यांच्या भुरग्यान अकरेच्या मनशा पर्यंत केल्ल्या सगळ्या पातकाचें ऋण कोणें फारीक केलें जेजून फारीक केलें त्या पातकाची शिक्षा जेजून सोंसली कुर्सार केसमानी मोळ्यांत रगत गमेल्या घडयेतावन कुर्सार अकरे सोतेंबर रगत वारयता पर्यंत 7 फावटी ताणें रगत वारयलें हर एक कस ताणें सोंसलें माथ्या तावन पांयां पर्यंत आमच्या तकलेन केल्ल्या पातकांची शिक्षा आमच्या काळजान पातक केल्ल्याची शिक्षा आमी दोळ्यांनी पळोवन ह्या दिसांनी जें कितें फॉर्नोग्राफी फर्स्टडेपण पळोवन ह्या कुडी रक्ताच्या वंदण्या वरवीं फर्स्टडेपण ह्या व्याभिचार अनिश्कळपणा वरवीं ह्या गॅम्बलिंग करून पयशांनी खेळोन ड्रग्स घेवन ह्या स्मोकिंग करून ह्या कुडीच्या रक्तमासाच्या वंदण्या वरवीं चोरन लुटून मोस करून दोगो दिवन या सक्रामेंत नासतना वय अक्रिस्तांवां बरीं या नास्तिकां बरीं जियेल्ल्या वरवीं बंब्या पुजा मुर्ती पुजा माट मंत्रां असल्या संगतींनी पातयेल्या वरवीं आमी आमच्या जिवितांत जोडून गेल्ल्या शिरापांतलें पातकाच्या शिक्षांतलें आमकां बचाव करत्या खातीर सोमी जेजू कुर्सार मेलो त्याच्या गायांतय आमी बरी जाल्या प्रेज द लॉर्ड तेतेलेस्ताय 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 म्हज्या जिवितांत पातकाचें जिवीत संपलें पवित्रपणाचें जिवीत आरंभ जालें पवित्रपण आरंभ जालें पवित्रपणाची सुरवात जाली सोम्या जेजू हांव पातकाक मरता हांव पवित्रपणाक जियेता हांव नास्तिकपणाक मरता भक्तीपणाक जियेता तुजेर विश्वास दवरता म्हजी दया कर म्हजी काकूत कर हालेलुया सगळीं उबे रावया मोगाच्या बापूय सक्रामेंताचे दिसकान म्हणया सोम्या जेजू आपड जेजू म्हाका आपड आनी गुण कर जेजू म्हाका वय तेतेलेस्ताय आसतना हांवें नवें जिवीत जियेसय जेजू आसतना तुका म्हजो हांवें म्हज्या काळजाचो गोंडो करून घेसय म्हजें सेगुल्ला म्हजें मोलादीक आस्तबदीक तुंच जावन आसाय जेजू जेजू तुवें म्हाका तुजें आस्तबदीक करून घेतलाय म्हाका तुवें सेगुल्ला म्हण आपयलां तर जेजू आज हांव तुका सेगुल्ला म्हण हांव आपयतां तुका आरावन धरतां तुज्या कुर्साक आरावन धरतां तुज्या कुर्साचो हांव उमो गणयतां तुज्या कुर्साच्या पांयाच्या किड्याक म्हजें काळीज किळय सोम्या जेजू तुजें तावन म्हाका मेकळो जावंक सोडिनाका जेजू आमी काळजान तावन जेजू लागीं मागया आपड जेजू म्हाका आपड जेजू आपडता आनी आमकां गुण करता जेजू म्हाका आपड अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार आपड जेजू म्हाका अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेला जेजू म्हाका गुण कर
पिडेस्त स्त्रियेन भावार्थान जेजू कापडलें आमी भावार्थान जेजू कापडया जेजू म्हज्या काळजांत आसा जेजू हांव तुका आपडता हांव तुका पटलून धरता ह्या बोपोय सक्रामेंतान तूं हजर आसाय जेजू तुजे मुखामळ म्हाका दाखय जेजू थंयसर विलखनूर तुवें तुज्या मुखामळ दाखयलां त्या बोपोय सक्रामेंतान हांगासरी तूं हजर आसाय ओ पवित्र जागो सगळ्या संवसाराचो लोक हांगासर येता रोजार सायबिणीच्या पुण्य क्षेत्राक येता जेजू बाळकाच्या नव्यान करूंक हांगासर येता जेजू म्हाकाय तुजें दर्शन दी जेजू आसता तुज्या मोगान हांवें जियेशें कर जेजू हांव तुका आपडतां जेजू भावार्थान बरवशान हें गीत आमी गावया पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थान आपडले कश्ट लेख तुवें बरें केलें पिडे स्त्रियेन तुका भावार्थान आपडले कश्ट लेख तुवें बरें केलें भावार्थान हांव तुका सुम्या पडता पांया तळा तुज्या सर पडता भावार्थान हांव तुका सुम्या पडता पांया तळा तुज्या सर पडता सोमिया जेजू ताळ्या म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्या गुमान दी कुरपेची जिणयेन म्हज्या सोमिया सदा वाळून दी कुरपेची जिणयेन म्हज्या सोमिया सदा वाळून दी जेजू तुका आपण आसा जेजू तुका आपण आसा तेरेजा म्हणली एकली बहीण तिचे पांय दूख आसात सकयल्ल्या पांयांच्या गांठीन दूख आसा सकयल्ल्या गांठी लागीं पांयाच्या तळव्या लागीं दूख आसा तूं मागोन आसा आनी तुका जेजू बरें करनासा तूं एकलीच ससाय घरांत तुजी दूख आजर जाल्यार दुसऱ्या गांवांत आसा तुजो पूत काजर जाला दुसऱ्या गांवांत आसा तुजो पती सरला तूं एक विधव जावन आसा जेजू तुका आपडता आनी गूण करता रोमाल्डेन म्हणल्या एका भयणीक थायरॉयडाची समस्या आसा जीजस इज हिलिंग यू रायट नाव आनी एका भावाक थंयसर एरिक म्हणल्या भावाक कॅन्सर पिडा आसा कॉलन कॅन्सर आसा आनकिडीचे व्हडल्या आनकिडीचे कॅन्सर आसा जेजू तुका गूण करता रोमियो जीसस इज टचिंग यू आनी हिलिंग यू रोमियो आनी एकल्या रेमी म्हणल्यार देव आशिर्वाद करता रेमा म्हणल्यार तरणाटी चली काजर जाल्यार देव मागोन आसा देवा लागीं आशिर्वाद बेसांव भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोन आसा कोणगी देव ताचेर आशिर्वाद घाल आसा जेजू म्हाका आपड दोनी हात वयर कर माग खंयसर तूं आसल्यार दोनी हात वयर कर तूं माग माग तूं तुज्या भुरग्यां खातीर माग तुमच्या भुरग्यां खातीर जेरुसलेमाच्या स्त्रियेक जेजून म्हणे मागा तुमी तुमच्याच भुरग्यां बसत आनी तुमच्या कुटुंबां बसत रडा तुमी तुमच्या भुरग्यां बसत आमी रडोन मागया दोनी हात वयर कर मागया जेजू जेजू आपड आमच्या भुरग्यांक आपड आमच्या नातरांक आपड आमच्या भाव भयणीक आपड आमच्या मोगाच्या मनशांक सगळ्या संवसारांत खंयसर आसल्यार जेजू आपड आनी बरें कर जेजू सर्ग संसारासो जावन आसाय तूं धनी सर्गी तांदळ तूं आमचे देणी सर्ग संसारासो जावन आसाय तूं धनी सर्गी तांदळ तूं आमचे देणी पाटलाव तुजो करूं सदांच कालतेपणी बेसावानी बरमोजी जिणी फाटलाव करून तुजो सदांच कालतेपणी बेसावानी बरमोजी जिणी सोमिया जेजू ताळ्या म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्या गोमांतून दी कुरपेची जर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळून दी कुरपेची जर
सोमिया सदांच वाळून दी कृपेची जर गुणमन मुजा सोमिया सदांच वाळून दी भुरग्यां ते वाळून दी कृपेची जर भुरग्यांक सोमिया सदांच वाळून तुमच्या व्यापार वहिवाटांत वाळून दी व्यापारांत वाळून दी कृपेची जर व्यापारांत सोमिया सदांच वाळून तुमच्या शेता भाटांनी ती वाळून दी शेता भाटांनी कृपेची जर शेता बाटा सोमिया सदांच वाळून तुमच्या शिंपान ती वाळून दी कृपेची जर शिकपान मोजा सोमिया सदांच वाळून तुझ्या फुडारांत ती वाळून दी कृपेची जर बुडारांत मोजा सोमिया सदांच वाळून दी हालेलुया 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 ताच्या नदरगाला मोगाच्यानं तुमची मुखामळा पर जळतली घेदीन सलजेन तुमची तकलीफां दा तुम्ही घालची नांत प्रेज द लॉर्ड खंय सर बरयला ते देवाचे उतर खंय सर बरयला पुढे आसेत आगी पुढे असे आयल्यार तुम्ही जागे आसात म्हणून नांदेल्यार न्हिदल्यात म्हणून अंगात आसात की काय आहात थोडी जाणां मोगाच्यान उबे रावतात पूण आंग इल्लें लक केल्या बरें जाता जाता गे ना न्ही गे समा आसात मग हां तर सांगा म्हाका ताचेर नदर लाया तुमची मुखामळा पर जळतली खंय बरयला कीर्तन सांगा कीर्तन 34 5वी वळ सांगा एकामेका कीर्तन 30 आणि 4 5वी वळ साम 34 वर्स 5 जेजूच्या नदर घाला तुझी मुखामळा पर जळतली तुका न्हीद आयल्या रे तुझ्या तोंडार इल्लो हांसो येतल्यो पण हांसो पळय एकामेका पळय समाधाक ह्या तोंडाक वाव कितलेच ओबीत असं वाव दान दाखोवन असं पळय ताजेर नदर घाला तुझे मुखामळ पर जळतले लजेन न्हिदेंत जेमेंत तूं तकलीफां घालची नाय प्रेज द लॉर्ड दोनी हात वयर कांताळे बेटान देवा घर गाणी हुकलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाच्यान तुमी रायांचो दुसरो बूक काडल्यार 2 किंग्स चॅप्टर 20 वर्स 1 रायांचो दुसरो बूक अध्याय 20 वळ 1 थंयसर आमकां अशें वाचूंक मेळटा त्या दिसांनी हेजेकिया राय पिडेन पडलो सांगा त्या दिसांनी तो मरणाच्या तणीर आसलो आमोसाचो पूत प्रवादी इसैया ताचेशी आयलो आनी त्या रायाक म्हळें अशें म्हणटा सर्वेस्पर तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल तूं मोर्चार आसाय एकामेका बेश्टें सांगा ते जाग जाता तांकां तूं मोर्चार आसाय सांगा तूं मोर्चार आसाय आनी तूं वांचो नाय थोडी बियान सांगना नांव सांगची ना तशें सांगाचें कित्याक मोगाच्यान मरणाची भिरांत आयिल्ल्या तक्षण मनीस बरें करून जियेता ना जाल्यार बोगसून जायना हांव म्हणी बोगसूंचें ना म्हणटात गे मेल्यारय बोगसूंचें ना म्हणटा थोडें हांवें आयकलां तुमी सांगना तुमच्या गांवांत ना आमच्या गांवांत आसा मेल्यारय बोगसूंचें ना मेल्यार तुज्या फोंडाक माती घालूंक येवचें ना मेल्यारय तुज्या हातांत एक ग्लास उदक पियोवचें ना मेल्यारय म्हणी व्हडणी तुज्या घराचें बागील पळोवचें ना सांगतात गे तुमी सांगना तुमी बरी कित्याक रोजार सायबिणीची भुरगीं तुमी आमच्या गांवांत दुसरींच भुरगीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हां माती खावन वचू नाचतावन वचू चा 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 म्हणटात सांगतात गे हां देवान दाखोवन दिजे अशें म्हणटात गे हां पूण केन्ना तुमकां कळटा कॅन्सर पिडा आयल्या डाक्टरान म्हणा गूण जायना यो म्हजे देवा मागीर राग मसोरो हगे पुरो सोडटात वय गे मागीर दुसऱ्यांनी मरचें न्ही कोणें मरचें हांवें तूं मरचें हेरांनी येजे म्हज्या बोणाक माती घालूंक आसों दी मरतना म्हणी माती घालूंक येवं दी हय म्हज्या म्हयन्याच्या मिसाक हप्त्याच्या मिसाक म्हणी येवन गोळी भजे चट्टांबडे म्हणी खावं दी हां न्ही गे च्या कॉफी म्हणी पियोवन दी प्रेज द लॉर्ड आमी कितें जाता बदलता अशें मोगाचें न्हू
हेजेकिया रायाक प्रवादी येजाया देवाचें उतर सांगतना तो सगळोच भियेलो आनी तो कितें करता पळया हेजेकिया आपलें तोंड वणतीच्या कुशीन परतिलें हेजेकियान आपलें तोंड वणटीच्या कुशीन परतिलें. आतां सगळीं म्हाका पळोवन आसात न्ही गे मरता म्हण कळ्ळेंच वणटीक पळोवन रडता जालें म्हजें जालें मू हय गे रडतात गे दिसाक रडनात रातीक कोण्णा की कळूनच रातीक रडतात थोडी जाणा गे उशें बी जैतात सगळी रात रडोन प्रेज द लॉर्ड सांगा हेजेकिया राये हेजेकिया राय वणटीशी गोवन वणटीशी गोवन व्हडल्यान रडलो व्हडल्यान रडलो आनी ताणें सर्वेस्परा लागीं मागणें केलें आनी ताणें सर्वेस्परा लागीं मागणें केलें. देखून म्हाका केवळ रडल्यार पावना रडल्यार कितें जाता एसिडिटी जाता गॅस्ट्रायटीस आसा पायल्स जाता फायब्रॉइड्स येतात PCOD वाडटा तकली पडापड मायग्रेन हेडेक गांठी दुखचे आनी ऑर्थोपोरोसीस आनी कितें कितें पिडा येता सांगात आस कितें करी जाय मागाजे मागाचे जाल्यार जेजू सांगात आसासे कितें करी जाय मागाजे सांगा मागाजे मागाजे हांव पळोवन आसा एक एकलींत बसून आसात कित्याक हांव हांगा इतलो वेळ उबें रावन आसा म्हाका पुरो जायना तुमकां पुरो जाता पळय कित्याक पुरो जाता कित्याक पुरो जाता सोम्याचेर दीस गेल्यार पुरो जायना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड आनी उबें रावचें म्हणनी बसल्यार वडणी उबें रावल्यार वडणी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया. आनी मोगाचें हेजेकिया रायान मागणें केलें सगळें सांगा हेजेकिया रायान मागणें केलें हांवें रडल्यारी मागणें करीचय रडल्यार हांवें कश्टां ती मागणें करीचय कश्टांनी हांवें परिक्षेंत फैल जाल्यारी मागणें करीचय परिक्षेंत फैल जाल्यार हांवें मरणाच्या तणीरी मागणें करीचय मरणाच्या तळेरी मागणी करी. व्हड संकश्ट आयल्यारी मागणें करीचय संकश्ट आयल्यार सा लॉरेसा बरी चालो रे साबरी कायलीचेर म्हाका बाजल्यार हांवें मागणें करीचय कायलेचेर म्हाका आनी ताणें बसलेली कितें मागणें केलें ताणें कितें मागणें केलें सांगा सर्वेस्परा हांवें तुज्या मुखार हांवें तुज्या विश्वासीपणान विश्वासीपणान प्रामाणीक काळजान चल्लां प्रामाणीक काळजान आनी हांवें तुका आनी हांवें तुका मानता तें केलां म्हण मानता तें केलां तूं म्हणून उगडा आसतवर उगडा आसतवर त्या स्वरांनी जेजूक तेंच म्हळें तुजी राज्य पदवी घेवन येताना म्हजो बापूय सक्रामेंताचेर पळय आनी म्हणा जेजू म्हजो उगडा आसतवर जेजू म्हजो उगडा आसतवर जेजू म्हजो उगडा आसतवर जेजू म्हजो उगडा हांव पातकी सोम्या हांव पातकी सोम्या हांव सुकोन पडलां सोम्या हांव सुकोन पडलां पूण तूं म्हजो उगडा आसतवर तूं म्हजो उगडा आसतवर म्हजो उगडा तूं बापाच्या उजव्या बसलाय बापाच्या म्हजो उगडा आसतवर म्हजो उगडा आसतवर म्हाकाय तुज्या सांगाता म्हाकाय तुज्या सांगाता बापाचें मुखामळ पळोवंक बापाचें मुखामळ फावो कर फावो कर. ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी हुकलाप दिया हालेलुया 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 कोणाचो जागो विकून वचच्या खातीर मागून आसा जागो विकून आसा जे म्हणून जाग्याचे ते गडी पातर घालूंक त्या 9/11 करूंक पेपार जावंक जायते कस जाल्यात पूण जेजू तुका ह्या नायट विजील ह्या रातीच्या जागरण करता आसतना मागल्या वरवीं देव तुका फाव करता हांगासर त्या जाणां जागो विकून वचोंक आसा तो वेळार विकून येतलो ऑनलायनी 10-15 जाणां कोणाचे फ्लॅट विकून वचोंक आहा कोणाचे ते कलेग आस्तबदीक विकून वचोंक आसा कितें जागो काण गेल्लो प्लॉट काण गेल्लो आनी ताचे बिझनेसान सांगाता विकून वचोंक आसा त्या कारखान्याचे सगळे कितें म्हणटा ताचे मेशिनरी इक्विपमेंट सगळें विकून सगळे सेटल करूंक आसा कित्याक ताका वचोन परगांवांत आनी एका गांवांत जावंक बरो कॅनडा ऑस्ट्रेलिया भुरग्यां लागीं वचोंक आसा ह्या कॅनडांत गांवां येवंक आसा आनी तें ताका फाव जातलें ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी होकला दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होसाना म्हाका न्हू देव पळया कितलीं अजापां विस्मितां करता केवळ आमी जागे रावन मागणें केल्यार पुरो कितें करीचें जागे रावन मागणें देखून जागे रावन मागणें करून थोडे पडी आमी इल्ले हात पांय हालोवन इल्ले एक्शन करनी कांतारा गावया जायत गे हां तर एक एक्शन सॉंग आमी गावया ना माने एलिशा की बात मान कर जॉर्दान के नदी में डुबकी लगाई ऐकला गे ऐको ना डुबकी डुबकी म्हणा पळय डुबकी डुबकी म्हणा घालें बुडचें न्ही बुडच्याक डूब गया डुबकी म्हळ्यार डायव करचें संकट सांगा डायव डायव म्हळ्यार कशें हात मुखार करचे कित्याक उदकांत पडटा आसतना तूं टप पडल्यार हरद्याक उदक मारता आनी गाय जाता या मार जाता तुमच्या पोटाक हरद्याक देखून तुमचे हात मुखार वचचे तकली मुखार वचचे पांय कितें जायचे वयर वचचे पांय कितें जायचे तातूंत डुबकी लगाय म्हणटना तुमी उडोवन तकली आनी हात बादा वचचे पांय कितें वचचे प्रेज वयर प्रेज द लॉर्ड कितले जाणां स्विमींगान येता हात वयर करा स्विमींग कितले जाणां येता तुमकां कोता न्ही डुबकी तेका नासलें सांगा कशें डुबकी घालचें म्हण हां जायत गी डुबकी घालची कशें म्हण कळ्ळें मो अशें वयर वचोन हात तकली बांदा वचचे पांय पयस वचचे आनी अशें मोगाचें न्हू कोणें डुबकी घाली
नामान सकट सांगा नामान. नामान. कोण नामान? आम्ही नामान नमस्कार करता तो न्ही. कोण ते नामान? सिरियाचो सेनाधिपती. सांगा. सिरियाचो थोड्यांक सेनाधिपती. न्ही देत असल्या बायबलाचें कांय उडा आसना. सांगा सिरियाचो सेनाधिपती. सिरियाचो सेनाधिपती. रायांचो दुसरो बूक रायांचो दुसरो अध्याय 5. अध्याय 5. सिरियाचा सेनाधिपतीक सिरियाच्या सेनाधिपती. कोडीची बिड आसली. कुडीची पिढा आसली. ताची सगळी कूड कुसली. ताची सगळी कूड कुसली. फातकां वरवीं ताची कूड कुसली. पातकावरवी ताची कूड 7 महापातकां ताचे थंय आसली. 7 महापातकां ताचे. आनी ती 7 महापातकां आणि ती 7 महापातकां. एकामेका सांगा. गर्व गर्व. आबलेस आपलेस. मेसा नांदा कळना तुमकां. गर्व आबलेस पोटार्दपण पटार्दपण. कामातुराये कामातुराय. आळसाये आळसाय. मोसोर आनी क्रोध. आणि क्रोध. इल्लें दांत किरलून सांगायचें नाल्यार समजना ताका. गर्व गर्व. नांगी म्हणून तुमच्या गांवांत गर्व म्हणलं नांगी आमकां दैवी केलो रेतर मात्र ह्या दिसांनी जायते लोक आयला खरेंच मातशे दीस म्हण देडशे लोक थंय रावंक आयला. रुमा पुरा फुल्ल. प्रेज जालो. आनी थंयसर म्हाका न्हू वय गर्व अहंकार थोड्यांक गर्व आसता. कितें आसता? गर्व म्हळ्यार कितें? एकली बायल मनीस म्हाका म्हणटा म्हज्या घोवान फादर हरी एक म्हजें म्हणचें. रेशन कार्डार ताचेंच नांव, कारार ताचेंच नांव, बँकात दी ताचेंच नांव. मागणें करतना मात्र तुमी करा म्हणचें न्हय. मागणें कोणें करचें? कोण तसो तेरचें ना. दैवीक असो तेरचें ना. बायबल म्हणी आपणना. तें कोणें करचें? बायलेन भुरग्यांनी. वय ताका घाल म्हणटात गर्व. कितें म्हणटात? गर्व. अहंकार. कितें म्हणटात? अहंकारा. कितें म्हणटात? सांगा. गर्व. एकामेका सांगा. गर्व. आपलेस. आपलेस. म्हजें हांवें केलां हांवेंच जोडनाटलें. बायलेन कांयच करूं ना. हांवेंच जोडनाटलें. इस्रायलाचो म्हज्या गांवान केल्लें कांय येना अशें सांगा नाका. जायती सांगा एकामेका तशें सांगा नाकात. हांवेंच जोडनाटलें. म्हज्या गांवान काही करूं ना. म्हज्या गांवान पियोन पाट केल्लें मात्र हांवेंच केल्लें. म्हज्या भुरग्यांनी केल्लें कांय येना. पुरा भुरग्यांक हांवें 10 तकल्या पर्यंत करून दवरला. सांगा नाका. केदाळा कॅन्सर बिडा येता आनी तुज्या भुरग्यां मुखार मरतलो म्हण तूं नेणाय. देखून कितें करनाका. आबलेस नाका. आबलेस. आनी कितें उपरांत? पोटार्दपण. सांगा. पोटार्दपण. काणा खातीर सुजिये नाका. सांगा. काणा खातीर सुजिये नाका. पियोण्या खातीर सुजिये नाका. सोऱ्या खातीर सुजिये नाका. वायट आबासाचो सुजिये नाका. आनी कामातुराये. पोसडेपण व्याभिचार अनिश्कळपण. सांगा. पोसडेपण अनिश्कळपण आनी ह्या व्याभिचार आनी उपरांत आळसाये. काम करनासतना रावचें. पांयांचेर पांय घालून बसचें. सगळो दीस न्हिदचें. सगळो दीस मोबायल पळोवचें. सगळो दीस वेळ पाड करचो. आनी मोसोर. सांगा एकामेका मोसोर. तुमच्या गांवांत ना देखून ताका गुर्तू ना. ताका सांगा मोसोर म्हणल्यार एक आसा. सांगा. मोसोर म्हणल्यार एक आसा. थोड्यांक आसा. ती शिकनात. दुसऱ्यांनी शिकल्यार मोसोर. ती परिक्षेन पास जायना. कोणी पास जाल्यार मोसोर. आनी कोणाक काम मेळ्ळ्यार मोसोर. ती जावन काम करिनात. कोणी ग्रेस जाल्यार मोसोर. कोणी कार काडयल्यार कोणाच्या माडयेर पोपळां जाल्यार मोसोर. कोणाच्या माडार नाल्ल जाल्यार कोणें बरें मांगार घाल्यार कोण सोबीस जाल्यार कोणाकी भुरगीं जाल्यार मोसोर. आनी क्रोध म्हळ्यार तुमच्या गांवांत ना. हांव सांगता. क्रोध म्हळ्यार नियंत्रणांतलो राग. सांगा. नियंत्रणांतलो राग. ह्या सगळ्यांत हांव आमी नितळ जायचे. ह्या सगळ्यांत हांव आमी कितें जायचें? देखून आमी कितें करीचें? डुबकी मारीचें. कितें करीचें? डुबकी मारीचें. नामानाक एलिशान कितें म्हळें? तुवें जॉर्दान न्हंयत वचून डुबकी मारीचें. कितले फावटी डुबकी मारीचें? कितले फावटी डुबकी मारीचें? एक फावटी न्ही, 7 फावटी. गर्व, आबलेस, पटार्थपण, कामातुराई, आळसाई, मोसोर, क्रोध सगळो सोडीचें. प्रेज द लॉर्ड. देखो नामानान कितें केलें? नामान ने एलिशा की बात मान कर जॉर्दान के नदी में डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी लगाई. डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी लगाई. 1 नहीं 2 नहीं 3 4 5 नहीं 6 नहीं 7 बार लगाई. क्या लगाई? डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी लगाई. डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी लगाई. बाद में देखो अशें करा म्हळें. देखो ये कैसा चमत्कार हुआ.
ना मन ये कोड़ों से चंगा हुआ। वाव! देखो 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 पढ़ा देखो देखो ये कैसा चमत्कार हुआ, ना मन ये कोड़ों से चंगा हुआ। मोगाच्या नाव 7 फावटी बुडल्यार पिडा सगळी गुण जाता. 7 फावटी बुडाचे बुडतात गे आतां बसोंक की जायना ती आड पडयल्या बरी जाता. उबें रावा बेगीन काल गाडी कश्टांनी बसचें. उबें रावाचें. रेडी 1 2 3 प्रेज द लॉर्ड. जेजू खुशी जाता. 7 फावटी बुडाचे. जॉर्दान न्हय तर जेजू सयत बुडलो. बाप्तिस्माच्या पासवण्यातय आमी नवें जिवीत जियेसय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. नामान ने एलिशा की बात मानकर जॉर्डन की नदी में डुबकी लगाई। नामान ने एलिशा की बात मानकर जॉर्डन की नदी में डुबकी लगाई। डुबकी लगाई रे बाबा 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 डुबकी लगाई। एक नहीं दो नहीं 3 4 5 5 नहीं 6 नहीं 7 लगाई। एक नहीं दो नहीं 3 4 5 5 नहीं 6 नहीं 7 लगाई। डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी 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 लगाई. एक राउंड बुवा सकणा पळया. सकणा पळया. सिस्टर देखो ये कैसा चमत्कार हुआ, ना मानिए कोड़ों से। देखो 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 ये कैसा चमत्कार हुआ, ना मानिए कोड़ों से चंगा हुआ। डुबकी लगाओ. डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी लगाई। लगाओ डुबकी. डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी लगाई। और लगाओ. डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी लगाई। डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी लगाई। एक नहीं दो नहीं 3 4 5 5 नहीं 6 नहीं 7 लगाई। एक नहीं दो नहीं 3 4 5 5 नहीं 6 नहीं 7 लगाई। डुबकी लगाई रे बाबा डुबकी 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 लगाई. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 डुबकी लगाय. बाबा डुबकी लगाय. प्रेज द लॉर्ड. बसा. एक गलोनी असा 5:30 मिसाचें बलिदान आमी सुरू करता हूँ. आतां 10 मिनटां आराधना आसतलें. कोणाकय मिसां दिवंक आसात जाल्यार साक्रिस्तींत हांगासर तुमच्या इरद्यां बसोत तेसां वसोत मीस दिवेत. हेजेकिया राय मोगाचें नांव व्हडल्यान रडता आनी देवा लागीं म्हणटा देवा म्हजो उगडास घाल. आनी तितल्यार मोगाचें नांव देव इजाया प्रवादी मुखांतर त्या हेजेकिया राया लागीं येवन उलयता आनी म्हणटा तुवें मागणें केलें देखून देवान तुका गूण केलें आनी तुज्या जिविताक सर्वेस्पोर देव 15 वर्सां आवक वाडयता. कितलीं वर्सां? आज राती जागरण केल्ल्या वरवीं तुज्या जिविताक कितलें आवक आसा पळय ताच्या की कितलीं वर्सां वाडयता. ताळी पडोवन देवा घर घान योग लागया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 15 वर्सां वाडयता. कितलीं जाय की वाडयल्यार पावना. कित्याक हांवें पळयलां थोड्यांक प्राय जाल्या उपरांत उठोवंक जायना. आर मारल्या. हात वयर सकला वचना. पांय वयर सकला वचना. थोड्यांक गोमूत काडीचे कॅथिड्रल घालीचे. कोणाक जाय तें जाय कितें नाका न्ही. जावन नजो जाल्यार कितें करीचें. तुवें मोगाचें न्हू किर्तन 9 वर्सांनी एक तोंड पाठ करीचें. कितें करीचें किर्तन तोंड पाठ करीचें. साम 91 कितें म्हणटा. जो कोण माहोन्नाथ देवाच्या आश्रयाखाल रावता सरपदेदार देवाच्या सावळेन येता तो सर्वेसरा म्हणटा तुंच म्हजो आसरो तुंच म्हजें कोटें तुजेर दवरता म्हजो बरो आसा. अशें मोगाच्यान सगळें किर्तन वाचता आसतना थंयसर 7वी वळ कितें म्हणटा.
तुज्या कुशीक 1000 जण, तुज्या दाव्याक 10,000 जण मरण पावती जाल्यार कसलेच वायट तुज्या तंबासरशी येवचें ना. नसत्यांक कसली मजरी फाव जाता म्हण तुज्या दोळ्यान इंच तूं पळयतलोय. तुजे पांय फातराक आदाळनासें, तुका उखोवन धरूंक आपल्या दुतांक सर्वेस्पर देव हुकूम दितलो. प्रेज द लॉर्ड. तूं सोरपाचेर आनी इचूचेर तूं पांय दवरतलोय. तरूण शिवाक आनी नागा तुज्या पांयान दळा घालन मस्तितलोय. सांगून सांगना तूं म्हज्या जाग्यार घाले नाका दोश आसा आनी गले जीवदाडीचे दोश आसा, बिदी आसा आनी कितें वास्तू समाना तें समाना हें समाना कांयच सांगचो ना. कित्याक तूं एक खरो क्रिस्तांव जावन देवाक तुजो आसरो कोटें कन्न घेवन सगळ्या जाग्यार दैविकाचो तेर्स करता आसतना आनी थंयसर मरियमायेचे रोजार सिमेंटचो तेर्स करता आसतना त्या जाग्यार देवाक उलोवमान हालेलुया होस जाना म्हणटना वायटाची कोटेपणाची दुश्ट सकत कसलीय जावं दी, कसलेय वास्तू कसलेच जीवदाडीचे दोश आनी कोणें केले जादू मंत्रां माट मंत्र आसल्यार ते सगळे त्या जाग्यार थावन पयस सरतले. मात न्ही ते सगळे हुलपन गोबर जातले. ताळये बटन देवा घर गाणी उपलब्ध. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया होसाना हालेलुया. भाव वाडता आनी बरोवसो म्हळ्यार तो कोणी तुज्या शेजारा कोणी जादू मंत्रां माट मंत्रां सॉर्सरी ब्लॅक मॅजीक म्हळ्यार काळोखाचें मॅजीक आनी कितें कोरडे बातयेन कितेंय गेल्यार तुमकां कांयच जावचें ना. तुवें भाव वाडटाना आनी बरोवशान काल करीचें कितें करीचें सगळ्या जाग्यार वचून दैविकाचो तेर्स करीचें. तुजो पयत पुस्तक आसल्यार व्हरून वचचें, व्हरून वचून सगळ्या जाग्यार तें मागणें करीचें. हां आनी सगळ्या जाग्यार दैविकाचो तेर्स करीचें. पयत पुस्तकाची थोडीं किर्तनां तोंडपाट करून सगळ्या जाग्यार तुवें सांगाचंय. कहलें वास्तू गिस्तू खंयचीय मोगाच्या देवाच्या भुरग्यां विरोध रावंक सकना. देवाच्या भुरग्यां विरोध कसलीच वायटाची सकत रावंक सकना. आनी सर्वेस्पर देव तुका म्हणटलो हांव तुका लांब आवक दिवन दादोशी करतलो. लांब आवक दिवन हांव तुका दादोशी करतलो. म्हजें तारण पळोवंक हांव तुका फावो करतलो. तुका मान आनी महिमा हांव फावो करतलो. तुमच्या परिक्षेंत कोणें भुरग्यांनी बरयलां. कितलीं जाणां भुरगीं आयल्यात पळय हात वयर करा. कितलीं भुरगीं आयल्यात? भुरगीं दाव्याची भुरगीं कोणी आयल्यात गी? दावे तर दाव्या पर्यंत भुरगीं कितलीं जाणां आयल्यात सांगा. दाव्या क्लासी पर्यंत भुरगीं कितलीं आहात? सगळीं भुरगीं हात वयर करा म्हण. व्हेरी गूड. सगळीं हो आमच्या फिरकाची कितलीं भुरगीं आहात जाल्यार इतलीं भुरगीं आयल्यात. उरलेलीं सगळीं ताळये बटन तांकां उल्हास या पळय. निदान आसतना जागींच आसात. वय एकलीं दोन भुरगीं एक पटी दोन पटी आड पडलीं पूण परतून नीट जाल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी दाव्याची भुरगीं PUCची भुरगीं येवंक आयकनात. कित्याक म्हळ्यार तांकां आनकी शिकोवंक आनी आसता, तांकां काम आसता. तांचे खातीर विशेश तरान आमी मागता. वय मो आमच्या फिरकाचें जे कोणें 10th बोर्ड एग्जाम बरयल्या आनी PUCची बोर्ड एग्जाम बरयल्या तांच्या खातीर ताळये बटन आमी देवा घर आनी हुकलाब दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया होसाना. आनी कोणाक परीक्षा बरोवंक आसा ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन आनी कोणाक PhD बरो परीक्षा बरयतात. ह्या दिसांनी भायल्या गांव वचूंक इंटरव्यू दितात. OET IELTS एग्जाम बरयतात आनी थोडीं CA एग्जाम बरयतात. आनी जायते जाणांक म्हाका इंटरव्यू दिवंक आसा आनी परगांवांत शिकून आसात. जॉर्जिया तसल्या देशांनी जर्मनी आयर्लंड फ्रांस आनी खंयच्या खंयच्या देशांत शिकोवंक गेल्यात आमची भुरगीं. खंडी जावन देवान आमचेर आशिर्वाद घाला. आनी जायतीं जाणां गाल्फांत थंय हांगासर भायल्या गांवांत आसात. आमच्याच गांवांत थंय हांगासर आसा. थोड्यांक काम ना कष्ट आता समेस्त तांकां तरी मागया. मोगाच्या नंतर दिंबेर पडया. दिंबेर पडून जेजू आमचेर आशिर्वाद घाल. सगळी रात जागरण करून तुवें आमकां फाव केलें जेजू. देखून तुवें आमकां विशेश बरी मोगाची संदेश दिलाय समया जेजू. भाव वाडतान आनी बरोवशान आमी मागणें करीचें. भाव वाडतान आनी बरोवशान मागणें करीचें. आमच्या भुरग्यांनी मागणें करीचें. आमच्या भुरग्यां पासत आमी मागता. ल्हाना भुरग्यां पासत नेणट्या भुरग्यां पासत मागता. जायतीं नेणटीं भुरगीं सारकीं वाडा वळना ह्या दिसांनी. सबार भुरगीं स्पास्टीक भुरगीं जाता. ऑटिझम पिडा आसा. थोड्यांक भुरग्यांक दोळ्यांची दीस सारकी ना. थोड्यांक सारकें कान आयकना. थोड्यांक मानसीक पिडा आसा. सारकी वाडा वळना. समया जेजू तसल्या भुरग्यांक तुज्या हातांत आमी समर्पण दिता. थोडीं भुरगीं वाडटा आसतना वायट सवयांक वळख जातात, पोकरी जातात, शिकानांत अविधेय जातात. त्या भुरग्यांक तुका समर्पण दिता जेजू. सर तरणाट्यांक समर्पण दिता. जायतीं भुरगीं शिकल्यांत पूण आळशी जाल्यात. तांचें काम करून ती सकानांत खंय गेल्यारय तांचें काम सारकें जायना. कामाच्या जाग्यार तांकां दवरिनात, परमनंट दवरिनात. तांकां कामांतले काडटात. ह्या एक कसलेंय काम करिना. आळशी जाल्यात, वायट सवयांक वळख जाल्यात. तसल्या तरणाट्यांक तुका समर्पण दिता जेजू. जेजू थोडीं बरें काम करता. जायतें जोडलां तांणी पूण आतां बरी सैरीक तांकां जायना. तांकां हांव तांचे खातीर मागता. आमच्या भुरग्याचें हर एका तरणाट्यांक बरे जिविताचो सांगातीन फाव कर. जेणे कोणें सेमिनारीक वचोसय म्हणून आशिल्ल्यान चले ह्या गिमे दिसांनी तांणी सेमिनारीक वचोन कॉमेंता वचोन तुज्या राज्या खातीर वावरून तांकां फोव कर. वय त्या पिटर श्रिश्चन वय आपलें जिवीत तुका समर्पण दिल्ल्या बरी समया जेजू तरणाट्यांनी तांचें जिवीत तुका समर्पण दिवंक रिलिजियस जावंक तांणी मुखार सरशंकर. जे कोण काजर जाता तांणी वय भक्तीपणान पवित्र सक्रामेंता प्रकार जियोंक फाव कर. सगळ्या काजारी जोड्यां खातीर मागता समया जेजू. आमच्या फिरगजेंत सगळ्या संवसारांत असल्या सर काजारी जोड्यांनी सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत एकामेकां मोगान जियोंक मानान लेखूंक आनी विस्वासी रावंक तांकां फाव
फावो कर समिया जेजू आशीर्वाद घाल समेस्त तांचेर हर एका कुटुंबांत तांकां तांचे म्हणलें घर जावं दी, तांचो म्हणलें घर जागो आसूं दी, माया मोगान कुटुंबा जिवीत जिवंक तांकां जाय आसलें सगळें बरें काम बरो दीस ग्रास आशीर्वाद फावो कर. पिडेस्तां खातीर मागता, प्रायवंतां खातीर मागता, आमच्या फिरकेचे जायतीं प्रायवतां आसात, मरणाच्या तणीर आसात, तांचेर आशीर्वाद घाल. सगळ्या संवसारार मरणाच्या तणीर आसात, हे तावन ह्या आराधनांत वांटो घेतात. समिया जेजू तांकां बऱ्या मरणाची कृपा दी. जेजू मरी जेजू म्हणून जिविताच्या क्रेत जेजू दसे तुवें म्हळें तेतेलेस्ताय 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 संपतलें म्हज्या जिवितांत. देवान दिलें मिसां हांवें अखेर केलें, म्हजें झूज हांव बऱ्या तरान झुजलो, म्हजो भावार्थ हांवें अखेर पर्यंत सांबाळलो म्हूण सांगून सस्नीक जिवीत जोडूंक आमकां हर एकल्याक फावो कर जेजू. तुजें आशीर्वाद आनी बेसांव आमी मागता. येद्या व्हडा सक्रामेंता येद्या व्हडा सक्रामेंता साष्टांग नमन करुया, पुर्विल्या त्या रुपां बोला नव्यो रिती आदारया. सोलवोन वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बोळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा सस्ता सस्ता एका स्थाळ्यान हस्तिता. तुका दोगांच्या स्पिरिता समसमीना वार्ता. प्रार्थोया. ये देवा, या बपोवी सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या बपवित्र मिस्तेरांक मान करून तुवें बसयलेलें जोडूंक आमकां फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासना. Sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मगल बाबडीनो आता मी या जागरणेच्या रातीच्या निमाण्या घडये पावल्या. अत्यंत पवित्र घडये पावल्या मिसाच्या बलिदानाक. पास्कासो प्राजीत काळासो 5 आयतार संभ्रमच्या वखता हे मिसाचें बलिदान आमी एका मनान एक काळसान बेडयता. भायर आसलें दयकर्न भितर येवचें. कोण भायर आसात पटीकून आसात तेणे येणे आसात दयकर्न हे मिसाच्या बलिदाना वेळार इगर्जे भितर येवचें प्रयत्न करा आनी हे मिसाचें बलिदान भक्तीन भेटया. तुमच्या ते बसोत, तुमचे हृदय बसोत, तुमच्या सर्व गरजां बसोत विशेष करून आमी मागता. ह्या सगळ्या जागरणेच्या रातीची अंतीम घडी हेमिसाचें बलिदान, सुमेच्या कश्ट मरणाची सॅक्रिफीस, सुमेच्या मासा रक्ताची मिठवणी आमी संभ्रम घेता. सुमेची सकत आमचे ती वळोन येवन दी म्हूण मागे. हेमिसाचें बलिदान तुमच्या खातीर, तुमच्या तेस्तांवा खातीर भेटयत आसतना सगळीं सांगता आमी सगळ्याक आयती जावया आनी सुमेची भरपूर बेसांवां भलायकेचें दायज आमचे करून घेवया. भायर आसलीं सगळीं भितर येवन ह्या मिसाच्या बलिदानाक आयती जावया.
मुघल भाऊ बहिणीनो, कालच्या संजय 7 वरां सुरू केल्ली जागरणाची रात आता अंतिम पावंडाक पावल्या. हांगा पळया, अंतिम पावंडाक पावल्या. मिसाचें बलिदान भेटयता. प्राचीन काळ असो, 5 आयतार जेजो क्रिस्त आमच्या सस्तेक जिनी असो बरो असो, जेजो म्हणटा हांव असो जीव आनी जिवानपण. ह्या समयाचेर विस्वास दवरलेली आमी सगळी रात जागरण करून मागणी केला. वय गी तुमी चिंतलें गी ही सगळी रात कशें करचें जाता गे म्हणून? पाशार जाली कळ्ळी गी रात? सगळी रात पाशार जाली कळ्ळी गी? लगभग 11-12 घंटे गेल्ले कळ्ळे गी? कळोना. त्या पासून देवाकर गांधी प्रेज द लॉर्ड. जरान प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार विशेष करून तुमच्या खातीर मागता आसतना एका मनाची काळजाची जावन मिसाचें बलिदान भेटोवया. आमच्या गरजां खातीर मागया. हे मिसाचें बलिदान देवातीन अल्फोन्सो डिसोजा आत्म्या अग्नेस डिसोजा मोडबिद्री देवातीन पीटर डिमेलो आत्म्या मिसिता जसिंत डिमेलो वलंकनी वडो कुटुंबा देवातीन संजय आत्म्या मिसिता रोनाल्ड विना लोबो पलडका एरिकन जॉन मिसबेटा अग्नेस डिसोजा मलाड मुंबई कुटुंबा देवातीन संजय आत्म्या मिसिता अग्नेस डिसोजा मलाड मुंबई कुटुंबा देवातीन संजय आत्म्या मिसिता चार्ल्स डिसोजा आनी कुटुंब पलडका बरो दोळ्यांक बरी दिश्ट मेळचे ते साव बसोत विशेष करून हे संदर्भार मिसाचें बलिदान भेटयता हेरान डिकुन्ना मोडबिद्री जल्म दिसाकर गसावन मिस भेटयता ज्योती अनिशा डिसोजा रुजय वडो ताका बगी संतोष बरी जल्म दीस मागया. बरे भलायकेचे ते साव बसोत मिस भेटयता ल्हानशा बाळशें आसा तें प्रिमेच्योर जाल्लें आसा ताची भलायकी बरी ना ताका बरी भलायकी मेळचे बसोत मिसाचें बलिदान भेटयता फ्रेझर डी सिल्वा वेलंकनी वडो. बऱ्या भलायकेचे ते साव बसोत मिस भेटयता जॉन डिसोजा निड्डोडी प्रत्येक ते साव बसोत मिस भेटयता एडविन रोड्रिगेस सिद्धगट्टे एरिकन मिस भेटयता जोसेफ क्लारा रोड्रिगेस आनी गुटा मिलर माय वडो एरिकन मिस भेटयता लिनेट रोड्रिगेस असम वडो तशेंच एरिकन मिस भेटयता मेल्विन कडोस आनी गुटाम नित्याधर वडो. हे सर्व रित्या बसोत मागया मा समेस्तान बसोत मागया जे कोणा मागतान बसयला नसो उडास कडून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाचनो प्राजीत काळ आमची क्रिस्तांव जिणी वरण पळोवंक आनी पतक सणून पुनः जीवन क्रिस्ता भेटूंक तयार करचो वेळ. आयची देवस्तुती आमच्या रक्तमासाच्या ओडण्याचे जैतवर देवाचे कुशे प्रमाणे पवित्र स्नानांचे आपोवणे नव्यान जियोंक उलो दिता. आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार
देवाची काकूळट मागून ताचे कुशेप्रमाणे जियोंक गरज आसची कृपा मागया. मगर भाव भयणीनो, आयचे सुवातेंत जेजू लाजाराक जिवंत करचें घडीत आमी आयकता. ह्या मुखांतर जेजू जावन आसा धनी जीव आनी जिवंतपणाचो. तसो आरंभ, तसो अंत, तसो आल्फा, तसो ओमेगा. तो काल आसलो, आज आसा आनी फुडें आसतलो. देखून असल्या महान आमच्या स्वाम्याची आज मजत कृपा आशिर्वाद मागता आसतना हे सुम्या थंय विस्वाशी रावंक आनी सुम्याची बेसांवां जोडूंक आनी ह्या मुखांतर आमी आमच्या अस्कतकायेंतावन जिवंत जावंक सुमी आमकां आदार दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान भोवते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. नितळ काळ समानाने पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. काळजांत हांव दूख धरून बोगसाणें मागतल्या बोगसाणें दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्या काकुळका तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुळका आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्या बसलाय. सोम्या काकुळका तकली भगवंत देवाची काकूळ जोडया. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक प्रार्थुया. एक घडी बडोळे दाबी आमच्या ते सामो खातीर इरेद्या खातीर आमी मागया. आमार देव आमच्या भोव मोगाळ बापा, लाजराक मरणांतलो जागोवचे आदीं तुज्या पुता जेजून अशें परगट केलें. हांव जिवंतपणान जिवीत ताचेर सदांच भावार्थ आनी विस्वास दवरून ताच्या जिवितांत आनी पुनः जिवंतपणांत ह्या पास्का समयार संपूर्णान वांटो घेवंक आमकां हांगा एकठांय जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांक आनी पातकाच्या फोंडांत कुसतेल्या सोमेस्तांक देळ्यान फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. एजेकियाल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हजे परजे हांव तुमचे पोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या पोंडांतलीं तुमकां भायर काडटलो. हांव तुमकां इस्रायेलाच्या देशांत परतून हाडटलो. म्हजे परजे हांव तुमचे पोंड उक्ते करतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हण तुमकां कळीत जातलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर उलयलां आनी हांवें हें केलां म्हण तुमकां कळीत जातलें. उलयता तो सर्वेस्पर देव. देवाचें उतर. देवाची वडकार. ताचे तावणू सेता. सर्वेस्परा सवे आसा काकूळ संपूर्ण सुटका ताचे तावणू सेता. पाताळांत सोम्या हांव तुका भोग मारता. सोम्या आयक म्हजो ताळो तुझे कान चीत दिवदी. मुझे कालते विनंतीच्या ताळ्या. सर्वेस्परा सवे
आसा काकूर संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता तूं सोम्या जर कोटेपणा लेखशी सोम्या तुझे मुखार रावात कोण तुझे लागीं आसा देखून पातकाचे बोगसाणी आमकां आसा तुजी भयाभय सर्वेस पोरासुबे आसा काकूर संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता सर्वेस पोरासुबे आसा काकूर संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच येता सांग पावलून रोमांगरा बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप भावा भयणीनो रक्ता मासाक काल जातात ती देवाक मानवतात देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जी येता वय जाल्यार तुमी रक्ता मासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्र आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जी येतात आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय आनी क्रिस्त तुमचे थंय जी येता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नित्यवंतपण जोडलां देखून आत्मोचो तुमकां जीव दिवपी सकत जाता तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्ल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जी येता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयल्लो देव त्याच उद्देशी तुमचो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो देवाचें उतर देवाचे उपकार वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे पुन्हा जिवंतपण आणि जिवीत म्हणटा सुमी जो कोण म्हाका सत मानता तो सासनाक मुर्सोना वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया सर्वेस पो तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ अर्था महिमा तुका सोम्या त्या वेळी सुम्या तुजो मोगासो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून लाजराच्या भयणींनी जेजूक सांगून धाडलें ही खबर आयकतच जेजू म्हणालो ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय तेचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा देवाच्या पुता तिचे वरवीं महिमा लाभोवंक आसा जेजूक मार्तासो आनी तिच्या भयणीचो मरियेसो आनी लाजराचो मोग आसलो तरी लाजर पिडेंत आसा म्हणली खबर मेळ्ळ्या उपरांत जेजू आसले ते सुवातेर आनीक 2 दीस रावलो उपरांत ताणें आपल्या शिसा लागीं म्हळें येया आमी जुदेयाक फाटीं या जेजू येवन पावतना लाजराक पणान दवरून 4 दीस जाले म्हणून ताका कडी जालें जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोवंक म्हूण फुडें गेली पण मरी घरास रावली जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातुल्लो पण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा जेजून तिका म्हळें तुजो भाव जिवांत उरतलो मार्ता म्हणाली तो निमाणे दिसा पुनर्जिवांतपणाच्या वेळार जिवांत उरतलो म्हूण हांव जाणा
तितून तिका सांगलें हांव पुनर्जिवंतपणान जीव, जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो सासनाक मरचो ना. हितून सत मानताय. तिणें जाप दिली, वय सोम्या, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून हांव सत मानतां. हें पळोवन जेजूचें काळीज खळू व्हडलें आनी तो सुस्कारलो. ताका तुमी खंय मातयेक पायला म्हणून ताणें विचारलें. सोम्या येवन पळय म्हणून ताणीं जाप दिली. जेजू रडलो. तो वळचो देव म्हणाले, हाका ताचो कितलो मोग आसलेलो पळया. तांचे भितरल्या थोड्यांनी म्हळें, ताणें कुरड्यांचे दोळे उक्ते केले तर ताच्यान लाजर मरोन अशें करूंक जालें ना काय. जेजू परत्यान कळवेळ्यांनी बरोवन फोंडासरशी आयलो. माठ्या बरी आसलेली ते समाधीच्या बगलाक एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हळें, ती शिळा पेल्यान काडा. मरण पावलेल्याची बहीण मार्ता म्हणाली, सोम्या तो मरोन 4 दीस जाले, येदोळसूं ताका गाण पडली आसतली. जेजू तिका म्हणालो, तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगलां न्हय. तितल्यार तांणी ती शिळा काडली. तोवर जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें, बापा, तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानतां. सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हणून हांव जाणा. पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हणून हांगा भोंवती उबो आसलेल्या लोकांक सतमानचे खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटच व्हडल्या ताळ्यान लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो. ताजे हात पांय फळयांनी रेवडायिल्ले आनी ताजें मुखां मोडलें सान गुठ लायिल्लें. जेजू म्हणालो, ताका सोडोया, तो वचो. मुरयेची भेट करूंक आयिल्ले सबार सणजुदेव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सतमानूंक लागले. देवाचें उतर वाकणी तुका क्रिस्ता. बशया क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आनी भावा भयणीनो, जागरण्याची रात आमी करून आसां. आनी ह्या जागरण्याच्या राती हांव तुमकां पळयतां, तुमी सगळीं सुडसुडीत आसात. म्हाका विशेश भोगलें कांय थोडीं धाकटुलीं भुरगीं सगळीं रात चोरी न्हिद नासतना जागे आसलेलीं. थोडीं भुरगीं हांगा आसात. धाकटुलीं भुरगीं समेत सगळीं रात जागे आसलेलें हांवें पळयलां. हें सादारण मनशां थंय जावचें न्ही. पवित्रात्म्याचे कृपे वरवीं मात्र साध्य. धाकटुलीं भुरगीं भायर समेत थंयसर हेणें तेणें खेळून आसलीं. कित्याक ती एक रात कृपेची रात. तुमी येताना चिंतून आयिल्ल्यात कोण ना, कशें बसचें, कशें मागणें करचें, कशें उबा रावचें, कशें दिमी घालची, बसोंक जायना, उठोंक जायना, अशें चिंतल्लें कोण ना. आनी 12 घंटे कशें काडचे देवा म्हज्या. पूण जाल्यार ही रात कशी पासा जाली तुमी तें जाणात. कालच्या दिसा सकाळीं हांव 5:30 वरां उठलो. 6:15 मीस आसलें. मिसा उपरांत एकल्याचो जल्म दीस आचरण आशिल्लो. ताच्या उपरांत हांव एका वड्याक गर्बेजमेंटाक गेलो. थंय तावन आनी एका वड्याक गर्बेजमेंटाक म्हाका आपणून गेलें. 8:30 वरांक पाटी आयलो. ब्रेकफास्ट खावन गेली. 9 वरांक पक्षीगेर गेलो मिसाक. 10 वरांक ती मीस आसलें. ती मीस जावन फाटी येता आसतना हांगा 12 वरां जालीं. जायते लोक हांगासर राखून आशिल्लो. तांकां पुराय अटेंड केलें. इस्कॉलाचें इल्लें काम केलें. वरां 1:30 जालीं. इल्लें जेवलो. मागीर कोण परतून मेळोंक आयले. लगभग 2-2.5 वरां जालीं. इल्लेशें हाड पडलो. सांजेर 4 वरार उठलो. परतून कांय जण आसले तांकां भेटलो. 4:30 वरां मिसाचें बलिदान भेटयलें. 4:30 मिसाचें बलिदान भेटयले उपरांत हांगासर ओल आसलें. ओल लायलें. आनी ओल जाता आसतना 7:15 वरां जालीं.
7 वरांक हांवें हांगासर जागरणाची रात सुरू केली. 8:30 वरां म्हणसर हांवें देवाचें उतर आनी कोंताचें भक्तीपण तेर्स करून हांवें सुरवात केली. ताचे उपरांत तुमी जाणात मध्यान रातीर हांवें सेरमो दिलो. तुमच्या संगातार हांव आसा. म्हाका पळयतना पुरासन जाल्ले बरी तुमकां भक्तागी गुंतना पूण कालच्या दिसा म्हजी भलायकी इल्लीशी बरी नातली. फाटल्या 2-3 दिसांत हांव न्हू म्हाका एक कठीण दूख आसली आनी त्या दुखीन वळवळतालो. पूण काल संजे सो तेच हांवें 1-1.5 घंट्या सो तेच करता आसतना ती सगळी दूख खंय गेल्या म्हूण गुंतना सगळी दूख नापेस जाल्या आनी परफेक्टली फिट आसा म्हूण म्हाका भोगता. कित्याक मागण्याक ती सगत आसा, मागण्याक तें बोळ आसा. हांवें ऑलवीक सांगिल्लें आसा सकाळीं म्हाका भलायकी तितली बरी नातली बरी भोगता. पक्षी कितें म्हाका ड्रायव करूंक वचूंक जावना देखून हांवें एड्डूक आपयल्लें. म्हाका पक्षी कितें व्हरून हाड म्हाका भलायकी इल्ली बरी ना म्हूण. तो म्हाका आयिल्लो आपूण व्हरून फाटीं हाडूंक. पूण सांजेर म्हाका रागण्याची रात करूंक जाता की ना गे म्हणलो डावट आसलो. पूण सगळें बरें जालें. नेमिसाचें बलिदान खुशयेन हांव भेटयतां. कित्याक म्हळ्यार देवाची कृपेची सकत ह्या राती व्हडल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. असो अनुभव तुमकांय जातलो. कित्याक जेजू जावन आसा जीव आनी जिवंतपण. ताका साध्य म्हणलें खंयचें ना. ताका सरसंगती साध्य. पणांत कुसोन गेल्ल्या 4 दिसांच्या लाजाराक जिवंत कर्ण उठयलेली छाती ताची. ते मात्र न्ही आपूण मरोन निके पिल्ल्या त्या सुवाते 3ऱ्या दिसा पुनर्जीवन जाल्ली छाती ताची. कित्याक खंयचेंत मरण ह्या सोम्याक ह्या मातयेच्या भितर लिपून दवरूंक शकना. खंयचेंच मरण सोम्याचेर जैत उरूंक शकना. कित्याक तो जीव आनी जिवंतपण. देखून ह्या सोम्याचेर विश्वास आमी दवरनासा. लाजाराक जिवंत केल्लें घडीत आज आमी संभ्रमतना पयले वाचपाक आमी गेले जाल्यार एजेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आमी आयकलें जाल्यार सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा म्हज्या परचे हांव तुमचे पोंडू उक्ते करतलो आनी तुमच्या फोंडांतली तुमकां भायर काडटलो. पळया, तुमचे फोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या फोंडांतले तुमकां भायर काडटलो म्हळ्यार कितें? आमकां जायते फोंड आसात. कांय एकली स्त्री म्हणटा फादर म्हज्या आवय बापायन म्हाका बरी एक सैरीक दाखयल्ली. हांवें ती नाका म्हळी आनी म्हज्या सुपासंद्याच्या चेड्या लागीं हांव काजर जाली. जर तर म्हज्या आवय बापायचें उतर हांव आयकल्लीं जाल्यार हांव आज पोंडांत पडदिना. पोंडांत पडदिना. थोड्यांक थोडे घोव पोंड जातात, थोड्यांक थोड्यो बायलो स्त्रियो पोंड जातात, थोड्यांक थोडे पूत फोंड जातात, थोड्यांक थोड्यो दुवो फोंड जातात, थोड्यांक थोडी आवय बापाय फोंड जातात, थोड्यांक थोडी भुरगीं फोंड जातात, थोड्यांक थोडे भाव वा भयण फोंड जातात. थोड्यांक रिणाचे फोंडो, थोड्यांक कश्टाचे फोंडो, थोड्यांक पिडेचे फोंडो आनी थोड्यांक विविध बंदपासाचे पोंडो आसात. आनी ते मागतात म्हाका पोंडांतलें भायर काड सर्वेस्परा, ह्या पोंडांतलें म्हाका भायर काड. आनी एजेकिएल प्रवाद्याच्या ग्रंथांत ताच्या पयले वचपांत म्हणटा आमच्या जिवितांत व्हड एक फोंड आसा आनी तो जावन आसा पातकाचो फोंडो. आमच्या मेळेपणाचो फोंडो, आमच्या आत्मीक मेळेपणाचो फोंडो, पातकाचो फोंडो आमच्या जिवितांत आसा. त्या पोंडांतली आमकां भायर काडीसय. देखून आयच्या दुसऱ्या वचपाक आमी आयल्या जाल्यार सा पावलो रोमाकारांक बरो म्हणटा मासा रक्त मासा खाल जातात ती देवाक मानवनांत. रक्त मासा खाल जातात ती देवाक मानवनांत. कित्याक आमी रक्त मासाच्या कुशे प्रमाणे जिवचे न्ही, बगार आमी आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जिवंक जाय. आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे. आत्म्याची खुशी कितें? आत्म्याची खुशी मोग, सोसणीकाय, दयाळाय, माणसोगी, बोगसाणे, सोडदोडो, काकुळतो, देवबिरांत, भक्त, हे सगळे आत्म्याची खुशी. ह्या आत्म्याच्या कुशेन जी येता तो केदींकच पातकाच्या पोंडांत पडना. बगार कोण रक्त मासाच्या खुशे प्रमाणे जी येता तो पातकाच्या फोंडांत पडटा.
रक्त मासाची अपेक्षा खंयची राग मोसोरू हगे फरीकपणो पानोत्सव बेबदेपणो अनैतिक संबंध व्यभिचार असल्यो संगती कामात सुचार ह्यो सगळ्यो संगती रक्त मासांतून उपसोवच्यो तो आमकां पातकाक लायतात तो आमकां पोंडाक व्हरतात ह्या पोंडांतली आमकां वयर काडी जाय देखून क्रिस्त जावन आसा सोमी आमच्या मेळेपणांतले आमकां धुवन काडटलो आमच्या पोंडांतले आमकां वयर पडटलो वयर व्हरतलो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो दुबावाच्या पातकांत बुडतेल्या गलेल्या सरोवरांत दुबावाच्या पातकांत बुडतेल्या पेद्रोको जेजून वयर उखल्लो आनी जेजू पेद्रो म्हणालो सोम्या म्हाका पोंडांतलो वयर काड हांव बुडतें आसा वय म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो एक घडी बरो आमी दोळे धांपया आमी आज मागोवंक जाय सोम्या ह्या पातकाच्या मेळेपणाच्या पोंडांतलो म्हाका वयर काड म्हज्या कश्टाच्या पोंडांतलो म्हाका वयर काड म्हज्या संकश्टाच्या परिगतेच्या पोंडांतलो म्हाका वयर काड म्हज्या बांदपासाच्या पोंडांतलो म्हाका वयर काड म्हूण मागया जिवंत जेजू लाजराक जिवंत केल्लो आमचेय पोंडो तो दमतलो आमचेय पोंड तो उक्तें करतलो पोंडांतले आमकां वयर काडटलो आमकांय बाचावी सुडका दितलो येस सोम्याचेर भरपूर विस्वास दवरना आमचें जिवीत समर्पीत करया आनी ताची कृपा मागया आमेन उबी रावया एका देवात आसुल्लो आमचो बोवार तुसारया सगळीं सांगाता म्हणया सतमंतां देवाक सर्वद्वेदरा बापाक सगळ्यांनी भितर असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभोवलो ओंकार मरयेंतान जल्मलो पांच पिला ताका ताका कोर्सोसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निगे पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सरगार सोडलो आनी बाबाच्या उजव्या बसला जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांची वर्सवे करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्या कतोलीक पुय सभे भोगतां स्वेकता पातकाचे मोक्षणे गुडीचें जिवानपण सस्ताचें जिवीत आमेन येस विश्वासान येस बोवार्थान आमची मागणी आमची गरजो तुझ्या देवाच्या पांयां धडा आमी समर्पया तुमचे जबाब बापा आमचे मागणे आयकी बापा आमचे मागणे आयक पोवी सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे शिकोवण आनी देखी वरवीं पोवी सभेच्या सर संध्यांक जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचेर तांचो बोवाडतीर करूं बरवसो जिवाळ करूं आनी मोग कार्याळ करूं तांकां आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या गांवांत आमच्या मुखेल्यांनी बरे फुडारापण दिवंक आख्ख्या लोकांक मोगान आनी समाधानान जिवंक फावो जाल्लें चिंता रुपीत करूंक तांकां प्रेरण दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या प्राजीत काळार आमी आमचें गुमान आत्मीक संगतीक दिवंक कुटुंबांत मागणे आनी माया मोगाचें वातावरण आसा करूं कुटुंबाच्या वडिलांनी अदीक मिनत घेवंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या युवजनांक आनी विद्यार्थिनी परीक्षेक फावो ती तयाराय करून आनी तांचो फुडार रुपीत करूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक हे वेदी भोंवती जमलेल्या आमा सुमेस्तांनी आमची दिश्ट सरकी उबारूंक आनी आमचे रक्त मासाच्या चिंतपातावन सुटका जोडूंक पवित्र योकरिस्ता वरवीं आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक एक घडी परतोळे धांपया आमच्याच खासगी गरजां खातीर मागया ह्या जागरणाच्या रातींत आमी दवरलेले इरादे संपूर्ण रितीन आमकां फावो जावच्या खातीर भुरग्यांक बरी सणवाय गिन्यान चुरुकाई परिक्षेक बरें बरोवंक धैर्य गठाय फावो जावच्याक युवजनाचो फुडार नंदर जावच्या आमच्या कुटुंबांत सुख संतोश समृद्धी रावचो हाच्या खातीर आमकां बरी भलायकी समाधान संतोश फावो मेळच्या खातीर परगांवांतलें झूज रावन शांती उपसन जावच्या खातीर उबारिल्ली स ते सवा सोम्या तुज्या पांयां तळा समर्पण दिता हांव आमकां आमच्या सर बांदपासांतली आनी सर्व बांदपासाच्या पोंडांतली आमकां उठय आमकां नवेची वेची आदार करपा दी म्हूण मागता हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी मोगाळ भाव भयणीनो आतां काणीक जमो करचो वेळ जागरणाच्या करसा बाबती उदार मनान फुलनी फुलाची पाकळी दिवन उदार मनाक काणी घालून आदार दिवंक तुमचे लागीं विनंती करता
आतां गाणी सगळ्यांनी जमोवची उदार मनान कुमक करन सांगात दिवंक तुमकां विनंती. भाऊ बहिणी नमजनी तुमच्या हातांतले पवित्र बलिदान सदपदवेदा देवप्पा मंद दसले जामण मागाती तुमच्या दादले बलिदान आपल्या मानकाने महिमेक आमच्या आणि अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्गेंच्या आमच्या भोव मगाळ बापा लाजरान आणि ताच्या बहिणीनी तुझ्या पुताक आपल्या घरात केल्ल्या स्वागता प्रास चड ताका मानवालो तांचो बाबार्थानी मोग आमी आमच्या काळजांनी जेजू स्वागत करूं. बाबार्थानी मोगान आपलेली ही आमची देणी तूं बळेपणान मानून घे आनी ती बदलून जेजूचे मांस आनी रगत जावं दी हें आमी मागता क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्प तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वरात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वर्षामी करूक पाहू. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व कडी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो ओ काय दोनी ती स्वानी आमच्या फैर्यसुओ. जेजू करो मनीस देखून आपल्या मेल्ल्या इश्टा लाजरा पासून रोडलो पण तो सासनाचो देव देखून ताणें ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत केलो. तशेंच आमा समेस्ताची दया करून ह्या पवित्र गोठा वरवीं नव्या जिविता तो आमकां पावयता. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबा सरकार तुझे मुखार संतोषून कलतेपणी तुका प्रणिपात करता. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळून आमी उल्हासान तुजी स्तुती गायता. Survees por tu Sergani sonsar berla tuja Wibhawa Un sergi tu kaje Un sergi tu kaje Serves por acena
तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे आम्ही तिमी गेले पवित्र गडी आम्ही संभ्रमता सगळे आमचे जीवित समयाच्या कुडी रक्ताक समर्पण दिवन या पवित्र रितीन वांटली जावया. बापा करोस तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची इजरी तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगती आपल्या कुशेने कस्टमरांचो संगीच्या आदी ताणें ओटो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें हो तुम्ही समेस्त घेयात आनी गयात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पोवची. तेच परी जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्यास सांग दिली आनी म्हणें तुम्ही समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेत ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्ती कराराचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडा साक करात. बाबड तसो गुठ परग छुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू रुबी तुलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या बाबा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोडून आनी सोडूनीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड रग सेवतेल्या आमी समेस्ता पवित्रत्म्या परवे एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्य संवसारार विस्तरलेली तुजे पवित्र सभेस उडास करी लिओ आमचो पापा पिटर पॉल आमचो गोडी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेले आनी ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट करी तांकां तुजी इस्तगादी दंतलेल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव करी आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मर्या देवाच्या माय संगती तिसुपती भाग्यवान जुजे भाग्यवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबरी ससनाच्या सुगंध आमकां वांठोवती तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव करी जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुळवंदराची आशिना मथीन दवरना सुमेन शिकलेल्या मागणी भक्तीन सांगाता माग्याम आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज समका येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे एसलेल्या आमक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां थाळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले विघ्नांतले आनी वरांतले पिडेशिडेंतले आमकां निवार दयेकुणे जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्तचे येणे बुरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाठाय समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणीन तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावताचे दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक पोटान सांबाळ तूं जेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना समयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये
प्रिय इजावन आसा जिवंत देवाची शिडी आम्हा समेस्तांच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसार येयली. आमच्या सगळ्या कश्टांतली आमच्या सगळ्या बंदपासाच्या पोणांतली वयर काडूंक आशेता ती हे शिडीचे जेवणाका पयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका खबना, पूण तुज्या कांय सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुणरगत म्हाका सस्ताच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. जेसू हांव तुका काळजांतल्या घेता, संतोषान तुजे वासरग सेवता. तुजे थंय जेजू आसाव एक जाता, तुजेर सोम्या खातीर हांव रावता. जेजू ये तूं काळजान पिडार कर ह्या डाळ्यान, तुका घेवंक सदां हांव आशेता. उद्भवोजो तुका सदां नीतून देखता, तुका सेवक तो आतां लालयता. जेजू ये तूं काळजान पिडार कर ह्या डाळ्यान, तुका घेवंक सदां हांव आशेता. उद्भवोजो तुका सदां नीतून देखता, तुका सेवक तो आतां लालयता. जीवनात तुवें उडो मोडून दिलोय, या काया म्हणून तुकाच भेटयलोय. आत्म्याचे काळजां उड्या तूं आयलोय, कुशीन कुर्सार मरूंक तयार जालोय. जेजू ये तूं काळजान पिडार कर ह्या डाळ्यान, तुका घेवंक सदां हांव आशेता. उद्भवोजो तुका सदां नीतून देखता, तुका सेवक तो आतां लालयता. जेजू ये तूं काळजान पिडार कर ह्या डाळ्यान, तुका घेवंक सदां हांव आशेता. उद्भवोजो तुका सदां नीतून देखता, तुका सेवक तो आतां
प्रार्थूया. सुमया जेजू क्रिस्ता समेस्त काळजांच्या बुजवणदारा बेतानियांत वचून आनी लाजराक जिवो करून मार्ताचें आनी मरियेचें काळीज तुवें उतरावरत्या संतोशान भरलें. आमच्या हर एका दिसाच्या पास्काच्या जेवणांत आमकां तुज्या जिवान भरच्याक आनी तुज्या दुलोप काळजाची गोडसां साकोंक दिवच्याक आमकांय भेट दिवंक तूं येताय. ह्या गुठाच्या रुपान खरेपणी तूं जिवंत देव सपूत आमचे भितर येताय म्हूण आमकां बगून दी. आनी शेकी आमचें पास्क पूर्ण जावच्या वेळार तुका रूप पळोवन खंयचे रस्नेन ओणूंक नजो तसलो संतोश बगूंक सर्गाक आमकां पावय. जंय तुमची येत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. एक घडी बरोबर बसया. मगच्या भुरग्यानो भावा भयणीनो बाळू जेजूचें पूण शेट अलंकार तशेंच रोजरमायाची फिरगस अलंकार हांगासर आसा केल्ल्या ह्या जागरणाच्या रातीन वांटेली सावन आदल्या संजेर 7 वरां हांव न्हिदळ पर्यंत 6:30 जावंक जालीं. न्हिदळ पर्यंत जागरण करून मागणें केल्ल्या तुमकां समेस्त हांगा अभिनंदन बडयता. हांगासर आयिल्ल्या सर ह्या जागांचो मनादी बाब दीपक, मनादी बाब विन्संट, मनादी बाब अब्राहम, ब्रदर एलियस कोवेल्लो आनी ताचे पतीन, तशेंच संगीतकार ब्रदर क्रिस्टोफर, ब्रदर मॅक्सिम मोरास, ब्रदर विलियम आनी सर वाचो काळजांचो उपकार भोवडटा. आनी आयच्या दिसाची आयच्या रातीची हे जागरणेची रात चित्रीकरण करून लायव्ह केल्ल्या दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनल असो प्रबंधक मनेस्त अविनाश आनी अनुपम असोय उपकार भोवडटा. हांगासर गायन करूंक मोग केल्ल्या सर गायन मंडळीचे संदेशो उपकार भोवडता. देवस्तुतीन वांटिल्ले जाल्यार समेस्तांचो उपकार भोवडता. ह्या रातीक आदार जावन कांय थोड्यांनी फुलांनी फुलाची पाकळी दिवन सांगात दिल्लो आसा. ते सर दानीचो उपकार भोवडता. कोणाची नांवां काडिना. सर दानीचो मनपूर्वक उपकार भोवडता. तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर जागरणाची रात वर्साक आमी एक पटीन दवरची. ह्या बाळू जेजूच्या पुणतळार जायतीं आत्मीक कार्य आमी दवरता. रितीरो, मागणी, नोवेना, आराधना इत्यादी. कित्याक तुमकांय सोम्याची वळख जायजय, सोम्याची कृपा तुमचे थंय येजय. देखून तुमच्या खातीर ही रात ह्यो रितीरो, मागणी, नोवेना हांगासर करची, जिवाळ दिन करची. कित्याक हाचो फायदो तुमी जोडी जाय. तुमी सोम्याच्या पासळेन वाडत जाय म्हणलो इरादो असो. देखून तुमी स्पंदन करतात, येतात. तुमकां समेस्त हांगा अभिनंदन पडयता. मागण्या मुखांतर सांगात दिल्लो आसा आनी गुमके रुपांत आदार दिल्लो आसा. सर्व एका सुत्रान हांव देव बरें करूं म्हणटा. 7:30 वरांक आनी एका तराचें मीस आसा. देखून तुमकां सर्वांक परत देव बरें करूं. उबी रावया. सोम्याचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. कितें एनाउन्समेंट आसा 7:30 वरांच्या मिसाक तें एनाउन्समेंट करतलो. कालच्या संजेच्या 4:30 वरांच्या मिसाक केल्लें आसा. देखून तें मतीन दवरचें. येवचो आयतार ताळयांचो आयतार मीस सकाळीं 8 वरार इस्कलाच्या मैदानार ताळयो बेंजार करचे मुखांतर आरंभ जातलें. उपरांत पुरसांवाक हांगासर येतलें हांव आनी हांगासर मिसाचें बलिदान आसतलें. देखून वाड्याच्या गुरकारा लागीं विनंती आसा. जयपुरतो थाळयो येवच्या शनिवारा सांजे भितर तुमी हांगासर इगर्जेक माडाच्यो थाळयो पावीत करूंक तुमकां उलो दिता. येवच्या आयतारा मिसाचें बलिदान इगर्जेंत आसतलें. उपरांतलें निमाणो ब्रेस्तार शुक्रार आनी शनिवाराचें मंटपांत आसतलें. आनी येवच्या आयताराच्या मिसाची देवस्तुती अभ्यास येवच्या शुक्रारा संजेर 5 वरार आसतली. सोम्याचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वडकार. Ucil ha servis pora moja bervoshan
कित्याक तूं भोवका कुळदार नितळसां हांव लालयता तुज्या मैपासान आतां कर म्हाका नितळ गोळी तूं शेळयांक सरयताय शेळी हांव म्हजो पोस करताय तुजी तान हांव पयस पावतना फाटी हाड विणान दवरताय अचल हांव सर्वेस बरा म्हज्या भरवशां कित्याक तूं भोवका कुळदार नितळसां कौलालेता तुझ्या मैपासां आतां कर म्हाका नितळ मोगळ बाबणीनो कोणाक ड्रायव्हिंग करूंक आसा आनी बरें करून वचें तोंड धुवचें दोळ्यांक इल्लें उदक मारचें आनी ड्रायव्हिंग करचें कळ्ळें गी मागीर न्हिदेच्या दोळ्यान वचनाकात आनी बायक रिक्षा म्हूण दिसना मागीर ठोकी नाकात देखून बरें करून तोंड धुवन फ्रेश जावन ड्रायव्हिंग करा जागृतायेन करा आनी सांबाळन घरा वसा घट्ट न्हिदा न्हिदोन मागीर दनपारा उपरांत जाल्यार जेवा आनी सांबाळा ओके मोगाळ पुता सोवे ओंकार मोरी आशीर्वाद देव आमकां नमान बाळोक जेजू रोजारी साहेबिनी सगळी संगता बगेन गुरसाचे कृपेन ह्यो आमकां आमचे देवा आमच्या अंतस्मरणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन समेस्तांक देव बरें करूं हॅव ए गुड डे गॉड ब्लेस यू ऑल